Honorable Speaker. फर्स्ट म्हाका सांगून गेल्लो आसा मागीर घेता चंद्रकांत शेट्टे डॉक्टर चंद्रकांत. सेकंड श्री कृष्णा साळकर प्रायवेट मेंबर रेजिस्ट्रेशन पयलें हय. एक्सक्यूज मी स्पीकर सर, तुम्ही फर्स्ट घेयात पयलीं आनी ताच्या बरोबरच तुम्ही फोर्थ वन घेयात ना सॉरी फिफ्थ वन, कित्याक दोनूय एकूच सब्जेक्ट एकूच आसा. नाही लेट देम प्रेजेंट न्ही फर्स्ट ऑल्सो. नाही फर्स्ट आसा न्ही तो म्हाका परमिशन घेवन गेल्लो आसा. हा चंद्रकांत डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टे परमिशन घेवन गेल्लो आसा. तो गेलो. हा ओके ओके म्हाका खबर ना. म्हजी परमिशन घेवन गेल्लो आसा. हय हय. हा बरें. जे श्री कृष्णा साळकर ना तो मागीर म्हणटा परमिशन घेवन गेला मागीर म्हणटा. हां तो खंय गेला वाचपाक जाय तें पयलीं वाचपाक जाय. नाही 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 आत्ता जावचें ना तो म्हणटाना हें घेवचें पडटलें अशें जातलें. पयलीं वाचप न्ही. राजी वाचता. जय श्रीराम. Jai Shri Ram. Speaker sir, the House unanimously resolves to congratulate Honorable Prime Minister of India, Shri Narendra Modi, for his dedicated efforts to resolve the long-pending issue of construction of Ram Temple at Ram Janmabhoomi, Ayodhya. In doing so, the government has resonated the sentiments of crores of citizens, irrespective of caste, creed, gender, or religion. Ram Janmabhoomi Mandir is going to be nation's best example of communal harmony. Jai Shri Ram. And to commemorate the same, 22nd January of every year be declared as a public holiday. ठराव सभागा आमकार आसात जेंकां उलोवपाचें आसा ते उलयात. तुमी उलयात. उलयता. स्पीकर सर, ह्या ठरावाचेर उलयता आसतना म्हाका खूब खोस जाता आनी फाटल्या जानेवारींत अयोध्याक जे राम मंदीर वारपाचें काम जालें त्या खिणाचे सगळेच हांवूच न्ही जाल्यार सगळेच साक्षीदार आसा आनी म्हाका दिसता आमी सगळे खूब भाग्यवान आसा, आमची पिढी खूब भाग्यवान आसा की हें सगळें पळोवपाक आमकां संद मेळ्ळी म्हणून. अशें खीण म्हाका दिसता नशिबान थोड्याच जाणांक मेळटा आनी आमच्या नशिबान हें सगळें पळोवपाचें आशिल्लें म्हणून आज तें आमकां दिसलें. आमचो भारत देश आज अमृतकालान आमी ताजें पदार्पण करता आनी तें करता आसतना हो अमृत खणाचे साक्षीदार आमी सगळे आसा हें म्हाका सांगता आसतना खूब बरें दिसता आनी ही संद आमच्या सारके सगळ्यांचें भाग्यूच. स्पीकर सर, 500 वर्सां म्हणजे 5 शतकां जालीं आमी ह्या मंदीर जातलें केन्ना आज जातलें फाल्यां जातलें, सरकारां आयलीं सरकारां गेलीं आनी आमी वाट पळयत उरले, सपनां पळयत उरले आनी ती सपनां साकार जालीं जेन्ना अयोध्येक आमचे सगळ्यांचें आशिल्लें श्रद्धास्थान आशिल्लें श्री प्रभू श्री रामाचें मंदीर थंय उबारलें गेलें. सपनां अशें म्हणटात ती खरी जायनात म्हणून, पूण ज्या देशाचो पंतप्रधान नरेंद्र मोदी आसा थंय अशी सपनांय बी खरी जाता हें आमकां 22 जानेवारी दिसा आमी पळयलें. स्पीकर सर, 22 जानेवारी दीस ह्या भारताक कितलो म्हत्वाचो आशिल्लो, ह्या पुराय देशान उसळिल्ल्या भक्तीच्या सागरान गेल्ले सगळे जे लोक आशिल्ले तातूंत आमकां पळोवपाक मेळ्ळें. म्हत्व म्हणजे हे सपोज आमी फुडल्या पिळगे मुखार ह्या पावयतले हे जो हें आसा हो जो खीण आसा हो सपोज आमी फुडल्या पिळगे मुखार पावयतले जाल्यार म्हाका दिसता हाजेर आमी ठोस पावलां उबारची पडटलीं, कित्याक येदो मोठो ऐतिहासीक म्हत्व लक्षांत घेवन म्हाका दिसता देशवासियांचे कायम यादान उरता अशें आमी कांय प्रयत्न आमकां करचे पडटले. 22 जानेवारी अर्थानूच आमी सगळ्यांनी दिवाळीच मनयली आनी ती दिवाळी मनयता आसतना कोट्यांनी भारतीय जे आशिल्ले तांणी सगळ्यांनी त्या भक्तीच्या महासागरान पार्ट घेतलो आनी हें करता आसतना एक विशिश्ट समाज नाल्यार विशिश्ट धर्माच्याच लोकांनी जाल्यार अन्य धर्माच्या लोकांक पसून हातूंत सगळ्यांनी वांटेकरू घेवन म्हणजे तेन्ना अशें कांयच दिसनाशिल्लें की कोण हिंदू कोण मुस्लीम कोण क्रिस्तांव हो कळनाशिल्लो. खंय तरी आज आमचें गोंय आमचें माणकुलें गोंय आसा
आनी ह्या माणकुल्या गोंयान खुबशीं उदाहरणां दिल्या. आमी सगळ्या जगभर आमी सेक्युलर, सगळ्यान कितले सेक्युलर हे सगळें सांगले वता. आनी त्या दिसा जेन्ना 22 जानेवारीक हो दीस आयलो तेन्ना आमी पळयलें की हिंदू जावं मुस्लीम भाव जावं सगळ्यांनी एकसार जावन म्हणजे ह्या देशान जे आमचे प्रायम मिनिस्टरान आमकां एक संद दिली ती म्हाका आमी सगळ्यांनी साजरी केली. म्हाका मुद्दम सांगन दिसता की जेन्ना आमी ही प्राण प्रतिश्ठा पळयताली, प्रभू श्री रामाची प्राण प्रतिश्ठा पळयताली तेन्ना हांव मांगरांतल्या राम मंदिरान आशिल्लो आनी थंय भुरगीं धरून जाणटीं सगळीं आशिल्लीं. इतली गर्दी आशिल्ली की म्हणजे एक जणू एक महापुरुत्सव आशिल्लो. आनी त्या हातून पसून एक 70 इयर्साची एक बायल मनीस दोळ्यान अश्रू आसूं जेन्ना ती प्राण प्रतिश्ठा जाताली तिका पळोवन मनाक पसून खूब आंगार कांटो आयलो. आनी हें उलयता आसतना पसून स्पिकर सर आंगार कांटो येता. इतलें म्हत्व ह्या हाका आशिल्लें. आनी तातूंत आमी सगळ्यांनी वास्कोन तर आमी वेगळ्याच प्रकारचें एक वातावरण केल्लें. एक धाकटेशें देवूळ म्हणजे एक रेप्लिका कसो तातूंत भितर प्रभू श्री राम लक्ष्मणाची आनी सीतेमाची मुर्ती अशी आमी दवरिल्ली. एका सायडीन रामायणाचें पुस्तक, सगळ्या कडेन पताका, लायटींग, अश्यो खुबश्यो गोश्टी इंडियेंतली. आनी हें सगळें करता आसतना भारतांतली सगळ्यात मोठी परमनंट रांगोळी ही आमच्याच एका गोंयच्या भुरग्यान आकाश नायक हाणें घालून थंय ताजी शोभाच वेगळी वाडयली. आनी 3 दीस जातकूच पसून आमी ते एक 7-8 दीस दवरिल्ले. आमचे कडेन कितलेशेच जाणांचे रिक्वेस्ट आयले की हे तुमी काडूं नाकात म्हणून देखावो, हो खूब बरो दिसता म्हणून. सो मुद्दम सांगन दिसता स्पिकर सर की हें करता आसतना आमकां सगळ्यांक खूब आनंद जाली. आनी हांव मुद्दम कित्याक सांगता कित्याक आज त्या हातून सगळ्या धर्माच्या लोकांक आमकां खबर आसतली की जेन्ना रामायणाचो पाठ गोंयांत जाता तेन्ना सगळ्यान फामाद म्हणटा तो म्हणपी आसा तो फ्रांसीस एंथनी, म्हजो क्रिस्तांव भाव आज वर्सान वर्स गोंयान रामायणाचो पाठ करता. आज खंय तरी एक मुस्लीम भाव जेन्ना आमी काम करताले, 100 आमचे भुरगे आशिल्ले जे स्वतंत्र पातार काम करताले, तातूंत मुस्लीम भाव खंय तरी एक पताका लायतालो, आमचो आनी कोण तरी भाव खंय तरी बॅनर लायतालो. आनी अशें करून आमी सगळे कोण दिवाळीच कशी, कोण आकाशकंदील लायतालो, कोण पणट्यो पेटयतालो, कोण आनी कितें करतालो. म्हणजे जणू एक नोव्हेंबराची जातकूच ही दुसरी दिवाळी आमकां मनोवपाची संद आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान दिली. धार्मीक एकचार कितें वो त्या दिसान म्हणजे 22 जानेवारीक आमी खऱ्या अर्थान आमी पळयलो. आनी ताच्या खातीर आमच्या मनान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हे कायम स्वरुपी आमकां यादीन उरले. आज जे प्रायम मिनिस्टरान एफर्ट्स घेतल्या हे मंदिर जावचें म्हणून ते आमी नाकारूंक शकना. आनी ताज्या बरोबर एक असंख्य कारसेवक जावन नाल्यार असंख्य लोकांनी जाणी बलिदान दिलें, तांणी त्याग केलें, तांणी त्या हातून वांटो घेतलो हें मंदिर उबें जावचें म्हणून हांव सगळ्यांक मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी आज तांच्या त्यागा खातीर, तांच्या बलिदाना खातीर आज आमकां सगळ्यांक जितले भारतीय वासी आज हांगा रावता आनी जगार आसा तितल्यांकूय आज संद मेळ्ळी की आमच्या ह्या हातूनच आमकां हें सगळें पळोवपाक मेळ्ळें. म्हाका दिसता स्पिकर सर आमी गोंयकार ह्या जे साक्षी आशिल्ले तशेंच सगळे आशिल्ले, म्हाका दिसता आमी एक पावल फुडें मारून 22 जानेवारी हो धार्मीक एकसार दीस अशें म्हणून मनोवपाची गरज आसा. आनी ताच्या खातीर दर वर्सा ताका सुटी दिवपाची गरज आसा अशें म्हाका दिसता. आनी हें आमी पावल मारलें जाल्यार आमच्या पावलाक पावल दवरून फुडें वचपी बाकीचीं राज्यां आसतलीं अशें म्हाका दिसता. आनी म्हाका दिसता की गोंयान हाजो एक एग्जाम्पल सेट करचो. आज जे कितें आमकां 500 वर्सांनी मेळ्ळां हें सगळ्यांच्या मनान सामकें काळजान भरिल्लें आसा. आनी ताच्या खातीर आमच्या फुडल्या पिळगेक हें कळप खूब गरजेचें आसा की ह्या दिसाचें ऐतिहासीक म्हत्व कितें, इतल्या दिसाक आमकां कितें जाल्लें. सो त्या खातीर आज हें सगळें विचार करूनच हांवें हो म्हजो जें रेजोल्युशन आसा तें सभागृहा मुखार मांडलां. जातीय एकचाराचो अमृत खीण म्हणूनच आमकां ह्या दिसा कडेन पळोवचें पडटलें. आनी हो खीण कायम यादगार उरचो ह्या खातीर सरकारानूय बी पावलां मारची गरजेची आसा अशें म्हाका दिसता. मंदिरान प्रभू श्री रामचंद्राची प्राण प्रतिश्ठा जाली, पूण म्हाका दिसता खऱ्या अर्थान आमच्या सगळ्यांची भारतीयत्वाची खऱ्या अर्थान प्राण प्रतिश्ठा जाल्या इतलो म्हत्वाचो दीस हो जावन आशिल्लो. स्पिकर सर आमच्या देशाक सांस्कृतीक परंपरा आसता आनी सांस्कृतीक परंपरा म्हणटा आसतना हांव सांस्कृतीक राष्ट्रवाद म्हणटा. आनी हो सांस्कृतीक राष्ट्रवाद ह्या संदर्भान खूब म्हत्वाचो ठरता. आनी राष्ट्रवादान
श्रद्धा भावना हांकां हें म्हत्व आसा हें लक्षांत घेवपाक जाय. देशान अस्मिताय आशिल्ली आमचे प्रभू श्री राम आमचे सगळ्यांचे श्रद्धास्थान आसूं आमची अस्मिताय आशिल्ली प्रभू श्री रामाचें मंदीर उबारणी जाली. म्हाका दिसता खरे भितर आमचे भितरली अस्मिताय जागृत करपाची हे प्रक्रियेचो निमणो भाग आसतलो. हातूंत अशें सांगले पसून जाल्यार कांय फट ठरपाना. स्पीकर सर, म्हाका दिसता की आज राम मंदीर जेन्ना थंय जालें तेन्ना सगळ्या लोकां मदीं एक आनंदोत्सव जालो आनी तो आमी अजून म्हणजे आमचो तें अजून आमच्या हातूंतल्यान वचना. आज कोण तरी परवा 12 तारखेर आमची रामांक अयोध्येक ट्रेन सुट्टा आनी इतलो मोठो सुवाळो आज आमच्या सरकारान करून दिला. म्हाका खूब कॉंग्रेच्युलेट करन दिसता आमच्या प्रधानमंत्री जाणें हें आमकां करून दिलें. स्पीकर सर, आमचें गोंय एक माणकुलें गोंय आनी धार्मीक एकचारा खातीर आमी सगळ्याक फामाद आसा. क्रिस्मस येवनी जाल्यार आमचे हिंदू भाव क्रिस्मसाक वता, गणेश चतुर्थी येवनी जाल्यार क्रिस्तांव भाव आमगेर येता, ईद आसूनी आमी तांगेर वता, सिखाचे सपोज कितेंय गुरुद्वारान आसलें जाल्यार आमी वता आनी अशें आमचें गोंय हें सगळें धार्मीक एकचारा खातीर फामाद आसा. आनी म्हाका दिसता सरकारान योग्य ती पावलां उबारलीं आनी सरकारान सपोज ह्या दिसाची सुटी जाहीर केली हातून आमी खुबशें कितें साध्य करूंक शकतले. आमी देशाक दाखोवंक शकतले की आमी जें उलयल्या तें आमी करून दाखयता म्हणून. ताजेच पयर जेन्ना आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर गोंयान आयिल्लो ताणें सांगलें की एक भारत श्रेश्ठ भारत हें गोंयान आपल्याक दिसून येता म्हणून. आनी त्या खातीर आमी सगळ्याक प्रावड फिलींग जाता की गोंयान एक देशाक दिशा दिवपाची जें काम केलां तें आमी आनी फुडें व्हरपा जाय. आनी हो दीस येदो मोठो आसा की धार्मीक एकचार दीस म्हणून आमी सपोज सेलेब्रेट करत जाल्यार म्हाका दिसता आमी एक वेगळी मॅसेज गोंयांतसून सुरवात करतली जी सगळ्या कडेन स्प्रेड जातली. हाजे बद्दल म्हाका कसलोच दुबाव ना. स्पीकर सर, आज आमी म्हणटाले तुमी म्हणटाले थोडे हांगा बशिल्लेय म्हणटाले की सुटयो कित्याक काय म्हणून. सुटयो खूब आसा म्हणून, परत परत आमी सुटयो कशे दितले म्हणून. पूण हो दिसूच इतलो ऐतिहासीक आसा की सपोज आमकां आमच्या फुडल्या जे पिढी आसा ताजे पर्यंत हे सगळें पावयतलो जाल्यार ह्या दिसाचें म्हत्व तांकां दाखोवचें पडटलें ह्या दिसाक. आनी हाज्या फाटल्यान जाल्ले 500 वर्षांत सगळ्यांचे त्याग आमकां तांचे मुखार दवरचे पडटले. आनी त्या खातीर तांकां हें म्हत्व दाखोवन दिवपा खातीर हो दीस आमी कम्युनल हार्मनी डे नाल्यार धार्मीक एकचार दीस असो सेलेब्रेट करपाची गरज आसा. भारत सारख्या देशान एकूण उदरगत आनी विकास हाच्या खातीर धार्मीक एकचार खूब म्हत्वाचो आसा. आनी तशेंच गोंयान आमी दाखोवन दिला की आमी धार्मीक एकचारान सगळे रावता म्हणून. आनी त्या खातीर हांव स्पीकर सर तुमचे कडेन मागतां की फुडलो काळ आनी फुडलीं आमची भुरगीं जेन्ना आमकां विचारतलीं तेन्ना आमकांय खंय तरी एक सांगपा खातीर हें आसपा जाय की आज जें राम मंदीर आज आमी पळयतात, प्रभू श्री राम जे आमचे आराध्य दैवत आसा ताजी आमी आज उपासना करतात, तें सपोज सगळ्या समाजा भितर पावतलें जाल्यार म्हाका दिसता हो दीस आमी तो डिक्लेअर करचो. आनी सोंपोवचे पयलीं इतलेंच सांगूंक सोदतां की आज खरोखरच हांव कॉंग्रेच्युलेट करतां तें मोशनूच तशें आसा प्रायम मिनिस्टराक आमच्या जाणें आमकां सगळ्यांक हो दीस दाखोवन दिलो म्हणून. आनी हो दीस तो 10 वर्सांनी तो दाखोवन दिवना स्पीकर सर. हे 10 वर्सां गेलींच ताजे प्रयत्न ना हातून. ह्या 10 वर्सांनी ताणें कितें जादू करून हें करूं ना. पूण हे सगळें आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर जेन्ना तो एक सादो भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो आशिल्लो 1970 तेन्ना पासून ही तांची प्रवास सुरू जाला. पयलीं सगळ्यान पयलीं जेन्ना तांणी सुरवात केली रामशिला पुजन जालें 1989 1919 राम जन्मभुमीचो मुवमेंट जालो. मागीर ताच्या मागीर रथयात्रा जाली जाचे पयरूच जांकां भारत रत्न दिला आमच्या प्रायम मिनिस्टरान ताजे अंडर तें जालें. आनी त्या प्रत्येक सभेन म्हणजे रायट फ्रॉम 1970 ते आतां पर्यंत आमचो प्रधानमंत्री त्या लक्षा फाटल्यान धांवत आसा. त्या रथ यात्रा जाता आसतना गुजरातान 600 गांव आशिल्ले. ते 600 गांवांची जबाबदारी आमच्या आयच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराची आशिल्ली. आनी दीस रात एक करून ती रथयात्रा कशी सक्सेसफूल जातली, लोकां भितर अवेरनस कशें येतलें, लोकां भितर जागृताय कशी येतली हें तांचें सोल एम आशिल्लें. आनी तेन्ना स्पीकर सर मुद्दम सांगत दिसता तेन्ना नवरात्रीचो दीस आशिल्ले. आनी नवरात्रीन आमी अजून पळयता आमचो प्रायम मिनिस्टर फक्त उदकाचेर रावता. आनी त्या खातीर तेन्ना पसून उपास करून पसून 18 वरां तास काम करून फक्त एकूच ध्येय खंय तरी रामाचें देवूळ अयोध्येक उबारपाक जाय हें एकूच ध्येय आशिल्लें आमच्या प्रायम मिनिस्टरान थंय अतोनात प्रयत्न करून म्हणजे तांचें एक जर्नी इतली मोठ्या प्रमाणार आमकां सगळ्यांक पळोवपाक मेळ्ळी
की तेन्नाचे जे तांचे हे आशिल्ले म्हणजे भारतरत्न आतांचे अटल LK अडवाणीजी तांच्या बायलेन तांकां सांगलें की तुमी रेस्ट घेवचो म्हणून मातसो वेळ, नवरात्री आसा, तुजो उपास आसा, खुबशे लोक आसाय बी आमी करया कितें म्हणून. पूण ताजें तेन्नाय बी एकूच उत्तर आशिल्लें की जो पर्यंत राम जन्मभुमीचेर अयोध्येन राम मंदिर उबारना तो पर्यंत आपूण रेस्ट घेवचो ना. आनी ताज्या खातीर ते 1970 to 2024 हो प्रवास येदो मोठो आशिल्लो. मदीं 10 कोटी सिग्नेचरी लोकांच्यो प्रत्यक्षान घेवप हे सगळें कार्य आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान आयच्या केलां. आनी ताज्या खातीर म्हणजे इतलो मोठो प्रवास 1972 हे म्हणजे 6 डिकेड्स ऑलमोस्ट 6 डिकेड्स ताणें ह्या मोमेंटा खातीर घाली. आनी ताज्या खातीर आमी ह्या सभागृहांत सगळे बशिल्ले मान्य करतले की आज तांच्या खातीरूच हो आमकां दीस पळोवपाक मेळ्ळा. आनी ताज्या खातीर हांव तांकां कॉंग्रेच्युलेट करतां आनी सरकारा कडेन मागतां की 22 जानेवारी हो धार्मीक एकसार दीस म्हणून सरकारान डिक्लेअर करचो, ताका सुटी आसची अशें म्हजें मत आसा. जेणे करून ह्या सरकाराकूय बी फाल्यां जेन्ना आमी व्हडले जाणटे जातले, म्हणजे आमी 75 वर्सां 70 80 वर्सां जातलीं तेन्ना आमकां भुरग्यांक सांगपाक मेळटलें. इतलेंच सांगता आनी थांबोवचे पयलीं एकूच म्हणटा, जशें आमचे नरेंद्र भाई मोदी म्हणटात, एकही नारा एकही नाम, जय श्री राम जय श्री राम. देव बरें करूं. सर, प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन जे आमच्या कलिग्स कृष्णा साळकरान तेजेर हांव उलोवपाक सोदतां. राम जन्मभूमी अयोध्या हांगासर गेल्या 22 तारखेक जे आमच्या संपूर्ण देशवासियांचें एक सपन आसलेलें की तें रामाच्या जन्मभुमीचेर तें मंदीर जावचें अशें आनी रामाची प्रतिश्ठापना जावचे खातीर ज्या लोकांनी 500 वर्सां खूब त्रास काडले, कोर्ट कचेरी जाल्यो, कितलेशे कार सेवक, कितलेशे साधू संत राम भक्त यांच्यांनी ह्या रामाचें देवूळ जावपा खातीर, मंदीर जावपा खातीर जे कितें त्याग केले, कितलेशे कार सेवक आमचे गोंयसून सुद्दां गेल्लेले. त्या वेळाचेर तेंच्यांनी खूब लाठीचार्ज जावं खूब तरेचे तेंचेर अत्याचार जाले, तरी सुद्दां 500 वर्सां जाल्या नंतर सुद्दां आयज खंय तरी आमकां 22 जानेवारीक हो सुवर्णमय दीस आमकां पळोवपाची संदी मेळ्ळी. गोंयान संपूर्ण गोंयभर प्रत्येकाच्या घराचेर जावं ते मंदिरां जावं ते पब्लीक प्लेसीचेर दिवाळी सारके पणट्यो पेटोवन लायटिनींग करून सगळे एक वातावरण आमी पळयलां की 22 तारीख ही आमी केन्ना विसरपाक शकना. ज्या संदीची आमी इतलीं वर्सां वायट पळयली ती संदी आमची पळयली आनी आमी सगळे भाग्यवान समजता की आमकां आयज सगळें पळोवपाक मेळ्ळें म्हणून. आमचे गोंयसून जे कार सेवक गेल्ले तेंच्यांनी कांय गोश्टी सांगल्यो. आमच्या गोंय सरकारान रवींद्र भवनान 3 दिसाचो प्रोग्राम दवरलेलो आनी ह्या प्रोग्रामाक खूब तरेचे रामाचे जिवनाचे चरित्र जावं भजन जावं नाटक ह्या माध्यमांतून आमकां सालसिडीच्या लोकांक एक 3 दीस असो बरो सुंदर असो प्रोग्राम रामाच्या चरित्र पळोवपाक मेळ्ळें, रामा विशीं नाटक पळोवपाक मेळ्ळें आनी खरोखरच आमी एक भाग्यवान की आमकां हें सगळें पळोवपाक ती संदी मेळ्ळी आनी आमच्या सरकारान ते 3 दीस आमकां उपलब्ध करून दिले. आमी पळयलें की त्या दिसा हजाराच्या संख्येने लोकांची मिरवणूक आसलेली. जवळ जवळ म्हाका दिसता 5 ते 10 हजार लोक ह्या मिरवणुकीक सामील जाल्ले. आमच्या नावेली मतदारसंघातल्या प्रत्येक देवळान अशे तरेचो कार्यक्रम जालो. आमच्या नावेली मतदारसंघान सुद्दां रामाचे मिरवणुको जाल्यो. ही एक सुवर्णमय संदी प्रत्येकानी आमकां पळोवपाक मेळ्ळी. आमच्या सरकारान फाटल्या एक चीफ मिनिस्टर देवदर्शन योजना आयोजीत केल्ली. म्हाका आमच्या मुख्यमंत्र्याक विनंती करूंक दिसता की जे आमच्या खुबशे अशे जाणटे लोक आसा, गरीब लोक आसा, जे केन्ना त्या देवळान वचून दर्शन घेवपाक शकना रामाचें, त्या खातीर ही देवदर्शन यात्रा जर परत एकदा सुरू केली अयोध्याक वचपाक जाल्यार गोंयचे लोक जास्तीत जास्त हेजो फायदो घेवपाक शकता आनी हें खूब करपाची गरज आसा. त्या खातीर हांव मागता मुख्यमंत्र्या कडेन की जरूर ह्या खातीर ही योजना परत आखून आफ्टर MP इलेक्शन आमच्या गोंयच्या भावांक ते धाडचे म्हणून. स्पीकर सर,
प्रायम मिनिस्टरान ह्या खातीर मोदीजीन आपले खूब योगदान ह्या राम मंदिरा खातीर दिल्लें आनी तें त्यांनी पूर्ण केलें आनी संपूर्ण देशवासियांक आमकां ही संदी उपलब्ध करून दिली आनी त्या खातीर हांव प्रायम मिनिस्टर यांचे आभार मानता आनी आयज जे आमच्या कलिगा कृष्णा साळकरान जे रेजोल्युशन घातला तेका हांव सपोर्ट करता कारण आमकां हो सुवर्णमय दीस पळोवपाक मेळ्ळो म्हणून. Honorable Member, Sri Benzi Viegas. Speaker sir, I stand by to oppose the resolution presented by my colleague Shri Krishna Salkar, and as I oppose, I agree with one point in this resolution moved by my colleague. The sentiments of Shri Ram are beyond religion, caste, creed and place of residence. We all consider Shri Ram as an idol of all, but I refuse to bring him in the state assembly to prove my faith in Shri Ram. Speaker sir, in these sentiments for Lord Shri Ram, that teaches me to say three things. We are legislators, and as a state assembly should desist from bringing offices of the Prime Minister and government into the picture of religious sentiments and worship. I have nothing to say to our views as private individual. भायल्यान आम कितें उलयल्या कांयच इश्यू ना, पूण हांगा it is bad and retrograde for a legislator to resolve for declaring January 22nd as a public holiday. Any individual member is free to make any demand, but dragging democratic institutions is corrupt and immoral. Speaker sir, I am reminded of the oath I took as an MLA. Let me put it on record here. What is the oath and affirmation of a MLA? I, Benzi Viegas, having been nominated as a candidate to fill a seat in the Legislative Assembly, solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of the state as by law established. Speaker sir, Sri Ram belongs to all of us. Let us not treat the temple of Ayodhya as a government office. Let us not tie Sri Ram to the central government. Speaker sir, oath as an MLA prevents me from supporting this resolution in the current form and resolving to declare the date as a public holiday is that most unhealthy trend and convention setter. Speaker sir, it is for you to intervene. You as the constitutional authority should have disallowed such a resolution to come in. Speaker sir, in case this resolution succeeds in this house, I want to go on record in the legislative history that me as a legislator of Benaulim constituency, Benzi Viegas, had opposed the same. Even if I am the only one, it is fine. This is what my heart, soul and conscience demand me as a legislator. Thank you, Speaker sir. Honorable Member Shri Zingamar Kamath. स्पीकर सर, आज ह्या हावसा मुखार म्हजो कलीग बाब कृष्णा साळकार हाणें जें रेजोल्युशन हाडलां त्या रेजोल्युशनाचेर उलोवपाक हांव उबो आसा. श्रीराम हो फक्त हिंदूचो न्ही, हो फक्त इंडियेचो न्ही, श्रीराम म्हणटा तो पूर्ण जगाचो. ह्या देशाचें फावंडेशन हें श्रीरामाचेर आसा आनी म्हणून आमी सगळे जाण मानतात. आनी आमी सगळ्यांनी पळयलें की जेन्ना अयोध्याचें मंदीर जालें आनी राम लल्लाची प्राण प्रतिश्ठा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीच्या हातांतल्यान जाली तेन्ना फक्त अयोध्यात चमकलें ना किंवा फक्त इंडिया भितर कार्यक्रम जाले ना, आख्ख्या जगांत ते ऑस्ट्रेलिया धर, युरोप, जर्मनी धर, लंडनाक धर, प्रत्येक दुबय धर, ह्या सगळे कडेन ह्या राम प्राण प्रतिश्ठेचे कार्यक्रम जाले. मोठ्या प्रमाणाच्या लोकांनी तातूंत भाग घेतिल्लो आमी पळयले. तातूंत भितर फक्त भायर आशिल्ले इंडियन्स न्ही, त्या त्या देशांतले नागरीक, त्या त्या देशांतले इम्पॉर्टंट सिटीजन
आनी मुखार येवन ताजे कार्यक्रमात भाग घेवन दर्शन घेतलें. आमी पळयलो लंडनाचो म्हणजे ब्रिटनाचो प्रायम मिनिस्टर हो आपल्या बायलेक भुरग्यांक घेवन राम लल्लाचें दर्शन घेवपाक गेलो. आनी अशी परिस्थिती ह्या जगांत जाली कारण श्रीराम हाका सगळें जग मर्यादा पुरुषोत्तम म्हणून वळखतात. ह्या जगांत एकच मर्यादा पुरुषोत्तम जावन गेलो आनी तो म्हणजे प्रभू श्री रामचंद्र. हें सगळे जाण जाणात आनी म्हणून ताजें मंदीर जावप ही काळाची गरज आशिल्ली. आनी हें शक्य जालें कारण नरेंद्र मोदी सारको मनीस ह्या देशाचो प्रधानमंत्री जालो. हें काम सोंपें नाशिल्लें, खूब डिफिकल्ट आशिल्लें. कितलीं वर्सां जालीं, 500 वर्सांच्या वनवासाच्या नंतर श्रीरामाक आपलें हक्काचें स्थान मेळ्ळें. स्पीकर सर, आमी खूब जाण अयोध्याक गेल्या आनी आमी थंय पळयलां की राम लल्ला खंयच्या परिस्थितींत थंय आशिल्लो, कशा परिस्थितींत थंय लोक ताचें दर्शन घेताले. हें सगळें ह्या देशांतल्या आनी जगांतल्या लोकांनी पळयलां. आनी लोकां भितर उत्सुकता आशिल्ली की श्रीरामाची प्राण प्रतिश्ठा कशा पद्दतीन जातली. आनी सगळ्यांनी तें टॅलिव्हिजनाचेर लायव्ह पळयलें. थोडे जाण गेले, तांकां तें भाग्य पळोवपाक मेळ्ळें ते कशे पद्दतीन कार्यक्रम जाले आनी कितें जालें. पूण एक आनंदाची लहर आख्खे जगांत आयिल्ली आमकां आमी पळयली. आनी म्हणूनच म्हाका दिसता खुबशे साधू संत जे आसात तांणी सुद्दां म्हणलें, म्हणजे कल्की पिठाधीश प्रमोद कृष्ण म्हणून ताणें सांगलें, ये मंदिर ना होता अगर नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री ना होते, अयोध्या ना सवरती अगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ना होते. अशा शब्दांत कल्की पिठाधीश आचार्य प्रमोद कृष्णन हाणें सगळ्यांच्या मुखार सांगलें. आनी हाज्या वेळान कळटा की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीक लागून हें मंदीर जावपाक पावलें. हातूंत कोणाचेंच कांयच वायट जावना. अयोध्येचो हो ताचो हक्काचो जागो आशिल्लो. आनी म्हणूनच हांव ह्या वेळार बाब कृष्णा साळकारान जें हें हाडलां ताका तेंको दितां. आनी हांव मानतां की सगळ्या लोकांनी श्रीरामाची भक्ती करची. रामाचे सगळे भक्त अशे सगळे जाण मानतात, इरिस्पेक्टीव ऑफ कास्ट, क्रीड, रिलीजन. राम हो सगळ्यांचो. राम जसो ह्या देशांतल्या लोकांचो तसो जगाचो. आनी म्हणून आमी पळयलें की सगळें जग राममय जालें, सगळो देश राममय जाल्लो अशें आमकां पळोवपाक मेळ्ळें पिक्चर. प्रत्येक कडेन लोक हो कार्यक्रम पळोवपाक एकठांय जाले, जमले आनी पळयलो तांणी कार्यक्रम. हांव परत एकदां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचें अभिनंदन करतां आनी ह्या थरावाक तेंको दितां. म्हाका दिसता वेन्झी कितें उलयला पळय न्ही आत्तां, हॉलिडे दिवप ना दिवप तो गव्हर्मेंटाचो विशय. ओके, त्या विशयाचेर. बट वॉट एवर ही हॅज स्पोकन दॅट इज रॉंग, दॅट यू वॉन्ट टू एक्सपंज इट. हॉलिडे दितले ना दितले हें गव्हर्मेंट ठरयतलें. हॉलिडे दिवप ना दिवप. म्हाका वरबॅटींग दी तेजें एक्झॅक्टली. हांव मातसो वेळ भितर उरलो, हांव आयकतालो भितर चुकोन. Wordings are wrong, whichever I have spoken. हांव घेता, as per वरबॅटींग घेता आनी Constitution, सांगता which is तुका. wrong, yeah. वरबॅटींग घेवन सांगता. And what do you want to? फुडल्याक सांग. Honorable Member Shri Cruz Silva. I stand to oppose the resolution moved by MLA Shrikant Sarkar. Speaker, sir, I would like to first congratulate. बेगीन सोंपोवपाक नाका. Speaker, sir, I would like to first congratulate all our Hindu brothers and sisters that a long cherished dream of having Sri Ram Temple at the birthplace of Lord Ram has been fulfilled after almost 500 years. The lengthy legal battles that went on and finally the Supreme Court judgment paved way for construction of Ram Mandir at Ayodhya. Subsequently, the trust that was set up for the construction of the temple took steps in right earnest and with the support of devotees from all over realized the dream of construction of the temple. We need to congratulate the trust and workers who worked tirelessly for this task. The nation celebrating Sri Ram Temple consecration on 22nd January as a great festival, and all of us were very happy. Goa government declared holiday on the day so everyone could celebrate the day. Goa government has also declared now Ram Navami as a public holiday from 2024 onwards. Considering this, I am of the opinion that 22nd January should not be declared as a holiday. We celebrate many days dedicated for the cause, such as Teachers' Day, Integration Day, Unity Day, etc. But we do not declare them as holiday. This day of 22nd January may be declared as a communal harmony day, but not
to be declared as a holiday. Thank you. Honorable Member Shri Rudolph Fernandez. Speaker sir, पहिले सुवातेर हांव कृष्णा सालकारान पळय हे रेजोल्यूशन हाडलां हें बऱ्यांतले बरें रेजोल्यूशन जावन आसा आनीक जी वर्डिक्ट आमकां सुप्रीम कोर्टान दिल्या राम मंदिराच्या बद्दल कितलीं वर्सां जालीं ऑलमोस्ट मोर दॅन 500 years जालीं कितले प्रायम मिनिस्टर येयले आनी गेले मात हे देहाचे भाग जावन आसले की आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर तेज्याच हातींतल्यान जावपाक आनी हें तेका भाग दिलेले आहा ह्या रिजनाक लागून की आमचो प्रायम मिनिस्टर सगळ्या धर्माच्या लोकांक घेवन फुडें वयता सगळ्या लोकांच्या धर्मांक घेवन फुडें वयता कितें डिफरन्स करिनासतना इतल्या वर्सांनी हे टेंपल थिंगासर बांदून जालें म्हणून ही चड खुशीची गजाल आनी फरेंच ही हॉलिडे दिवंक जाय 22 जानेवारी आनीक तशेंच आमचो प्रायम मिनिस्टर जेन्ना गोंया येयलो फाटल्या दिसांनी तेणें एक मेन्शन केलें आपणाच्या स्पिचीन मडगांव तेणें आमच्या सेंट फ्रांसीस झेवियर आमचो गोंयचो साहेब जावन आसा फाटल्या दिसांनी खुबशे जाण उलयताले की आमचो सान फ्रांसीस झेवियर जो आमचो सांत जावन आसा तो सांत आमचो गोंयचो साहेब न्हू म्हणून मात हे आमच्या नरेंद्र मोदीन आमचो ऑनरेबल नरेंद्र मोदीजी तेणें हे साबीत केलें आनीक ताका हांव थँक्यू म्हणटा ह्या कामाक लागून तशेंच तेणें अयोध्याक थिंगासर एक मस्जिदाक पासून तेणें जागो दिलो कितें डिफरन्स करिनासतना आनीक तेणें हाज्याक वचपाक आमच्या मुस्लीम भाग मेका वचपाक ते फॅसिलिटी तेणें दिलेली आहा तशेंच आमकांय वालांकांनी वचपाक ह्या गोवोरमेंटान आमकां फॅसिलिटी दिलेली आहा तशेंच अयोध्याकूय वचपाक ही फॅसिलिटी दोच्यो आमच्या लोकांक आनीक आमकां सगळ्या लोकांक हो खुशेचो दीस जावन आसा आनी हॉलिडे ही ह्या दिसा दवरची थँक्यू स्पीकर सर Honorable Minister Alex Siqueira. After the MLAs, okay. Honorable Member Shri Elton DeCosta. Speaker sir, although this resolution is brought by my colleague Daji Salkar to wish Shabash Dipak, Honorable Prime Minister of India, for the Ram Mandir in Ayodhya, I feel the people of India should take the credit for it. Speaker sir, in Goa, Goankar, Amgele, Ram is in our culture and tradition. Speaker sir, being a Goankar, I'm talking about Goans. For Hindu, Ram comes in Ramnami. For Catholics, it is Rama Aitar. For Muslims, it is Ramadan, Ramzan. So Ram is mentioned everywhere in all the religions. Speaker sir, Mahatma Gandhi's last words were, "Hey Ram." Speaker sir, Ram is everywhere and I humbly appeal to keep Lord Ram out of politics. Speaker sir, no individual can take credit for Lord Ram. It is only because of the wish of Lord Ram that this temple is built in Ayodhya. And with the prayers, contribution and support of all across religion, caste, language, this temple has been built. Speaker sir, I want to remind this August House and Magdista तेन्ना चडशे तिने आहाय ते 90% इने आशिल्ले and I want to remind them also that this August House that the former Prime Minister of India, Sri Rajiv Gandhi, during whose tenure Ramayana reached every household of this country. आज तरी रामायण आहलोले जाल्यार म्हाका तुमी हांव म्हणा कोण परिस्थिती केलो आहा ते भशेन मीस आयकोन आयताराचे मीस आयकोन रामायणा महाभारत चोवपा वयताले आज समज ही परिस्थितीन म्हाका दिसता आमी कोणाकूय रामायण चोवपा जाणाले दॅट टायम काँग्रेस वॉज रुलींग एंड आय वॉन्ट टू रिमाइंड दिस हाऊस that Ramayana was there during our late Prime Minister Rajiv Gandhi. It was late Prime Minister Sri Rajiv Gandhi's tenure that the locks of Sri Ram Temple Ayodhya was opened. Note this.
It was the Prime Minister Rajiv Gandhi whose tenure foundation stone of Sri Ram Temple was laid. And now who is taking the credit? Speaker sir, I also want to remind my colleague Sri Daji Salkar, Goenkars that time performed puja with bricks. And this in शिलापूजन no, I'll come to that. Puja was done. चित्र आहे विटांचे शिलापूजन म्हणटाले ना हांव तेजेर येता ब्रिक्सांचे पुजा केली इन आमगे देवा कुडांक and that Ram Silas, those Ram Silas was sent to where Ayodhya. But आज तरी थिंग तरी टेम्पल बांदिल तें सगळें मार्बलाचें आनी ग्रेनायटाचें. सो म्हाका दिसता हे आमगेले हे वीट वयलो ते हुंय ते आमकां जाण जावपाची गरज आहा. बिकॉज आमगे गोंयकारांनी ही पुजा करून विटांची तेंगेले कुडींक आनी रामशिला थिंगा पावयले. सो गोंयकार ऑल्सो हॅव दॅट. सो स्पीकर सर, आय wish and I pray to everyone that and to Lord Ram that to free Goa from all evil of corruption, crime and employment. I oppose this bill only for one reason, because it is only mentioned that the credit should go to the Prime Minister. I feel the credit should go to every citizen of this country who feels proud. Thank you, Speaker sir. Honourable Member Shri Michael Lobo. Speaker sir, Honorable Member, आमचो कलीग बाब कृष्णा सालकर यांच्यानी एक बरें रेजोल्यूशन हाडलेलें आहा सभागृहा फुडल्यान, आनी ऑगस्ट हावसाचे सगळे खुबशे मेंबरांनी हेचेर उलयल्ले आहा. म्हाका दिसता जे कॉंग्रेच्युलेटरी मोशन हाडलां, कॉंग्रेच्युलेटिंग Honorable Prime Minister Shri Narendraji Modi for his efforts to resolve this long pending issue. What are efforts of resolving long pending issue of Ram Temple, Ram Janmabhoomi, Ayodhya, हो आताचो न्हू, म्हाका दिसता 500 वर्सांचो हो इतिहास, आनी हो इतिहास 500 वर्सांचो सगळे जाण जाणा की एकूच धर्माचे लोक आहा पळय ते तितूनच ना, ते सगळे धर्माचे लोक जाणा. स्पीकर सर, एफर्ट्स म्हणजे कितें हितून आहा, डेडिकेटेड एफर्ट्स तेणें कित्याक म्हटल्या, बिकॉज दीस वॉज अ ज्युडिशियल मॅटर. हो ज्युडिशियल मॅटर जालो आनी ज्युडिशियरीनसून भायर काडप आनी तेचेर डिसिजन घेवप आनी सगळ्यांक वांगडा घेवन डिसिजन घेवप. स्पीकर सर, सगळ्या धर्माच्या लोकांक वांगडा घेवन, दॅट इज मुस्लीम कम्युनिटी आनी द हिंदू कम्युनिटीक वांगडा घेवन आनी तेचेर बरें डिसिजन दिवप आनी दोनूय कम्युनिटीक जागो दिवप की तुमी हो जाग्याचेर तुमकां टेम्पल, मॉस्क कितें जाय, एड्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन जाय, हॉस्पिटल जाय, कितें जाय तें तुमी बांदा, हें डिसिजन घेवप. म्हणजे कोर्टान जें डिसिजन दिलें हें दोनूय कम्युनिटीक दिलें. स्पीकर सर, हेचें श्रेय प्रायम मिनिस्टराक वचना जाल्यार कोणाक वयतले? द लीडर ऑफ द कंट्री हू ऑलवेज स्पोक when he was just a member of Bharatiya Janata Party at that particular time, when he was general secretary, when he was organizing secretary, when he was chief minister, at that particular time, his efforts for this cause and आमचे जे आदले डेप्युटी प्रायम मिनिस्टर अडवाणी जी तेचे एफर्ट्स, आनी म्हाका दिसता हे लॉंग पेंडींग इश्यू जो आयज पासून कोर्टान उरपाचो आनी फुडली 10 वर्सां उरपाचो, हो रिजॉल्व केलो. हो रिजॉल्व करून थिंगासोर आयज जे राम टेम्पल स्थापन जालें आनी आख्खीचो इंडियेचो वर्ल्डाचो सगळो लोक खोशी जालो. तितून हिंगासोर काय सभागृहाचे मेंबर पॉलिटिक्स करतात, कितें नाकाल्ले उलयतात. म्हाका दिसता वी शूड रेफ्रेन from talking which is not required, the language which is not required. सबका साथ प्रायम मिनिस्टरान सांगला, सबका विश्वास, सबका विकास, सगळे सांगलेले आहा. म्हाका दिसता जे स्क्रिप्ट
जे आमचे कलिगान बरोवन हाडल्या बा वेन्झी विएगासान, म्हाका तेजेर ऑब्जेक्शन आहा. जी स्क्रिप्ट जी ताका कोणे तरी धाडल्या ती म्हणजे फॅक्स करून धाडला वा ईमेल करून धाडला, रागार जायना का बाब वेन्झी विएगास, वी आर फ्रेंड्स, वी आर कलिग्स, बट वी शूड रेफ्रेन. स्पीकर सर, I felt it bad and I went and I spoke to my colleague that please stop him. We should not bring all these things in the August House. म्हणजे हे रेझोल्युशन जे मांडला ते तुका कळोंक ना. हे रेझोल्युशन मांडला कितें म्हणून? वी आर कॉंग्रॅच्युलेटिंग द ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर ऑफ दीस कंट्री दॅट ही हॅज ब्रॉट पीस. जी इतली वर्सां झगडी आसली ती काबार केली तेणें. जी केस कोर्टान आसली, कोर्टांतली केस ही 30, 40, 50 वर्सां सोंपना, ती तेणें आपूण वसोंक ना तेणें, बट जजांक बसून कळलें की हें इन द इंट्रस्ट ऑफ द पीपल ऑफ गोवा, ऑफ इंडिया, in the interest of the people of the world, across the world, a message should be sent that we are for all. Even the judiciary gave a verdict for all. It is not that it is given for one particular religion or community. आणि तुम्ही जेन्ना हिंगासर कितें उलयता, जे एक शब्द रॉंग जाता, तेन्ना मागीर भायर जे सोशल मिडियाच्या वाटेनसून, जे प्रेसानसून जी लँग्वेज यूज जाता आणि अगेन्स्ट अ पर्टिक्युलर रिलीजन यूज जाता, तितूनसून वाद स्टार्ट जाता, तितूनसून झगडी स्टार्ट जाता. म्हाका दिसता वी शूड रेफ्रेन फ्रॉम डुईंग ऑल दीस थिंग्स, फ्रॉम स्पीकिंग ऑल दीस थिंग्स. आय वेंट एंड आय स्पोक टू आवर कलीग ऑल्सो एट दॅट टाइम. CM वॉज इनसाइड. I think you should withdraw your, you hear it again. Certain things what you have spoken is not agreeable. This is what I feel. The House is standing together today with and आमी सगळे पाठिंबा दिता बाब कृष्णा सालकारान जे रेझोल्युशन हाडला टू कॉंग्रॅच्युलेट आवर प्रायम मिनिस्टर नरेंद्रजी मोदी. कित्याक फायनली कोणाक तरी क्रेडीट वचपाकूच जाय तें. And we are rightly saying that he deserves this credit. कित्याक तेच्या हितूनसूनच म्हणजे खूब जाण आनीक आसतले, क्रेडीट खूब जाणांक आनीक दिवपाक जाय अशें ना न्हू, पण फायनली वन पर्सन हॅज टू बी गिवन दीस क्रेडीट एंड दॅट इज आवर ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्रजी मोदी. म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टर शूड इंटरवीन एंड इमिडिएटली सी, एंड द स्पीकर ऑफ द हाऊस ऑल्सो शूड सी एंड वॉट इज बींग स्पोकन by our friend and colleague बाब वेन्झी विएगास. तितूनसून कितें ऑब्जेक्शनल उतरां आहा, जे कितें रॉंग आहा की आय डू नॉट सपोर्ट एंड वॉट एवर इट इज, दिस इज नॉट फॉर दॅट. दिस इज नॉट फॉर दॅट. वेदर वी लायक इट ऑर नॉट, this is for the country, this is for the world peace what has happened, this is for the people who are staying in the country. तूं म्हटलें आनी हांवें म्हटलें म्हणून तशें कांय जायना तें. आनी म्हाका दिसता वी शूड रेफ्रेन फ्रॉम going into this type of matter. Speaker sir, I thank you for giving me the opportunity. Thank you. Honorable Member Vijay Sardesai. Speaker sir, I rise to speak on the resolution moved by Honorable Member Krishna Daji Salkar. Speaker sir, last year I had moved one resolution. हांवें एक रिजोल्युशन मूव केल्लें की रामनमीक सुटी आसची. बर्थ डे ऑफ राम, प्रभू श्री राम, मर्यादा पुरुषोत्तम, ही सगळे देशभर सुटी आहा, ती गोंयांत सुटी दिवची म्हणून. हे जे आतां मेंबर ते सगळे राममय जाल्ले आहा, सगळे राम भक्ती आपली अशी मोठ्यान उलोवन दाखयतात. हे 1 वर्स पयलीं ओग्गी चूप आसले, एकल्यान प्रभू श्रीरामाचे बरे वर्च्यूज सांगले ना की फुडल्या देशान जय श्रीराम म्हणून हांव म्हणटा. मागीर तेन्ना म्हाका जय श्रीराम म्हणचे पडिल्लें, तेन्ना मुखेलमंत्री एग्री जावपाक तयार नाशिल्लो की रामनमीक सुटी दिवची म्हणून. जी देशभर सुटी आहा, फक्त गोंयांत सुटी नाशिल्ली, ती मागीर दिली. आनी पूण रिजोल्युशन डिफीट केलें. स्पीकर सर, दॅट इज द ग्रेटनेस ऑफ अवर डेमोक्रेसी दॅट आय who is not on your side had to move something to make राम नमी आनी प्रभू श्रीरामाक सारको जागो गोंयांत दिवचो हे म्हजो डिमांड आशिल्लो आनी तुमकां रायट आशिल्लो की आमी दिना आमी सांगपाक. दीस इज डेमोक्रेसी. तेच भशेन आज जेन्ना दाजी साळकार रेजोल्युशन मूव करता तेन्ना वेन्झी विएगासाक फूल रायट आहा
the right to dissent. Speaker sir. The right to Speaker dissent. Sir. Speaker sir. एक minute. Speaker sir. Speaker sir. Dissent. Point of order. अरे Point of राव, order. उलोवून दी तू मरे. कंप्लीट कर. उलोवून दी मरे. नाही. पॉइंट ऑफ ऑर्डर. माझे काहीच म्हणणं ना. Dissent is what? एक मिनिट. What is the point of order? तू किती म्हणता खबर हा त्याने जे सगळे हांव म्हणता ते कितें बरोबर म्हणटा हांव आहे. म्हणटा तू म्हणूंक शकना. ना बट माझा पॉइंट कित्याक सांगता हांवें त्याचं पूर्ण स्टेटमेंट आयकलो तो त्याचे म्हणणे अरे कितें पण म्हाका उलोवून दी मरे. रायट टू डिसेंट. तू तुझे कितें ते उलय तो म्हटलं ते सगळे बरोबर आहा म्हणटा, हे तुका म्हणटा हांव. हांव कितें जाय तें उलयतलो. ते हांव कितें उलोवप तें ताणें म्हाका सांगूंक जायना. हें Speaker राम sir. राज्य न्ही. राम राज्य म्हळ्यार कितें? राम म्हणटा तो कितें? राम म्हळ्यार कितें? राम इज एन आयडियल रुलर. आयडियल रुलर इज हू लिसन्स स्पीकर टू हिज सर ऑपोजिशन. सर हांव एकूच मिनटात कंप्लीट करता. आयडियल Speaker sir. हजबंड. आयडियल स्पीकर सन. सर स्पीकर सर माझे फक्त एकूच म्हणणें आहा राम लल्लाचे मंदिर राम लल्लाची प्राण प्रतिष्ठान तुजें जाली जाय तें आसूं. अयोध्येक तुजें जाय तें आसूं. ताजेर त्यांनी कॉंग्रॅच्युलेट केला आमी मोदीजी कॉंग्रॅच्युलेट करता मरे. हॉलिडे तूं कित्याक आडायता दिवप आमकां? हॉलिडे नात हे पळय ते हावजार हाडू नका म्हणून तू सांगू नका. तू त्या हावजान हाडू नका म्हणून सांगू नका. Honorable member. स्पीकर सर. पर्टिक्युलर लिस्ट हे पळय नाही पर्टिक्युलरली तो विषय हावजान हाडू नका हे तू सांगू नका. हेतून कितें जातलें खबर आहे पळय सगळे जाण ज्या सगळ्या जातीच्या धर्माच्या जेन्ना जाता फाल्यां सकाळी एक्सपोजिशन जाल्लें सेंट झेवियर फ्रांसिसचे एक्सपोजिशन जेन्ना जाल्लें तेन्नाय बी आमी सगळ्यांनी कॉंग्रॅच्युलेट केला. आतांय परत जावपाचें आसा. ओके ताज्या खातीर विशय जो आसा पळय न्ही त्या ती पर्टिक्युलरली तू तो कॉंग्रॅच्युलेट करू नका ते हावजान हाडू नका हे म्हणू नका इतकेंच सांगता तुका. अदरवायज तेजो विशय काय ना. आतां हांव कंप्लीट करता मरे. विजय बाब कंटिन्यू. Speaker sir, Hinduism is a very pluralistic religion which acknowledges different forms and representations of the divine. आमकां 36 कोटी देव आहा. खूब जाण कोण आयकता तो म्हणटा अरे हें कितें 36 कोटी देव फकाणां करतात. नो 33 कोटी. आयक रे. सो वी acknowledge different forms of and representations of the divine. Speaker sir, all understood in their relation to the supreme being. आमचें कितें आत्मो म्हणटा सगळ्यांत व्हडलो. So in relation to the supreme being, we accept divine forms. Speaker sir, one such incarnation is Prabhu Shri Ram. What are his traits? His traits are for an ideal ruler. Ideal ruler म्हळ्यार कितें? प्रमोद सावंत आयडियल रुलर केन्ना जातलो? जेन्ना क्रिटिसिजम आयकूंक शकतलो आनी दुसऱ्याक आडावचो ना. अरे आयकता मरे तुका. स्पीकर सर हेच प्रॉब्लेम तुजो. आयक मरे. तुवें आमकां क्रिटिसायज केला हांवें ओग्गी रावन आयकलां मरे. आयडियल हजबंड तूं आयडियल हजबंड आसतलो तुजेर तें उलयना हांव. आयडियल सनूय आसतलो. आयडियल एडवर्सरी एनिमी म्हणून आयडियल वचपा जाय तूं. आमकां रिस्पेक्ट दिसपाक जाय की यू आर एन आयडियल एडवर्सरी. कित्याक आज कितें आहा ग्रीड आहा ग्रीड. स्पीकर सर आज देवाचेर आमकां लेक्चर दितात. कोण? ह्या मनशांनी देवा फुडें सोपूत घेतलो आनी देवाक कॅट करून त्या सायडीन उडी मारले. तांचे कडेन देव आयकप आमी आनी आयकुपाचें. जय श्रीराम म्हणलें म्हणून सगळें सारकें जालें. तुमी देवाक घात केलो जो पचलो अशें जाता? स्पीकर सर राम मंदिर म्हणटा तें कॅन मीन मेनी थिंग्स टू मेनी पीपल. म्हाका इट इज अ सिंबल ऑफ प्रभू श्रीराम. कितें प्रभू श्रीरामाचें हें की एक जमान्यान आमच्या भारत देशान असो एक मनीस आशिल्लो जो हो सगळो आयडियल आशिल्लो आनी परहॅप्स इट इज अ होप फॉर राम राज्य. कितें जालें? सुदीन कितें जालां? तुकाय दुखलें? तुवें घेतिल्लो सोपूत? आं राव. स्पीकर सर हें राम मंदिर कंप्लीट जावप म्हणजे तें एक हिस्टॉरीक मायलस्टोन. आय एग्री. आनी दीस हॅज द पोटेन्शियल टू चेंज द कोर्स ऑफ द डेस्टिनी ऑफ अवर कंट्री. स्पीकर सर question is where do we go from there? Question is that what are the policies that we need to implement for this Ram Rajya? Principles and constitutional principles तुम्ही कितें adopt करतले असले राम राज्य हाडपाक? स्पीकर सर एक प्रिन्स जो सॅक्रिफायस करता, जो आपले फॅमिली कडेन आपले देशा कडेन लॉयल्टी दवरता, जो सगळे जातीक सगळे धर्माक मानता, जो वॉर झगडी करप म्हणटा तो लास्ट रिजॉर्ट म्हणून मानता, हे थोडेच प्रिंसिपल्स प्रभू श्री रामाचे. अँड वी ड्रॉ इन्स्पिरेशन फ्रॉम हिम.
as elected representatives. Speaker sir, हेंच हांव चिंत्तालों हें कॉलिंग अटेन्शन हें करतना हें इतलें सगळें बरें आसतना सुटी कित्याक जाय काय म्हणून. स्पीकर सर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचें भाशण आहा आनी महात्मा गांधी हू इज स्टील द फादर ऑफ द नेशन, ही स्टील द फादर ऑफ द नेशन, रिमेंबर हीज स्टेटमेंट वॉज वर्क इज वर्शीप. वर्क इज वर्शीप. क्रिसमसाक तुम्ही गुड गव्हर्नन्स डे म्हणून ऑब्जर्व करतात कित्याक? टू शो दॅट यू विल गिव्ह द जस्टीस वॉट जीसस क्रायस्ट शोड टू द वर्ल्ड. So same way, why such a great achievement of such a big milestone? Why should it be a holiday? Why? To go for a outing somewhere? कित्याक खातीर holiday? रामनाम न्ही, पळय पडतो उलयलो. स्पीकर सर मातशें रामायण तुका रामायण लागीं हाडलो हांवें. सुदारणा. स्पीकर सर आतां मातशें तूं ताका सांग, तुवें वगीच बस. स्पीकर सर हितूर हांव तू उलय आनीक 15 मिनटां उलय, म्हाका काय ना. पुराय गोंय राममय जाला, विजयी राममय जाला, बरें दिसता. स्पीकर सर हांव राममय जालो, हांव रामनाम करपी, तूं ओपोज करपी. ना रे हांव राम. अरे तुवें ओपोज केलें 1 वर्स पयलीं, सगळें गोंयान पळयलेलें आहा तें आतां गुगल कर मेळटलें. स्पीकर सर हितूर 2 पार्ट आहा. ह्या रेजोल्युशनान 2 पार्ट आसा, तेच सांगता. पयलो पार्ट कॉंग्रॅच्युलेट करपी आनी दुसरो पार्ट जो आहा पळय न्ही ती हॉलिडे मागपी. पयलो पार्ट पयलो पार्ट जालो मरे, पयलो पार्ट आतां हांवूय कॉंग्रॅच्युलेट करता. दुसरो पार्ट सेपरेट. पहिल्या पार्टात आम्ही सगळ्यांनी कॉंग्रॅच्युलेट करपा, दुसरो पार्ट दाजीचो घेवप. बरं एक मिनिट आता हे हांव सेंटेन्स म्हणटा विश्वजीत डोंट डिस्टर्ब. आतां हें जें उलयता पळय तें तुका आनी दुखतलें. देवूळ बांदप सामकें बरें, पूण आशिल्लीं देवळां बोमा असलीं मोडप हें बरें? हें हांव तुजेर मारता टोंट. आतां उलय. देवूळ आमी एक्कूय मोडिना, परत एकदा सांगता. सांग बोमाचे देवूळ कशेंच मोडिना, एक सुद्धा देवूळ ना मोडचे ना आमी. हांव परत स्पीकर सर देवळाचे फुडें सातेरी देवळाचे फुडें एक 10 मीटर फुडें रस्तो हाडप. देवूळ सरकार मोडचे ना. स्पीकर सर ही सेलिब्रेशन्स शूड बेसिकली बी एन आउटरीच टू द पुअर. विकसीत भारत म्हणल्यार कितें? तुजें विकसीत कशें जातलें इफ यू आर नॉट गोइंग टू वर्क हार्ड? वॉट गांधीजी सेड, वर्क इज वर्शीप म्हळ्यार कित्याक सांगतालो तो की वर्क हार्ड टू बिकम अ डिव्हलप्ड कंट्री. जे आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उलयता की विकसीत भारत जावंक जाय म्हणटे ते कितें? तेच डिव्हलप्ड नेशन जर जातलें जाल्यार हार्ड वर्क करा, सुटी घेवन घरा बसनाका. हो सेकंड पार्टाचेर हांव उलयतां. रामनम आमची जाता, पर्तगाळी मठान जाता, तुजे तपभुमी जाता कुणय. वचा मरे थंय रामनमीक, तुमी वतात खूब जाण, सेलिब्रेट करा. हें कितें देवूळ जालें? स्पीकर सर एक प्रिंसिपल आहा आमच्या हिंदू धर्मान, that the structure can never supersede the God in it. Structure can be any big. The God inside it is bigger than the structure. भव्य राम मंदिर जालें बरें आहा, पूण भितर प्रिंसिपल कितें आहा? राम लल्ला जो कितें आहा, वॉट इट स्टँड्स फॉर इज वॉट इज इम्पॉर्टंट. आज कोण तरी नवो आयलो आनी एक व्हडलें देवूळ बांदलें जालें, तें देवूळ बांदलें म्हणून तें सेलिब्रेट करपाचें ना. ताका हिस्ट्री आहा, ताका इतिहास आहा, वॉट इट स्टँड्स फॉर. Speaker sir, that is why I say that, and also remember, in the history of the world, there is never an annual celebration in commemoration of a day when a structure, religious structure has been consecrated. Rome jenna बांदलें तो दीस केन्ना ऑब्जर्व करना कोण? भितर कितें आहा तें ऑब्जर्व करतात. Christmas is observed in Bethlehem, not what structure you built outside it. So what is inside, the God inside cannot supersede the structure. Speaker sir, फुडें काँग्रेस मातशी विसरली. हो सद्भावना दीस म्हणून 20 ऑगस्ट ऑलरेडी आसा आनी तुमच्या कानान घाला ही सद्भावना म्हणून हाडटा आनी तुमचो तो 20 ऑगस्ट काडून उडयता राजीव गांधीचो दीस. मातसो याद करा. आय ऑल्सो गॉट इट बाय गुगल ओनली रे. एनीवे, सो स्पीकर सर एक सांगपाचो मुद्दो इतलोच की दाजी साळकाराचें हांव अभिनंदन करतां की दाजी साळकार बावडो एक राम भक्त म्हणून ताणें हाडला. कितें हाडूंक जाय तें ताणें काल हाडिल्लें की सेक्शन 39 बरें म्हणून आपल्या पांयार कुराड मारपाक. तशें हाडटा तो केन्ना केन्ना. तो ते भशेन रामाच्या काळजाचो तो इज रेडी टू गिव अप एवरीथींग, कितें सॅक्रिफायस एवरीथींग. पूण तें जालें म्हणून अशें जायना स्पीकर सर. वी आर अ एज्युकेटेड, इंटेलिजंट, सोशो पॉलिटिकली कॉन्शियस स्टेट.
रामनम आमी सेलिब्रेट करपाक जाय, बरे भशेन सेलिब्रेट जाता ती बरी भव्य सेलिब्रेट करपाची. राम मंदिर जालां तें आमी सगळे खूश आहा. आमी तुमी सेलिब्रेट केलां ताजें इतलेंच आमी केलां. तो राम तुमचोच न्ही. अटल बिहारी वाजपेयीचें भाशण आहा, राम सब में है, हराम में भी राम है म्हणून. हरामाच्या भितर पुजो राम आहा म्हणून. सो आज हे देवळान सोपूत घेवन त्या सायडीन गेले म्हणून तांकां हांव वायट म्हणना. तांचे भितरूय राम आहा आनी तुज्याय भितर आहा. तूं मदीं उबो रावन आमकां इतलो डिस्टर्ब करून पसून. सो स्पिकर सर, हे रमजानानूय राम आहा, दिवाळीनूय अली आहा. सो सगळें आसा तें उतरां उलोवन भाशण बरें करपाक सगळें करूं येता. कम्युनल हार्मोनीचें उलयता म्हण हांवें हाडलां, नाजाल्यार आय वूड नॉट हॅव डायल्युटेड इट. बट अंडरस्टँड वन थिंग, द हाऊस should have a large heart, should listen to dissent. Don't shut down people whom you all don't like to hear. What you all don't like, you all criticize us, we are ready to accept it. But don't sit on a high virtue and tell us की तुम्हीच राम भक्त, तुम्ही राम भक्त न्ही. 1 वर्ष पयलीं तुम्ही राम भक्त नाशिल्ले. कोणेच म्हाका सपोर्ट केलो ना रामनमीक सुटी दी म्हणून. तेन्ना कित्याक ओगी बशिल्ले. आतां वयल्यान आदेश आयला आनी सगळे उलयतात. तो मायकल लोबो उलयता, हो उलयता, तो उलयता. हांकां दुसरो आदेश आयल्यार दुसरो उलयतले. सो ओगीच ते गोंयकार सगळ्यांक वळखतात. चड ती हे तियात्रां आनी नाटकां करची न्ही. आमी आमच्या मनान बरो आहा. राम मनान आसचो. राम मनान आसल्यारूच राम राज्य येतलें. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable Member Alashikar. Honorable Member Nilesh Kabral. Minister. Honorable Minister, please. Bab Nilesh Kabral. Minister cannot speak. Speaker sir, there is a lot of debate on the constituency motion moved by my colleague Shri Krishna Sarkar. What does this constituency motion say about? The House unanimously resolves to congratulate Honorable Prime Minister of India Shri Narendra Modi for his dedicated efforts to resolve the long pending issue of the construction of Ram Temple at Ram Janmabhoomi, Ayodhya. In doing so, the government has reinstated the sentiments of crores of citizens, irrespective of caste, creed, gender or religion. And best example is to commemorate on 22nd January of every year is declared as a public holiday. Ata my colleague sangtalo Ram Navami is not on 26th January. But anyhow, whatever he said, I'm speaking. I did not disturb you, sir. Speaker, sir, I did not disturb him. Let me finish, then he can speak. It is, as he said, it's the freedom of speech for everybody to speak. Speaker, sir. If you go to see the history of this particular occasion, you will find that Supreme Court has relied on certain facts and figures and given the decision. And the decision given by Supreme Court has been accepted by everybody, including the committee which was against that particular decision. So there's a question of somebody not believing and believing does not come here. Nobody is above the Supreme Court. This is the first thing I would like to tell my colleagues in this House. Secondly, Speaker sir, this issue, when resolved, there was a committee formed to formulate the Ram Temple. And if you go to see, Speaker sir, what is the Ram Temple dedicated to? If you see Ramayana, if you read Ramayana, as my colleague said, that after coming from school, he used to go, after going from church, he used to go and see the Ramayana symbol, Ramayana television, which was there in part of the Doorsteps then. And everybody used to got engrossed in that particular serial because beliefs is something that is there important in our life. Human beings believe that the beliefs given by our ancestors or brought in from generation to generation is to be believed. And that is why today when we say that Lord Hanuman, along with his entire strength, built a Ram Setu to cross from India to Sri Lanka. India exists, Sri Lanka also exists. And in between that miracle, where the floating stones, where people went across to there, also still exist. Scientifically, scientists say something else. But suddenly in the entire world, these type of stones in a line are not found anywhere else. So let us believe that, like today Christians say, that Lord Jesus Christ was born in Bethlehem.
everybody believes. And this belief has made the Supreme Court decide on this particular decision, where I still remember, I was reading articles, in 1949 also, there was a move made by somebody to keep idols inside, and then decision then was never taken. But today the Supreme Court is empowered. It has got decision-making capacities. And this decision, they have taken all communities into action and even given 5 acres of land for Babri Masjid to be built. So the sentiments of Hindu brethren and the Muslim brethren has been taken place. Now here comes the question. How do we congratulate the Prime Minister? It was the Prime Minister's initiative to see that these cases in the Supreme Court are heard and they are disposed of. This is very important. And once they were disposed of, people of India contributed 3,500 crores to construct a temple. They were given, it is the sentiments of the people which come into this existence. And today, and I'm very happy to say that the issue has got no bloodshed when this particular decision came. Everybody, every society has accepted whatever has done. Why are we here to debate and discuss about it? The motion moved by my colleague has to be appreciated because it has happened when the Honorable Prime Minister is at the helm of affairs. And all these religious disputes are there which are for many years. And rightly said so, decisions are not taken by Prime Minister in 2014. I became the Prime Minister, go and break and build a station. He waited for the Supreme Court to give the decision. Supreme Court has taken every aspect. If you go to their decision, it's voluminous in nature. If somebody has the patience to read, then they can please read it. It shows that there were writings in the previous history from centuries before where they have showed that there were 12 columns built on the mosque was built on that. So many other things which I don't want to repeat in the August House because it gets recorded in this house. But the sentiment brought by my colleague, I am with it, that Honorable Prime Minister has to be congratulated for taking this initiative in resolving this dispute which was there for many centuries. And the sentiments of the people are there. He has never objected on the 5 acres of land being given to build a mosque. He already appreciates the fact there's a design built for the mosque. I am sure that he will also say that I'll contribute to build a mosque also. This is the thing about our Honorable Prime Minister, and this is what has to be appreciated, and this is what we have to say. Speaker, sir, I would also like to say that today, when we express our sentiments in the August House, we are watched by numerous people. Through the Honorable Speaker channel on the TV, this thing is given to the entire press, and it goes as a live recording. Statements like this which are made for the purpose for what we are in the House. Even though we are given liberty to speak anything in the House, it does not mean that we should go on other people's sentiments or other people's... Ultimately, we are all brothers and sisters working for this great country, working for this great country's well-being, working to see this nation progress. Nation to go to number 1 is the Prime Minister's dream. And I'm sure with his efforts from so many years and the efforts which he's going to put in future, as I always say, that somebody has to dream. Today, if you don't dream to do something, you never achieve it. So that is why the dream of the Honorable Prime Minister is achieved, and I congratulate him along with my colleagues, whoever want to congratulate him, and I feel most of my colleagues will congratulate him for taking this step, is because there was nothing wrong. There was nothing wrong in this particular venture where Honorable Prime Minister went and did the puja. He showed his sentiments. He showed that he was for the peaceful solution, and that peaceful solution is an achievement. I have seen, because of this particular issue, now it has come to a rest. No more. Now people are going to go at the pilgrimage of the site. People are going to go worship Lord Ram at the temple. Whoever believes. Today, when I go to Old Goa, I see for the Novena on 3rd or 4th, which came last year, so many different type of religion people are coming inside in that sentiments, praying to them, coming, walking for miles together, kilometers together. Who says that, Speaker, sir? It is the sentiments, it is the belief of the people of this wonderful state, where maybe Vijay said 36,000 crores Hindu deities are there, but I read it is 33,000 crores. From 3,000 where more came, I don't know. But whatever it is, all these sentiments which are there are the people of this big nation.
A big nation where each one has to respect the sentiments, and we are ultimately to see that the focus of this nation, the vision of the Honorable Prime Minister is to see this nation grow and leave all other aspects, whatever has happened in the past, to a standstill. With this, I again congratulate honorable colleague of mine, Mr. Daji Salkar, for bringing this great resolution, and I express my sentiments with Krishna Salkar and the people of Goa, especially from the people of Kucharam, because when we did a rally or when we did Padyatra, all types of people were there for that, without leaving caste, creed and anything. Even Muslims participated into it, Christians participated into it. It is out of the affection for the sentiments of our brethren, which has brought them together. And same way, when we celebrate, if you go to see Chandor, if you go to see Musal is known throughout everybody. You see that during the holy time that Musal is celebrated. So it is not that religion is important. It is important that we come together and bring this nation to the glorious days which was there before. I still tell in my election speeches that when this nation got liberated from 1947, from the British rule, we used to give 1 rupee for $1. I want to see, when I am still alive, that nation coming back, that 1 rupee becomes $1 again. And I am sure with the leadership of Honorable Prime Minister, we will be able to achieve this dream too. Thank you, Speaker Sir. Please, Sankalp Amankar, not there. Honorable Chief Minister. प्रायवेट रेजोल्यूशन आनी ताजेर आमी उलोवंक शकना. हांव उलयना, हांव राम रक्षा कित्याक म्हणची हें सांगपाक हांव सोदतालो. म्हजो प्रश्न इतलोच आशिल्लो आनी पयलो जी संदर्भ आसा तो संदर्भ हांगा मांडपाक पळयतालो. नाका स्पीकर सर, 3 पार्टांनी. एक, ताणें म्हाका करेक्ट केलो 33 कोटी दिवं. ताणें 33,000 कोटी केले. म्हाजे तुवें ताका सारकें शिकोवंक ना. ताका ते मायनिंगाचे स्कॅमाचे तकलेन आहा पयशे. 33 कोटी ते अरे 33,000 केले. चेक कर. आय सॉ यू देयर. दॅट्स व्हाय आय हॅव कम हियर टू करेक्ट यू. यू हॅव हर्ड द 00 तुमचे घुसपाल्या. 33,000 कोटीचे स्कॅम केला. स्पीकर सर, म्हजो बाब दाजी साळकार हांणी जें रेजोल्युशन हाडलां त्या रेजोल्युशनाचेर उलयता आसतना वेन्झी वेगस जे उलयलो पळय, डोंट टाय श्रीराम टू द ऑफीस ऑफ द प्रायम मिनिस्टर, तेणी भितरलो टाय शब्द जो केला पळय न्ही, तो दॅट इज रॉंग आनी तो एक्सपंज करचो. तो एक्सपंज करपाक जाय. तूं लिंक म्हटलेलो न्ही, म्हाका कांय नाशिल्लें. यू कांट से इट. त्या खातीर चूक आसा आनी ती चूक आसा म्हणून ताच्या फुडलें सांगता. प्रभू रामचंद्रान तुका हांवें माफ करचो. अपराधी जन चुकतीचे गेले, तुझा तूच सावरी, कल्याण करी रामराया जनहित विवरी. तुवें अपराध केला तरी सुद्दां तुका रामराजान माफ करचो हें हांव रामराजाक सांगता. ना, ओके, यू वॉन्ट टू एक्सेप्ट दीस. म्हाजें आनी कांयच म्हणणें नाशिल्लें तुजें. ओके. ताज्या फुडें स्पीकर सर, हांव ह्या उलोवच्या पयलीं रेजोल्युशन अकॉर्डिंग टू रूल 106 हांव तें स्प्लीट करपाक तुमचे कडेन मागता. आनी तितूंतलो फ्रॉम द कॉंग्रेच्युलेटिंग ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर ऑफ इंडिया श्री नरेंद्र मोदीजी फॉर हिज डेडिकेटेड एफर्ट्स टू रिजॉल्व द लॉंग पेंडिंग इश्यू ऑफ द कंस्ट्रक्शन ऑफ द राम टेम्पल एट राम जन्मभूमी अयोध्या. In doing so, the government had resonated the sentiments of the crores of citizens, irrespective of the caste and creed, gender or the religion. Ram Janmabhoomi Mandir is going to be nation's best example of the communal harmony. हांगा पर्यंत ताजो एक पार्ट करचो आनी ताजो दुसरो पार्ट टू कॉमोमरेट 22 जानेवारी जो आहा पळय न्ही, हो ड्रॉप करचो. ओके. एक म्हणजे ताजी सगळी भावना कन्सिडर करून तेजो पयलो पार्ट जो आहा पळय न्ही, त्या ह्या हावजात पास करून घेवचो आनी दुसरो पार्ट ड्रॉप करचो. इतक्याच खातीर कारण फाटले फावटी विजयान रेजोल्युशन मांडलेलें की तेणे रामनमी दिसा सुटी दिवची आनी ती ऑलरेडी आमी डिक्लेअर केल्या आनी येता त्या फुडल्या रामनमी दीस सुटी आसा म्हणून तो पार्ट आमी ड्रॉप करता. आनी पयलो पार्ट जो आसा, आनी हें सांगता आसतना म्हाका खूब बरें दिसलें
निलेशान उलयता आसतना राम सेतूचेरूय उलयलो. म्हणजे फक्त नो डावट एल्टन बाब रामशिला पूजन रामशिला ज्यो आहा पळय न्ही देवळाक जरी घातला ते शिला लायल्या थंयसर सगळ्यो पुजा करून 91 ज्यो हेल्ल्यो शिला पळय न्ही त्यो शिला सगळ्यो लायल्या. बऱ्याच जाणांनी विचारलेलं आमी डब्यान पयशे घातले ते कितें राम जन्मभूमी न्यास ट्रस्ट आसा त्या ट्रस्टाक ते सगळे पयशे दिले. आनी ह्या मंदिराक जे सगळे पयशे मोडल्या हय सगळे पयशे मोडल्या ते रामभूमी जन्म न्यास ट्रस्ट ह्या ट्रस्टान मोडल्या. शिलाय ज्यो आसा पळय न्ही त्यो ताका वापरल्या सगळ्यो आनी त्या खातीर पुराय तुवें 91 बीन तो फावंडेशन स्टोन घातलो पळय न्ही तो राम सेतू मोडपा खातीर जो टेंडर बीन काडलेलो तेजेर निलेश आमचो उलयलो. तेणी तुका एक्सप्लेन केलें. इवन दो तेणी जो स्टोन सांगलो पळय न्ही तेणी खूब बऱ्या पद्दतीन तेजे राम सेतूची तुका हिस्ट्री भारत आनी श्रीलंका हाज्या मदीं सांगली. बाकीचे म्हजे कलीग बाकीचे सगळे कलीग सर हें सांगलें तुवें हांवें तेजें वायट कांय उलयलां बट आमगे लेट प्रायम मिनिस्टर राजीव गांधीन केलें तेंय सांग. कितें केलें रे तुका सांगलें मरे रीड करून सांगलां फावंडेशन घायल्लें. खंय रे फावंडेशन घातला कसलें फावंडेशन स्टोन घातला ना रे तो मातसो तूं आयज युरी ना जाल्यार तरी तो ना युरी गरज ना बट हांवें कितें सांगलें तेंवूय आहा. इट इज अ फॅक्ट दॅट प्रायम काँग्रेस हॅज स्टार्टड दॅट. ना रे अरे तुका सारकें सांगता हांव 1994 तो ढाचो जेन्ना उडयलो ताज्या उपरांत आमचे जे रामसेवक थंय गेल्ले कारसेवक ताका आमी म्हणटाले तेन्नाच तेंच्यांनी थंयसर हे दवरले आनी तेंच्यांनी सांगलो की तो फावंडेशन तेन्नाचो बट फावंडेशन स्टोन आतां मोदीजी येयल्या उपरांत सुरू जाले तेन्ना घातला कोविडाच्या टायमार एक्झॅक्टली. काँग्रेसाचें कंट्रिब्युशन आहा तितून ना काँग्रेसीचें कितें कॉन्ट्रिब्युशन आहा कसलें तें सांग मरे तितून हांव वचना. स्पीकर सर दिसता की आज तो रामाचे जे उलयता ह्याच काँग्रेसीन कोर्टान एफिडेविट दिल्ले आसा की राम इज अ फिक्शनल कॅरेक्टर म्हणून. ते आज गुणगान गातात म्हणजे रामाचेच. सो हें तांचे नजरेक घेवपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आनी तो म्हणटा पळय न्ही सगळे जनतेक क्रेडीट रामसेतूच्या वेळार दिल्ले न्ही सगळे जनतेक क्रेडीट दिवपा जाय म्हणटा पळय न्ही वचूना आनी थंय वचूना. आनी स्पीकर सर म्हाका मुद्दम सांगन दिसता म्हणजे एक मिनीट तो जो आज उलयता पळय न्ही की आपणें सिरियल करप आनी तो प्रोड्युसरान थंय टीव्हीर घालप हातून प्रायम मिनिस्टर खंय आलो मदीं हांगा हातून प्रायम मिनिस्टर मदीं येत ना. आनी थर्ड म्हणटा तें म्हाका विजय बाबाचें एक सांगपाक दिसता आज वर्क इज वर्कशीप म्हणटा पळय तो पर्रीकरान 2 ऑक्टोबराक सुटी काडची आनी तो आमी त्या दिसा काम करचें म्हणून केल्लें. त्या दिसा केदो व्हडलो बोवाळ केल्लो ताजी आतां बस तो करचोच पडटा. तो देशान पर्रीकाराच्यान गोंया बसून देश चेंज करून आयलो तो. ही इज द फादर ऑफ द नेशन नॉट फादर ऑफ गोवा ओनली. स्पीकर सर एक मिनिट आनी लास्ट मिनिट जस्ट फॉर करेक्शन आनी इन सपोर्ट ऑफ एल्टन राम शिलान्यास म्हणून जे जाले तेन्ना राजीव गांधी प्रायम मिनिस्टर आशिल्लो. दिस इज अ फॅक्ट. राम शिलान्यास जाले पयलीं जेन्ना गेट ओपन केली जेन्ना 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 उगडे केले आनी शिलान्यास जाले तेन्ना प्रधानमंत्री राजीव गांधी आशिल्लो. प्रधानमंत्री आशिल्लो ताजे वेळार जाला. शरद पवारान ज्या दिसा देवूळ इनॉग्रेट जालें तेन्ना स्टेटमेंट काडला तूं पळय ताजेर क्लियर कट सांगला. अरे फावंडेशन स्टोन घालूंक ना. आय एम नॉट ट्रायंग टू रिफ्यूट फावंडेशन न्ही तो इट शिलान्यास इज द बिगिनिंग इज द फर्स्ट सेरेमनी ऑफ फावंडेशन एक्चुअली. Honorable Chief Minister, please continue. Honorable Chief Minister. Yeah, that's why I have asked Honorable Chief Minister to continue. Speaker sir. Please do not interrupt. Speaker sir. रामाय रामभद्राय रामचंद्राय वेदसे रघुनाथाय नाथाय सीताय पतेय नमः. रामाचेर उलयता आसतना विजय सुद्दां खूब बरो उलयलो. रामाचे वेगवेगळे गुण विजयान सांगले तितूंतले आमच्यात आसूं शकना. स्पीकर सर प्रभू रामचंद्र हे देव आशिल्ले ताजे गुण मनशान येवपाक आत्मसात करपाक खूब कठीण आसा. ओके त्या खातीर आमी प्रभू रामचंद्र हे पूजनीय आसा. आज पर्यंत ताका खूब व्हडली हिस्ट्री आसा 500 वर्सांची हिस्ट्री आसा आनी आज हिस्ट्री ती सोशल मिडियाचेर सगळे दाखयता सगळे करीत आसा. फाटल्या ह्या सगळ्या हातूंतल्यान एकूच म्हणजे आमी म्हणत येयल्ले आसले की राम मंदिर वही बनाएंगे. हे कितें सांगताले खबर आहा? राम मंदिर वही बनाएंगे तारीख नहीं बताएंगे.
हे त्या परत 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 सांगत आले. राम मंदिर वही बनाएंगे, तारीख नहीं बताएंगे. राम मंदिर वही बनाया, तारीख वो 22 तारीख है, इसलिए उसने 22 तारीख डाली थी. प्रभू रामचंद्रांक नमन करून परत एकदा हांव माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी आणि पुराय प्रभू रामचंद्र न्यास ट्रस्ट हांच्यांनी सगळ्यांनी मेळून येदे व्हडले जे अयोध्येत बनयल्ले प्रभू रामचंद्राचें मंदिर पुराय देशाचें श्रद्धास्थान आमच्या सगळ्यांच्या खातीर आशिल्लें श्रद्धास्थान. आमी जाका म्हणटा की इट इज अ नेशन टेम्पल, पुराय देशाचें टेम्पल आसा आणि ह्या टेम्पला खातीर म्हणजे सगळ्यांच्यो भावना आसा, सर्व धर्मियांच्यो भावना आसा. वेगवेगळे जातीचे, धर्माचे, पंथाचे लोक ह्या प्रभू रामचंद्राच्या देवळात वता, हाज्याय फुडें वयतले. आनी म्हाका तर म्हणणें आहा की एल्टनानी देवळान मुद्दाम येवन वयचो, जेणे करून 15 तारखेक येता. म्हाका दिसता तुज्या कडच्या चड देवळाक बगले हांव आहा फातोरपियां. म्हगे घरा भायल्यान पळय देवूळ मेळटा. म्हाका सांगपाक गरज ना, एक सायडीन इगोजा, एक सायडीन देवूळ आहा. सो देवळा वचपाक म्हाका सांगपाक कोणें गरज ना. 15 तारखेक या देवळां. देव एक खंयच्याय देवळां गेल्यार देवा पावताय. या मरे आमी दोगांयनी या. Honorable CM. मध्या सोडोयस म्हाका पयर गेल तेस तुका शेणयना आमी. स्पीकर सर, आयच्या ह्या हावजात बापा कृष्णादाजी साळकर हांच्यांनी हाडलेलें रेझोल्युशन तेजो एक पार्ट अकॉर्डिंग टू द रूल 106 हाज्या प्रमाणे हांव माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचें खूब खूब अभिनंदन करता ह्या हावजाच्या वतीन. राम जन्मभूमी न्यास ट्रस्ट हांचेंय हांव खूब खूब अभिनंदन करता. आनी निश्चित रित्या हें श्रद्धास्थान राष्ट्र मंदिर हें जालें अयोध्येत जालें ताज्या खातीरूय बी ज्यांच्यांनी एफर्ट्स घेतले सगळे म्हणजे एक सुप्रीम कोर्टातली केस पास जाय ती पासून ज्या राम मंदिर बांदपा खातीर जे लेबर वर्क आसले तांची सुद्दां पुजा माननीय नरेंद्र मोदीजीत केले. तुम्ही पळयलां आसतलें की तांचेरूय पुष्पवर्षाव जो ह्या निमित्तांत माननीय प्रधानमंत्र्यान केलो तेजो कितलो ग्रेटनेस तो पळयात. की फक्त म्हणजे कोणी तरी ऑर्डर पास केली म्हणून जायना, तर ते कन्स्ट्रक्ट करपा खातीर, लेबर वर्क करपा खातीर जे कामगार आशिल्ले तांची पुजा, देवळांतल्या प्रभू रामचंद्राची पुजा करच्या पैकी तेंची पुजा केली. आणि निश्चितच समेस्त गोंयकारांच्या वतीन, ह्या हावजाच्या वतीन, गोंय सरकारच्या वतीन हांव श्री माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचे खूब खूब अभिनंदन करता. आणि हो अभिनंदनाचो प्रस्ताव मुद्दामून म्हणजे दोनूय माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांकांय धाडचो आणि जो प्रभू रामचंद्र न्यास ट्रस्ट आसा तांकांय धाडचो मुद्दामून गोंय सरकारच्या वतीन, गोंयच्या लोकांच्या वतीन तांकां कळोवचो. एकच सांगता हे रेझोल्युशन पास जालें अशें हांव जाहीर करता. थँक्यू स्पीकर सर. Now I put the resolution moved by Shri Krishna Salkar to the vote of the House. Those in favor of the motion will say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The resolution is adopted unanimously. It is as modified. Shri Kedar Naik may move the resolution. This House unanimously resolved that the government conclude all pending cases under Agricultural Tenancy Act and Munkarial Act in time-bound manner by setting an upper time limit. This will give a relief to the thousands of Goans who are fighting legal battle for their rightful claims. Speaker sir, tenancy आणि मुनकार एक असो आमच्या गोंयान इश्यू आसा को कित्येक टायम जालो पेंडिंग आसा. Because it is necessary to simplify the procedure. Whenever any tenant or the munkar wishes to have the benefit of the tenancy or munkarial act, he has to file an application for the declaration under section 7 of the Tenancy Act or under section 8A of the Munkarial Act to declare himself as a tenant or munkar, respectively before the Mamlatdar of the concerned taluka. Once the application is declared as the tenant or the munkar after completing all the proceedings and litigations. Speaker sir, jenna first time एक मुनकार जो टेनंट वचून आपले टेनन्सी रायटाक क्लेम करता तेन्ना ताका एक एप्लिकेशन मूव करचें पडटा आनी मूव करून ताका जेन्ना डिक्लेअर करता की तो मुनकार जावं तो टेनंट म्हणून जाल्यार ते हांगा
रावना, he has to move one more application. After declaration as a tenant, he has to approach the Mamlatdar again. He has to again file another application to purchase the tenancy property or Munkariyal house before the Mamlatdar of the concerned taluka, which is allotted by the Mamlatdar, joint Mamlatdar, as per the roster system maintained by the Office of Mamlatdar. Speaker sir, instead of the necessary provision have to be made to ensure that the purchase application to be allotted to the same Mamlatdar who has disposed the declaration. Speaker sir, आमी हे दोन फेजींनी जेन्ना वता, एक आमी एप्लिकेशन फायल करता तो डिक्लेअर टेनंट म्हणून जावपाक, आनी जेन्ना परचेजाक वता दॅट फायल यू हॅव टू अप्लाय फॉर द सेकंड टायम. स्पिकर सर, जर आमी हितून जर मातशे चेंजीस केले आनी एकूच मामलेदार तेणेन त्याच मुणकार एप्लिकेशन तेणेन एक्सेप्ट केलें, ताका डिक्लेअर केलो टेनंट म्हणून, आनी तेन्ना जर परचेसाक ती फायल फुडें व्हेली जाल्यार म्हाका दिसता भरपूर टायम सेव जातलो. हजारांनी म्हाका दिसता आमचे गोंयकार भाव टेनन्सी आनी मुणकारियल एक्टाक लागून कितलेक वर्सां जालीं ते मामलेदाराच्या ऑफिसान फिरत असतात, पूण तांकां न्याय मेळना. एवरी टायम एक तर मामलेदार ट्रान्सफर जाता जावं हे सगळें करपाक लागून भरपूर टायम वता, ताका लागून सगळें हें पेंडींग आसा. आफ्टर दीस एप्लिकेशन हॅज टू बी फायल्ड टू another application for the purchase, which is time consuming, wherein the same Mamlatdar can perform both the procedures. Speaker sir, moving forward to dispose the purchase application, once again the notices are served and issued to the Badkars to appear for hearing. It is noticed that serving the notices to the Badkar interested parties take the considerable time, as sometimes the original Badkar are expired and the legal heirs of the Badkar are residing outside Goa. हे सगळे जर एक टायमार जर एक मामलेदारान हे प्रोसिजर कंप्लीट केलो ऑफ एक्सेप्टिंग द एप्लिकेशन, डिक्लेअरिंग आनी परचेज, आनी त्याच टायमार जर ते नोटिसीज आहा त्यो जर इश्यू जाल्यो जाल्यार हे भरपूर जो टायम कन्ज्युमींग फ्रेम आसा हो कमी जातलो, आनी आमच्या जे भाव आसा जे मुणकाराक आनी टेनन्सी एक्टाक लागून खटपट करता तांकां हो प्रोसिजर सिंपल जातलो. Mamlatdar should give the next date for filing the application purchase at the time of disposal of the declaration application. जेन्ना डिक्लेअर जाता टेनंट तेन्नाच ताणें फुडले परचेजाचे डेट दिवची आनी हो प्रोसिजर आहा तो फुडें व्हरचो. स्पिकर सर, अपॉइंटमेंट ऑफ स्पेशल Mamlatdar exclusively for disposal of tenancy and Munkariyal cases is very important. Mamlatdars are also vested with the powers of executive magistrate. As an executive magistrate, Mamlatdars have to perform various functions such as maintenance of law and order, demolition of illegal structures, raiding of illegal laterite, basalt, stone quarries, sand extraction, sealing of illegal premises. Mamlatdar also are designated as AEROs and AROs for elections, also have to perform functions under Disaster Management Act. So there are several other responsibilities a particular Mamlatdar holds. जर स्पीकर सर आमी एक डेडिकेटेड मामलेदार आमी नियुक्त केलो फक्त मुणकारियल आनी टेनन्सी केसीस ज्यो आसा त्यो डिस्पोज करपाक लागून, जाल्यार म्हाका दिसता हे सगळ्यो प्रोसिजर आसा हो सिम्प्लिफाय जातलो. कितलेशे लोक म्हाका दिसता 40 आमदार सगळ्यां कडेन अप्रोच जातात की आपली केस पेंडींग आसा, मातसो ते मामलेदाराक फोन कर. हे सगळे आमी आमकां सगळ्यांक खबर आसा, कित्याक सगळ्यां कडेन आमचे कडेन ते लोक येत आसता. टू सिम्प्लिफाय द प्रोसिजर, जॉयंट मामलेदार इन एवरी तालुका should be designated as special Mamlatdar, who shall only hear the tenancy and Munkariyal cases, and no other duties are to be given to them apart from hearing tenancy cases. Speaker sir, the Mamlatdar shall be made responsible for unnecessary adjournments which result in delay of justice to the parties. कित्येक फावटी अशें जाता की मामलेदार लास्ट मिनिटार हे हियरींग आसता, लास्ट मिनिटार तो अर्जंट करता. लोक कितल्या पयसच्यान बसीन बसून, स्पेशली गरीब लोक जो आसा बसींनी ह्या हियरिंगाक येयल्ले आसता तेंचे लॉयर्सांक घेवन, पूण जेन्ना तें हियरींग जावपाचें आसता लास्ट मिनिटार कळटा की ती अर्जंट जाली म्हणून. स्पेशल चॅक शूड बी केप्ट
आनी अशें जावचें न्ही हें म्हाका दिसता सरकारान हेजी काळजी घेवची आनी अशें जर जालें जाल्यार बेगींतले बेगीन ह्यो सगळ्यो केसीस सॉर्ट आवट जातल्यो हितून टायमूय वता लोकांचें फायनान्शियल बर्डनूय तेंचें वाडटा कित्याक एडवोकेटाक पयशे फारीक कर जावं बसींनी त्या केसीक वच आनी थंय पावन कळटा तुमकां की ती केस कॅन्सल जाल्या म्हणून. लिटिगन्स एंड दी एडवोकेट्स आर ऑल्सो टू बी सेन्सिटायज बाय द मामलेदार अबाउट द अननेसेसरी अजर्नमेंट्स ऑफ द केसीस. केन्ना केन्ना ऑपोजीट पार्टी आसता जावं ताजो एडवोकेट तो पावना म्हणून ती लास्ट मिनटार केसीस कॅन्सल जाता. म्हाका दिसता हेजेर चॅक दवरपाची गरज आसा. Whenever any Mamlatdar passes or order in favor of any person, जाल्यार स्पीकर सर ती अपिलाक वचपाक लागून ऑपोजीट पार्टीक 60 days 60 दिसाचो टायम दिल्लो आसता आनी तो ही टेक्स इज ओन स्वीट टायम टू अपील आनी तितल्या म्हणसर 2 म्हयने ह्या केसीन अशेंच पिड्यार जाता. म्हाका दिसता एक नवो एमेंडमेंट हाडपाचो गरज आसा आनी हे 60 दीस आसा हे 60 दीस 30 दिसां भितर करचे आनी हे जर केलें जाल्यार बेगींतले बेगीन आमकां ह्या मुनकारियल केसीन आउटकम पळोवंक मेळटलो टेनन्सी केसीन आउटकम कोण मेळटलो आनी जे आमचे लोक आसा आमचे भाव जे अप्लाय करता तांकां न्याय मेळटलो. हे सोडून म्हाका दिसता स्पेशल अवेरनस करपाची गरज आसा कित्याक आयचो दीस सुद्दां हजारांनी अशे लोक आसा दीस पीपल आर नॉट अवेर. सो अवेरनस अबाउट द प्रोविजन ऑफ टेनन्सी एंड मुनकारियल एक्ट इज नेसेसरी. मोस्ट ऑफ दी बोनाफाईड tenants and munkars are unaware about the legal provision of the Tenancy and Munkar Act, as a result of which the tenant and munkars have not filed the application before the Mamlatdar under the Tenancy and Munkar Act. म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान एक अवेरनस प्रोग्राम घेवपाची गरज आसा. स्पेशली क्रिएट अवेरनस एट विलेज लेवल्स. ग्रामसभा आसता, पंचायत आसता, पंचायत मेंबर्सांक ट्रेनिंग दिवन ह्यो सकयल्या पातळीचेर ग्रासरूट लेवलाचेर आमी हेजो अवेरनस करपाची गरज आसा. So that every munkar and tenants get the benefit of this act. हेच सांगून हांव मानता की हें बील हेजेर गव्हर्मेंटान लक्ष दिवचें आनी हें पास करचें म्हणून देव बरें करूं. The resolution is before the House. बाबूजी सदस्य प्रत्येक जाणाक 3 ते 4 मिनटां. तुम्ही रेझोल्युशन हाडटले जाल्यार आयका. ऑलरेडी तुम्ही सगळे आमदार त्या सायडीन आला टायमींग दिता ह्या सायडीन. स्पीकर सर एग्रीकल्चर टेनन्सी आनी मुणकार केसी ह्यो बेगीन टायम बाउंड जावच्यो हो सेंटिमेंट जो बाब केदार नायकान मूव केला हो सारको आहा. पूण म्हाका दिसता त्यो क्वाजी ज्युडिशियल केसीस आनी ताका एक प्रोसेस आहा. एंड फॉर द सेक ऑफ जस्टीस एंड फेअरनेस ऑफ ऑल स्टेक होल्डर्स आय डोंट थिंक इट कॅन बी जस्ट कट शॉर्ट. स्पीकर सर एक लिगल कन्सेप्ट आहा की टायम बाउंड एक्ट जेन्ना करता तेन्ना देर इज अ पॉसिबिलिटी ऑफ दीस केसीस बींग हर्ड इन अ हरी. दीस कॅन लीड टू एरर्स इन प्रोसिजर एंड इन द फायनल जजमेंट. जाय म्हणटा ते कितें की चड मामलेदार नाजाल्यार डेडिकेटेड मामलेदार असायन करूंक जाय आनी द केस शूड बी हर्ड वन्स इन अ वीक रेदर दॅन वन्स इन अ मंथ. आनी अशें जर जालें जाल्यार एंड द केस शूड बी फिनिश्ड विदीन 6 months. आतां केस जर 6 म्हयन्या फुडें वता देन यू शूड गिव डायरेक्शन टू हियर इट ट्वायस इन अ वीक. ते भशेनूच ते बेगीन केस काबार करूंक शकता नाजाल्यार हें केन्नाच जावचें ना. आनीक क्वॉलिटी ऑफ द प्रोसेस एंड जजमेंट वील नॉट बी कॉम्प्रोमायज्ड. अदरवायज हें कितें जातलें फास्ट कर म्हूण कितेंय जावन वतलें. आतां इशू आहा लॉयरांचो. थोडेच लॉयर बरे आहा म्हणून आमी सगळे तांचेच म्हऱ्या वता. लॉयर्स हॅव टू ट्रेन देअर ज्युनियर्स. कित्याक आतां हँडफूल ऑफ लॉयर्स एवरीबडी इज गोईंग टू देम ओन्ली टू देम आनी ताजे खातीर त्यो पावट्यो पडटा म्हणटात आनी ते लॉयरांक टायम मेळना. ते कितें म्हणटात की आमकां शॉर्ट डेट्स आमच्यान घेवंक मेळना कित्याक आमी वी आर ऑलरेडी बिजी. सो आय थिंक holistically a solution needs to be found. It cannot be just found by making a law here or an amendment here. What will happen is hasty decisions will come out and then there will be further problems. So I think this issue of lawyers having more juniors, more hands to solve cases. Then you have this issue of 6 months, hearing in a week rather than in a month. अशें केल्यारूच म्हाका दिसता हो हें सोल्युशन मेळटलें नाजाल्यार विल स्टील कंपाउंड द प्रॉब्लेम नॉट सॉल्व इट. श्री मायकल लोबो. I rise to speak on private member resolution moved by Kedar Naik, Honorable MLA of this August House. Speaker, sir,
pending cases under Agriculture Tenancy Act and Munkar Act. म्हाका दिसता 1965 भाऊसाहेब बांदोडकरान जो हो ऍक्ट हाडलो आमच्या गोंयचे जनतेक न्याय दिवपाक, म्हणजे जे कोण कल्टिवेटर्स आहा, जे कोण घरान भाडकाराच्या घोडान रावपी मुणकार आहा तांकां ही घरां मेवची. आनी गेल्या टर्मान म्हाका दिसता आदल्या चीफ मिनिस्टरान Speaker sir, under Rule 16 of the Rule of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. स्पीकर सर, ह्याच ऑगस्ट हावजान म्हाका दिसता विजय सरदेसाय उगडास आसतलो की हिंगासर मूव जाल्ले की हे सगल्यो केशी काडून आमी सिव्हील कोर्टाक दिवच्यो म्हणून, म्हणजे कोर्टान धाडच्यो ते फास्ट जावपाक. आनी सनसेट क्लॉजूय हाडलेलो की ह्या टायमा भितर हे सगल्यो केशी काबार जावच्यो म्हणून. गोंयान सगळे टेनन्सी केसी आसूं, मुणकार केसी आसूं, हे काबार जावचे. एक वाटेन हो क्लॉज बरो आसलो, एक वाटेन घातकूय आसलो. सो ते खातीर भरपूर भासाभास जाली हिंगा. एसेंब्लीन जाली, एसेंब्ली भायर जाली, ऑपोजिशन जालें, कोणें खूब जाणांनी ओपोज केलो, सगळे बोबाव जालो. तेजे उपरांत मागीर 2017 हें आमी विथड्रॉ केलें स्पीकर सर. आनी परतून मामलेदार कोर्टान सगल्यो केशी येवन पडलेल्यो आहा. आनी हांव मिनिस्टराचे नदरेक हाडूंक सोदता. मिनिस्टरूय आहा, चीफ मिनिस्टरूय आहा. गेली 12 वर्सां जालीं आमी उलयता आनी केशी थिंगाच आहा. आनी जे मुणकारियल केशी खातीर जे आमचे लोकल लोक थिंगा वयता ते खाली डेट घेवन येता. हांव मिनिस्टराचे नदरेकूय हाडूंक सोदता आनी सीएमाच्या की म्हापशां बार्देसच्यो आख्ख्यो ज्यो केशी जाता त्यो एक जॉयंट मामलेदाराची ऑफिसां जी आहा ती 3 स्क्वेअर मिटर आहा, 4 स्क्वेअर मिटर आहा. तितून 1-2 लॉयर जर तर उबे रावले आनी आनीक तेंचे डिसेंडंट्स आहा, आनीक तेंची फॅमिली व्हडली आहा, 5 लॉयर उबे रावपाक 3 लॉयर भायर रावचे पडटा. मिनिस्टराक हांवें आपयल्ले दाखोवपाक, हांव नको मिनिस्टराक टायम मेळोंक ना येवपाक ना. वेदर यू आर अवेअर दॅट 4 lawyers cannot stand in the joint Mamlatdars office. So तुजी केसी सोंपतल्यो कश्यो? So this is a very big issue in the Mamlatdar offices in Bardes. Speaker sir, ह्यो tenancy cases, मुणकारियल cases ज्यो आतां पेंडींग आहा, ह्यो कितक्यो पेंडींग एवरी हितून तालुकान आहा त्यो मिनिस्टरान सांगच्यो आमकां. आयज मातसो तेजो आन्सर दी. सो लेट द पीपल ऑल्सो नो हाऊ मेनी केसीस ऑफ टेनन्सी आर पेंडींग इन एवरी तालुका and how many मुणकारियल cases are pending in every taluka, and what are the joint Mamlatdar and Mamlatdar going to do to finish these cases? म्हणजे हे सोंपतल्यो केन्ना? तांकां जो तर तुमी इतले व्हड बर्डन केल्ले आहा, आतां इलेक्शन येयले, फुडले 3-4 म्हयने ते बिजी. दे आर नॉट गोइंग टू टच अ सिंगल केस. तेजे उपरांत मागीर हेचे इलेक्शन येतले, झेडपीचे इलेक्शन येतले, ते परतून बिजी. तेजे उपरांत आमचे इलेक्शन येतले, ते परत बिजी. म्हणजे सेम पीपल आर एक्टिंग एज इलेक्शन ऑफिसर्स, सेम पीपल आर द एक्झिक्युटिव्ह मॅजिस्ट्रेट फॉर एनी स्मॉल इन्सिडेंट or any demolition order or anything to be executed in any village in the taluka. So how are they going to work? So if you want these cases to be over, if you want this justice to be given to the local people, to the local farmers, then you will have to appoint special joint Mamlatdars for this. Whether you are going to appoint new magistrates or how you are going to do, you will have to tell this Augusta, because we are debating every discussion on demand is this demand. That every year 12 वर्सां जाली आमी उलयता हेजेर की बाबा तूं केन्ना सोंपयतलो ह्यो केसी. सगळे आख्ख्या गोंयच्यो केसी, सगळे तालुकांनी केसी आहा, मुणकारियल आनी टेनन्सी. कित्याक तेंचे कडेन तितल्योच केसी ना न्हू, ते सगळे भाशेचे केसी तेंचे कडेन येता. म्युटेशन केसी ज्यो
8 दिसांनी सोंपोवंक जाय आसलें म्हणटा 15 दिसांनी ते 6 म्हयने सोंपना, एक वर्स सोंपना आनी थोड्यो ओवरनायट जाता 24 hours, थोडे 8 वरांनी जाता. ते थोडे तुजे मामलेदार सस्पेंड जाल्ले पळय ते आमच्या अंकलाची पासून केस तेणी एक 8 वरांनी चेंज केले नाव, म्हणजे इन 8 hours. सी इफ दे वॉन्ट दे कॅन डू इट. अशें जाल्लें आहा. आय कॅन गिव यू इफ यू वॉन्ट रिकॉर्ड. स्पीकर सर, म्हाका दिसता डिबेट ह्या ऑगस्ट हावजान खूब जाल्ली आहा, आदी जाल्ल्या. लास्ट 12 years वी आर डिबेटींग की आयज मिनिस्टरान आन्सर दिवंक जाय हेजो. हें रेजोल्युशन व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा की बाबा ह्या आमच्या एग्रीकल्चर जे आमचे सगळे गोंयान रोयता, वेदर इट इज कॅज्यू प्लांटेशन, वेदर इट इज आमचे क्रॉप पॅडी, हांकां न्याय केन्ना दितलो तूं बाय डिक्लेरिंग देम टेनंट्स. आनी मुणकार जे आहा, खरे मुणकार जे आहा जे घरांनी रावता तेणी केसी घातल्या आनी भाडकार तांकां एडवोकेट धाडून डेटी दिता आनी जॉयंट मामलेदार डेटी दिता. म्हणजे तो सांगता डेटी दी आनी तो ताका डेटी दिता आनी ते येवन आमकां परत सांगता सर डेट पडली, डेट पडली, डेट पडली, डेट पडली. गेली 10-12 वर्सां जालीं. थोडी जाणां येवन म्हाका आयज पासून सांगता डेट पडली म्हणून. जे 12 वर्सां जालीं जॉयंट मामलेदार इज नॉट रेडी टू कंप्लीट द केस. डेट म्हणजे गेट जाली न्हू ती. गेट आनी डेट इज सेम जाली. जी तारीख पे तारीख, ही तारीख केन्ना सोंपतल्यो त्यो मातशें आयज सांग. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable Member G. Tarolkar. Because I rise to speak on private member resolution moved by Kedar Naik. Speaker sir, सगळ्यात पयलीं हांव धन्यवाद म्हणटा आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक की सगळ्या जाणांन मुणकार कायदो आनी टेनन्सी कायद्याचेर खूब जाण इलेक्शन्स येता तेन्ना उलयता, पूण पयलेच फावट गोंयान हिस्ट्री एक मुख्यमंत्री इलेक्शनाच्या 1-1.5 वर्सां पयलींच तो मुणकारांक आनी टेनंटांक न्याय दिवपा खातीर ओपनली त्यांनी स्टेटमेंट मिडियाचेर केला, भाशणान केला. खरेंच तेजे धन्यवाद म्हणटा की बहुजन समाजाचो मुणकार आनी टेनन्सी हे म्हणटा ते बहुजन समाजाचे आनी बहुजन समाज आमी अभिमान आहा की बहुजन समाजाचो आमकां मुख्यमंत्री मेळ्ळा आनी ते सेंटिमेंट्स आनी इमोशन्स म्हणटा ते बारीक समाजाचे ते सजमता आनी तेणी हे रायट डिसिजन घेतला आनी तमाम बहुजन समाजा वतीन तांकां धन्यवाद म्हणटा. स्पीकर सर, मुणकार म्हणटात आमी, पूण म्हाका दिसता आमचे रेव्हेन्यू मिनिस्टरूय फॉलोअप कंटिन्युअसली करतात. हे बेगिना जावंक जाय म्हणून केसी आपल्या ऑफिसरां कडेन, पूण मुणकार परत आमी मुणकार म्हणटात. पूण म्हाका एकूच कळना, जेन्ना मुणकार इतले पिडयान थंयसर रावतात त्या घरान, जमीन फक्त भाटकाराची, कितलेशेच पिडयो त्या घरान रावतात, जाल्यार आमकां कित्याक कसले डॉक्युमेंट्स जाय परत आनी आमकां कित्याक आतां मायकलान म्हटल्यार तारीख पे तारीख परत डेटी कित्याक जाय? सिंपल गोष्ट, तो त्या घरान रावता, कितलेशेच पिडयांनी तेचो आजो पणजो सगळे रावतात थंयसर, जाल्यार तांकां आनी कसले डॉक्युमेंट्स जाय आनी कितें जाय? बारीक नॉमिनल डॉक्युमेंट्स जे चलतात, हाऊस नंबर जावं, लायटीचें बील जावं, वा इतर कितें तेंचे तूं इलेक्शन रोलाचेर पळय कितले सिंपल डॉक्युमेंट्स सगळ्यांक खबर ना. थंयसरले लोकलांक तूं विटनस घे आनी ते इमिजिएटली 2-3 म्हयन्यांनी सोंपोव येता. कित्याक मुणकारांक इतले त्रास करतात तेच कळना परत. आनी दुसरो विशय मेजर म्हटल्यार तुमचो मामलेदारांचो कितें जाता, जी मामलेदार केस घेता ती मामलेदार केस चलयता ताची ट्रान्सफर येता, दुसरो येता परत केस वाचपाक लागता, ताका शिकपाक परत टायम लागता. हेतून हांगा बारीक सामान्य मनशाक त्रास जाता. स्पीकर सर, आनी व्हेरी इम्पॉर्टंट गजाल, बारीक म्हाज्याच कॉन्स्टिट्युन्सी सांगता, सगळे म्हणटात मोरजे मांद्रे बरे सारके पॉश म्हणजे आख्खे वर्ल्ड डेस्टिनेशन टुरिस्ट डेस्टिनेशन, पूण वायट दिसता जेन्ना मुद्दाम मिनिस्टराकूय हांवें CMOकूय सांगलेले, मुद्दाम तुकाय सांगता, एक दीस म्हाज्या वांगडा विजिटाक यो, कोस्टल बेल्टाक तूं पळयतले बारीक खोपींनी रावतात थोडे लोक. कोण कित्याक खोपींनी रावतात? भाडकार NOC दिनात. भाडकार हांव स्वता प्रत्येक घरांनी वयता, काही घरांनी टॉयलेट ना आयज मेरेन, ते टॉयलेट आमी बांदूंक सुद्दां दिवंक शकतात पूण NOC दिना, भाडकार आडयता, बाउन्सर्स दवरतात भायर. मोरजे आतां रेटी वाडल्यात म्हणून भाडकार म्हणटा ते कशेंच दिना, ते पळयतात केन्ना मुणकाराचें घर पडटा काय म्हणून, ही वाट पळयतात. टॉयलेट ना म्हटल्यार चिंत तूं, आयच्या परिस्थितीन आयज आमी खंयच्या वर्सा 2024 आहात आनी आमच्या जे पिडयान पिढी हांगा रावतात गोंयकारांक टॉयलेटी ना. ही परिस्थिती आयज आमकां हेचेर सिरियसली चिंतपाची गरज आहा आनी तांकां न्याय दिवपाचेर म्हणून कितें तरी एक स्पिडी कितें तरी हे करपाचें, एक केसीस फास्ट ट्रॅक करून 2-3 म्हयन्यांनी हे सॉल्व करपाची गरज आहा. व्हेरी इम्पॉर्टंट दुसरी गोश्ट, हे बारीक सामाजीक बारीक लोक जे आपले पोट भरतात, फॉर एक्झाम्पल 2-3 जाणां असतात घरान, 4 जाणां असतात, एकटोच कोण तरी कामाक वयतात आनी खंय तरी बारीक कामाक हॉटेलान वयता, 8,000-10,000 पगार,
तो बाबडो मुणकाराचे केसी कसो झगडटलो ह्यो पयली प्रश्न पडटा. तो केन्ना देयना कित्याक कोण लॉयरांक पयशे दितलो म्हणटा. म्हणून रिक्वेस्ट तुमचे कडेन मागता की सरकारान गव्हर्मेंटान एक डिसिजन घेवंक जाय. एक ऑफिसर थंयसर बसोवपाचो आपल्या हेतून मामलेदारान जो डॉक्युमेंट्स हे घेतलो आनी आपूण पुटअप करतलो थंयसर. लॉयरा कडेन गरीब मनीस वचों शकना. लॉयरा कडेन कोणा कडेन पयशे आहात आनी व्हडली प्रॉपर्टी आहा आनी थंयसर जर तो विकूं शकता भाडकार आनी आपणाक कितलो वांटो आहा जाल्यार कोण तरी पयलीं एग्रीमेंट मारता, पयशे दितात आनी आपूण पयशे मुट्टा म्हणून सांगता तूं इतलो कुडको घे. हे सद्या सेटिंगां चलतात. पूण बारीक लोक करूंक केसीस हे फॉलोअप करूंक जायना. लॉयर तांकां अपॉयंट करपाक जायना. सो हेचेर विचार करपाची गरज आहा. लॉयर बारीक सामान्य लोक करूं शकना. दुसरे गेले असेंब्ली सेशनान हांवें रिक्वेस्ट केल्ली की कोस्टल बेल्टाक जे मुणकार आहात तांकां पाथवे वचपाक वाटो ना आनी जेन्ना तुमी ऑर्डर पास करतल्यात मुणकार म्हणून म्हाजी रिक्वेस्ट इतली आहा मुणकार म्हणून तेंचे 300 स्क्वेअर मिटराचो प्लॉट तुमी तांकां दितल्यात आनी तो ऑर्डर पास करतल्यात तेन्ना लक्षांत धरा ते मामलेदारान तांकां पांय वोट दिवपाची गरज आहा, रस्तो दिवपाची गरज आहा. आयज तशें जायना. काडटात डायरेक्ट मुणकार म्हणून ऑर्डर काडटान दितात. वाट खंयच्यान फाल्यां सकाळीं तोच भाटकार कितें करतलो? तोच भाटकार हे तुका 300 स्क्वेअर मिटर दिला आपूण आतां वाट दिना कित्याक मामलेदारान दिवंक ना वाट. हे व्हेरी इम्पॉर्टंट पॉयंट. प्रत्येक गांवांनी ही परिस्थिती आहा. सो पांय वाट जेन्ना ऑर्डर पास करता तेन्ना पांय वाट नाल्यार रस्तो व्हेरी इम्पॉर्टंट. 3 मिटराचो रस्तो कित्याक कोस्टल बेल्टाक 3 मिटराचो म्हाका दिसना कोणाक मेळत जाल्यार पूण एटलिस्ट तांकां वचपाक वाट जाय. सो हे इम्पॉर्टंट लक्षांत घेवपाची गरज आहा. दुसरे टॉयलेट्स जे भाडकार NOC दिना टॉयलेटी बांदपाक हांगा खंय तरी कायद्यान दुरुस्ती हाडपाची गरज. इमिजिएटली मामलेदारान ताका नाल्यार डेप्युटी कलेक्टरान ऑर्डर पास करपाची गरज आहा. इमिजिएटली 12-15 दिसां भितर ताका एक ऑर्डर पास करून ते इमिजिएट टॉयलेट तांकां परमिशन दिवपाचें टॉयलेट बांदपाक. हे दुसरे लास्ट म्हणटा ते टेनंट. स्पीकर सर सगळ्यांक खबर आहा टेनन्सी टेनंटांक कितले त्रास जातात, कितलींशीं वर्सां डॉक्युमेंटेशन लागतात, सगळे खुबशे गोश्टी लागून केसीस चलतात. सो ताका लागून टेनन्सी एक्ट जो खरो टेनंट आहा ताका न्याय दिवपा खातीर मातशी फास्ट ट्रॅक करचे आनी म्हाका दिसता आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर जे थोडे पॉयंट सांगल्यात ते अंडरस्टँड करून नोट डावन करून ते रिजॉल्व करपाचो प्रयत्न करतले. थँक्यू. डॉक्टर शेट्ये हांव विनंती करता एक मातशे विशय रिपीट करचे न्हय. ना जाता तितले ब्रीफ दवर. हांव अभिनंदन करता आमचे ऑनरेबल MLA केदारान हो जो हाडला. हो जो आज मुणकार आनी हो टेनन्सी एक्ट आसा हो सगळ्यान इम्पॉर्टंट इशू आसा. आज 53 वर्सां जाल्लीं आसा तरी इशू हो आमच्या कडेन सॉल्व जायना. आनी हो इशू सॉल्व करपाक आमचे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट आमचे जॉयंट मामलेदार अपॉयंट केला आनी हे जॉयंट मामलेदार कितें सांजचे फक्त 1 वर हियरींग आसता. हे सगळे केसीस हांव म्हणटा जशे सिव्हील कोर्टान सकाळ सांजचे जातात तशें हियरींग जावपाचें. हांचे जे केसीस तांचो मंथली रिपोर्ट करपाक जाय जॉयंट मामल्यान कितले केसीस तांच्यांनी डिस्पोज केला. तांकां कोण तरी सुपरविजन जाय तुका. नाजाल्यार हे येल्ले फावटी हो असोच इशू रावतलो. आनी ह्या इशून जाल्लें कितें आसा आतां हो जो एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्ट आसा 1964 आसा आनी ताच्या पयलीं कितें आसा जे जागेन कोण कल्टिवेट करता तो टेनंट. मागीर 1976 अमेंडमेंट जाला आनी हेज ऑन टुडे 52,000 केसीस पेंडींग आसात. आत्ताच आमचो ऑनरेबल MLA हो विचारतालो मायकल. सो आय जस्ट वेंट टू डेटा. 52,000 केसीस हे जे टेनन्सी पेंडींग आसा हो खूब व्हडलो नंबर आसा. हो खंय तरी सॉर्ट आउट करपाक जाय. आनी ह्या ज्या हेतून जे आसात न्ही बेजीक प्रॉब्लेम कितें आसा एक्चुली टेनन्सी एक्टान न्ही सिवील प्रोसिजर ऑलरेडी आसा आनी तेतूंतल्यान सॉल्व करूं येता. पण कितें करता गव्हर्मेंट जे हे करता न्ही सिवील प्रोसिजर टेनन्सी एक्टाचो जर प्रोसिजर फॉलो केलो जाल्यार इजिली केस डिस्पोज जाता. पण हांगा ते कितें करता सिवील प्रोसिजर फॉलो करता आनी ती केस डिले जाता. सो दीस इज अ प्रॉब्लेम. सो म्हाजो रिक्वेस्ट कितें सिवील प्रोसिजर फॉलो करचो न्ही. जो टेनन्सी एक्ट प्रोसिजर आसा तोच फॉलो करचो. केस बेगीन डिस्पोज जातली. खूब फावटी आमी जॉयंट मामलेदाराक हे ब्लेम करूंक शकना. तांकां सपोर्टींग तितलो स्टाफूय जाय. आनी ह्याच्या खातीर आमच्या नो डावट आमच्या गव्हर्मेंटान मामलेदार इन्क्रीज केला सगळें केलां आनी हो सदांच कसो विथ द पॉप्युलेशन इन्क्रीजिंग इश्यूज वाडटले हे जातले. पण आतांच जशें ऑनरेबल MLA जितान सांगला तशें हल्ली खूब कडेन जागेचो इतलो रेट वाडला की सडनली जे भाडकार आसा ते आनीक खूब जागे जाल्ले आसात. ते जाता तितलो मुणकाराक कसो सायटीक कॉर्नर करपाचो आनी ताका ते 300 स्क्वेअर मिटर न्ही ताका काय ना दिवन सुद्दां जर सेटल जाता जाल्यार ते आनीक खुशी जाता. म्हणजे केन्ना केन्ना वायट इतलें दिसता गांवांत जर रस्तो वता आनी तो रस्तो तांकां वायडनींग जाय
पूण थंय रस्त्यार सुद्दां कोण तरी भाडकार येता आनी हो रस्तो आपल्यातल्यान वता तो तुम्ही एक्वायर करा ताका खबर आसा एक्विजिशनाक घातल्यार खूप टायम लागतलो ते सुद्दां करपाक दिना पॉयंट ऑफ ऑर्डर त्यांनी 50,000 फिगर जो म्हटलो पळय न्ही तो चुकीचो ते परत एकदां रिकॉर्डाचेर वयतले म्हणून हांव उबो रावलो दॅट फिगर इटसेल्फ इज 5,459 आत्ताचे पेंडींग बट त्याच बरोबर क्लियर केला तेंय फिगर हांव तुमकां मुद्दामून कळोंक जाय म्हणून सांगता इट इज ऑलमोस्ट तश्यो जर पळयत जाल्यार फिगर आतां पर्यंत ह्या तीन म्हणजे 4-5 म्हयन्यांक आमी जे क्लियर केला ते फिगर पळयत न्ही जवळपास 2,000 आणि 3,500 फिगर क्लियर केले 3,500 आणि हे 5,000 कित्याक जाला त्यो सांग म्हणजे कशा आमी एकदां फिगर उलोवन वयता आणि 50,000 फिगर तशें 3,500 केसीस आमी ह्या अक्षरशः म्हणजे 4-5 म्हयन्या भितर क्लियर केल्यो रेव्हेन्यू मिनिस्टरांनी फास्ट ट्रॅक घेतला आमचे मामलेदार डेप्युटी कलेक्टर सगळे खूप शेनवारचे बसतात आनी तो एक्सप्लेन करतलो हांव फक्त एकच आनी ह्यो ज्यो केसीस आतां 5,000 घातल्या पळय न्ही हे आमी अवेरनेस सुरू केल्या उपरांत ह्या 3 म्हयन्यांक केसीस परत 3,000 घातल्या म्हणून सांगलें हांवें ह्यो फाटल्यो न्ही स्पीकर सर हो जो म्हाका नंबर मेळ्ळा आय जस्ट वेंट थ्रू द डेटा म्हाजे कडेन डेटा आसा सो इट मायट बी हे म्हणजे अपडेट करतना कोणी तरी हे केला आसतलो पण सर म्हणटा तशें आय कॉंग्रेच्युलेट हिम तांणी 3,000 केसीस कमी जाल्या पूण तरी हे केसीस कमी जावपाक जाय कित्याक जागे खातीर आज सगळीं जी मोस्ट ऑफ द टायम जी गांवांनी बी झगडीं जातात ती हे जागे खातीर जातात सो त्या खातीर हांव रिक्वेस्ट करता कित्याक हांव रिपीट करना बाकीच्यो गोश्टी पण हे जातातले बेगीन हो इशू सॉर्ट आउट करपाची काळाची गरज आसा थँक्यू श्री वेंजी वेगस वेंजी वेगस ही कवर्ड ऑलरेडी सेम जालें फुडें विरेश बोरकर सर I raised to speak on the resolution moved by Honorable MLA Kedar Naik. Speaker sir, आता चडशे जाण तरी चडशे पॉयंट घेतल्या आनी ज्यो टेंडन्सी केसीस आसा एग्रीकल्चर टेंडन्सी जावं मुणकारेल केसीस आसा हे सगळ्यांक येता बाकीचे कलिग्सांनीय सांगला सगळ्यां कडेन येता हांव स्पेसिफीक सांगपाक सोदता स्पीकर सर आयज अशें जाल्लें आसा म्हणजे म्हाज्या फुड्यान येयल्या 40 वर्सां 35 वर्सां पासून केस पेंडींग आसा आजून पर्यंत त्यो चालीक लागून आसा क्लियर करूंक ना आनी एवरी टायम म्हटल्यार ते प्रत्यक्षात परत परत मामलेदारा कडेन वयता परत परत मामलेदार ट्रान्सफर जाता जावं चेंज जाता जॉयंट मामलेदार चेंज जाता सो एवरी टायम तांकां परत परत वयचें पडटा आनी गेले ते फावट जेन्ना आमी चाललेले ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन की हेका लागून कितें करतले हेका लागून कितें तरी चेंजीस हाडटले ताणें सांगलेलें की स्पेशल ताका एक मामलेदार आसतलो म्हणून आतां स्पेशल मामलेदार हांव नका आजून पर्यंत आसा काय ना कारण आजून पर्यंत तो सोल्युशन मेळना आनी ताकाच लागून हो जो रेजोल्युशन आसा तो रेज केल्लो आसा तशेंच मामलेदार जेन्ना हें करता तेन्ना सांगलेलें की 6 मामलेदार म्हाका याद आसा 6 मामलेदार स्पेसिफिकली ह्योच केसीस घेवन बसतले म्हणून आतां ते मामलेदार आजून पर्यंत येयल्या म्हाका मिनिस्टरा कडल्यान जाप जाय की मामलेदार रिक्रूट केल्या आनी स्पेसिफिकली ह्या मुणकारियल केसीस जावं टेंडन्सी केसीस आसा तांकां लागून कित्याक परत परत पावटी मारता डेटी तारीख पे तारीख जसो बाकीच्या आमदारांनी म्हटला तारीख पे तारीख ह्यो तारीख चालूच आसा हांगा आजून पर्यंत स्टॉप जाल्लो ना सीएमान आतांच सांगलें की ती करिबन 2,000 सुमार क्लियर जाल्ल्यो म्हणून बट बाकीच्यो ज्यो इतली वर्सां आसा आनी जे बाकीचे कलिग्सान मेन्शन केला कंटिन्युअसली तेच मेन्शन केला की तांकां मुद्दम डेटी दिता खरें आसा तें जशें तेंच्यांनी सांगलां की मुद्दम डेटी दिता डेटी फुडें धुकलिता भाडकार सांगता म्हणून डेटी फुडें धुकलिता अशें जावपाक जायना आयज तेंच जाल्लें आसा आनी हेकाच लागून खंय ना खंय उरलेले आसा सो ह्यो ज्यो केसी हांव जायना स्पेसिफिकली त्यो मॅटर्स जाय नाल्यार मिनिस्टरा कडेन दिता की 40 वर्सांचे इमेजीन 40 वर्स 40 इयर्स 35 इयर्स ही मॅटर्स म्हाजे कडेन येयल्ली आसा बट एवरी टायम परत मामलेदारा कडेन जाल्यार परत डेटी वयता सो अशें जावपाक जायना एटलिस्ट तांकां कितें तरी आसपाक जाय जावं खंय ना खंय ते मॅच फिक्सिंग करता अशें दिसता कारण तांकां परत गेले जेन्ना तांकां सांगता परत वयता परत डेट दिता परत डेटी थंयच पावता परत तांकां थंय तापयता म्हटल्यार हे मिनिस्टरान खंय ना खंय हे ज्यो ओल्ड केसीस आसा ह्यो पयलू पळोवपाक जाय ओल्ड ज्यो 40 वर्सां 20 वर्सां 35 वर्सां आसा त्यो पयलू पळोवपाक जाय आनी मागीर न्यू केसीस घेवपाक जाय कित्याक केसीस चालूच उरतल्यो पण क्लियर केन्ना जातल्यो हेजो एटलिस्ट आमकां कितें तरी थोडक्यान सांगपाचें की केन्ना पर्यंत ह्यो टोटल केसी आसा त्यो क्लियर जातल्यो त्यो तशेंच स्पीकर सर आतांच आमचो MLA जीत बाबान सांगलें की टॉयलेट ना अशें आमच्याय मतदारसंघान आसा आमी सांगताले टॉयलेट दिना भाडकार NOC दिना आमच्या एक सुल्लाबाट हितून ऑलमोस्ट 35 सुमार हेका टॉयलेट ना आमी सांगता तेन्ना फकाणां मारता
आनी जेन्ना तुमी जो सस्टेनेबिलिटी गोल जो आसा तो 100% सांगता, आमी थंय वयर पावयले म्हूण सांगता, सॅच्युरेशन 100% जाल्लें आसा म्हणटा, पॉयंट जाल्लो आसा म्हणटा. आतां तुमचो रुलींग MLA सांगता, आमी सांगता तेन्ना फुटींगपण सांगता, मात तुमचो रुलींग MLA सांगता टॉयलेटी ना म्हणून. सो ही सत्य परिस्थिती आसा आनी हेकाच लागून जे आमदारांनी जे जित बाबांनी सांगलेलें आसा की हे टॉयलेटी मेवपाक जाय, प्रत्येक जाणांक रायट आसा. आनी जो रूल कितें तरी रूल हाडपाक जाय, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान हाडपाक जाय, कितें तरी रूल हाडपाक जाय की बाबा मुणकारेल आसा जो टेनन्सी कोण आसा तांकां टॉयलेट फॅसिलिटी कंपल्सरी दिवपाकूच जाय. सो हे मिनिस्टरान दखल घेवपाक जाय आनी हे हाडपाक जाय. थँक्यू स्पीकर. श्री निलेश काब्राल. स्पीकर सर, जे आमचे ऑनरेबल कलिगान केदार बाबान हाडला हो इशू इज अ डेलिकेट मॅटर. हावेवर आय एम हॅप्पी दॅट ऑनरेबल मिनिस्टर आमचो बाबूश बाब जो आसा तो कोर्ट जे सॅटर्डे चालू केल्या टू डिस्पोज ऑफ द केसीस तेजो आउटकम चालू आसा. आमी पळयता स्पीकर सर हो बील जे 1964 हाडले आनी रुल्स 1965 केल्ले, कितलीं वर्सां जालीं. आमी आतां प्रायम मिनिस्टराक कॉंग्रेच्युलेट केला की राम जन्मभुमीचे इशू जो आसा हो सेटल जालो थ्रू सुप्रीम कोर्ट. लोकांचे आतां जाग्याचे इशू बाबूश बाबान सेटल करपाक जाय हे टेन्युअरा भितर अशें म्हाका दिसता. कित्याक जरी तरी कॉजी ज्युडिशियल ऑथॉरिटी जाली जाल्यार ही कॉजी ज्युडिशियल ऑथॉरिटी जी आसा, म्हाका अजुनूय खबर आहा विजय बाब जेन्ना आशिल्लो तेन्ना सनसेट क्लॉज म्हणून मनोहरभाई पर्रीकरान हाडपाक केल्लो, मागीर तेजो व्हडलो बोवाड जालो आनी ही बेगीन जावपाच्यो केसीस त्यो कोर्टान वचपाक जाय. पूण कोर्ट डज नॉट सी द सेंटिमेंट्स ऑफ द पीपल आनी दे आज फॉर डॉक्युमेंटरी एविडन्सीस म्हणून तो मागीर इशू जालो आनी मागीर तो परतून रिवर्ट केलो टू मामलदार्स आनी डेप्युटी कलेक्टर्स. म्हाजें इतलेंच रिक्वेस्ट आसा स्पीकर सर की हे इशू जे आसा हांवें पयला म्हाज्या मतदारसंघान खूब आसा. हांव कंटिन्युअसली एवरी ब्रेस्ताराक एवरी मंथाक आय टेक द फॉलो अप्स ऑफ दीस केसीस आनी वेन दीस हॅपन्स देर इज लॉट ऑफ इंटरॅक्शन विथ फॉर डिस्पोजल. It is not that it is favorable or not favorable, that is not the lookout. But it should have continuity. And I have seen that the hearings, रोजनामा जे आसता, आमचे एडवोकेट भाव आमचे आसा, म्हणजे ते केन्ना येना, तो एडवोकेट येना, मामलेदार आसना, तांकां कोण पणजे आपयता आनी कोण मिटिंगे आपयता, कलेक्टर आपयता, अशें करून ते I've seen the रोजनामाज. I can give it to you on record. So my request to Honorable Minister, and I'm sure that he will do it, that you detach this from the regular mamladars. Detach this from joint mamladars. Joint mamladars are the areas which they look after. Mamladars are the administrative heads. So if you put it as you are the authority and make them independently work one mamladar every day, if whatever is convenient to you, where they hear the cases continuously. For that purpose, तांकां मिटिंगे आपोवपाचें ना, तांकां फक्त केसीस पळोवपाचे. Then I'm sure within the next 3 years of your tenure, you should be able to finish majority of these cases. And it will be on record, because what is happening, Speaker Sir, though family issues are there, this must be the third generation people. 1965 Act brought. This is the third generation of people who are fighting the Munkarel and tenancy cases. I don't know how many more generations. And generations are not increasing. That tree is increasing. Tomorrow it will surge that they are fighting for 1,000 square meters of land, and that 1,000 square meters, each one will get only 5 square meters. Even that is not required to bury them or burn them. So, Speaker Sir, I will request Honorable Minister, I know he has got everything to do. It is only my small advice or my small request, I can say, that give dedicated mamadas for these cases, work from Monday to Saturday, and I'm sure he'll make a difference, which he has shown in the last few months. Even the collectors are very proactive along with the Honorable Minister to finish these issues. And whatever I have seen from my own thing, that issues resolved at the Mamlatdar Deputy Collector level for mutation, whatever Munkara elects, the courts hold on to. They do not revert back. So decisions made should be made in such a way that they are given dedicatedly cases for Munkarial and tenancy cases, so that once and for all this issue is over, because you cannot expect 1965 matters in the court. Because when we see Judicial, Law Minister is here, he's not on the seat, but Law Minister has submitted his district court, his high court, his lower courts, all his number of cases which are there on the table of the House, which are monitored by somebody, and they find cases which are of a longer duration. You will never find
cases of such 1960, very few of them, but most of these cases are for a longer duration. So I will request Honorable Minister to look into this matter seriously and find a practical solution for the betterment of the society and to give them the rights of Munkaralites. You already brought a bill that if the government wants declared tenants under 16, under Munkara in Tenancy Act, that if the government requires, you can acquire that land. So that is a good chapter what you have brought, but I feel that you should bring Speaker sir. I hope Honorable Minister will do it fast. Thank you, Speaker sir. Shri Premin Shet. जे प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन आमचो मित्र केदार नायकान हाडला तेजे बद्दल उलोवपाक रावला सर. स्पीकर सर, आफ्टर 1964 आमी आतां जर स्टॅटिस्टीक तर पळयलें जाल्यार खुबश्यो केसीस पेंडींग आहा, टेनन्सी केसीस. आमच्या मय मतदारसंघान कुडचिरे 1 ह्या भागाचेर तशेंच अन्य भागांचेर गव्हर्मेंट लँड जे आसा ते आमचे टेनंट्स जे लोकल आसा तेंचे मालकीचे ना, जे कसयतात इन पोजेशन आहा तांकां दिवपाक लागून तेंच्यांनी एप्लिकेशनाय मूव केल्ली आसा. पण जो निर्णय प्रलंबीत आसा हो निर्णय जर बेगींतल्या बेगीन सुटावो करतलो जाल्यार हे प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन बेगींतल्या बेगीन पास करचें. तशेंच बाकीचे सगळे आमचे कलिग्सांनी सांगलां की बेगीन जर निर्णय लागतलो. स्पीकर सर, पॉयंट ऑफ ऑर्डर. तो जे उलयता पळय न्ही तो गव्हर्मेंट लँडाचे विशय उलयता. दॅट इज नॉट कमिंग अंडर दीस सब्जेक्ट. गव्हर्मेंट लँड कुळ मुणकाराच्या भितर येना. दॅट इज सेपरेट. ओके. बिलकुल केसीस भितर येना. ताचे तुजो सब्जेक्टूच चुकीचो आसा. वन येना. दॅट इज सेपरेट सब्जेक्ट. हा, नॉट इनॅक्युएटी. इट इज अ रेव्हेन्यू प्रॉपर्टी. एनक्रोचर. या ताका तो आनी हो सब्जेक्ट वेगळो म्हणून हांवें करेक्शन केलें. थँक्यू स्पीकर. Minister, reply. Speaker sir, I stand to reply to private member's resolution moved by Honorable Member Kedar Naik. Speaker sir, the Munkar cases are governed under the provisions of Goa and Munkar Protection for Eviction Act 1975 and rules framed thereunder. Similarly, the tenancy cases are governed under the provision of the Goa Agricultural Tenancy Act 1964 and rules. The Mamlatdars, joint Mamlatdars of respective talukas are the competent authorities to hear, adjudicate and decide the applications received under the Munkarial and Tenancy Act. Similarly, the deputy collectors of concerned talukas are the appellant authorities to hear, adjudicate and decide the appeal application filed by the parties against the orders passed by Mamlatdars, joint Mamlatdars. For speedy disposal of pending Munkarial and tenancy cases, Revenue Department, via order number 13/2022, RD I/1061 dated 14/9/2022, has issued directions for implementation by the revenue officials while dealing in revenue courts as under. Every effort shall be made to dispose the pending Munkarial and tenancy cases within a period of 1 year. No more than 3 adjournments in any particular case shall be granted till its final disposal, and the next date of hearing fixed should not ordinarily be exceeding 10 days. Both collectors shall designate special Mamlatdars who shall exclusively deal with Munkarial and tenancy court matters, and who shall ensure that hearings of revenue courts should mandatorily happen once date is fixed. The revenue officers shall ensure that in case due to prefixed engagement, if hearing on any particular dates will require to be adjourned, then prior intimation to both the parties and or their advocates on record shall be invariably given by way of SMS on their registered mobile number to avoid inconvenience and harassment to public. Speaker sir, both the collectors shall allot Munkarial and tenancy cases to Mamlatdars. Collectorate also to ensure fast disposal of cases. The special designated Mamlatdar shall also hold revenue courts on Saturday to ensure timely disposal of the cases.
The Munkar and tenancy cases which are pending for more than 3 years shall be taken up for hearing on day-to-day basis and shall be disposed of as early as possible. The supervisory officer shall write to APRs of the subordinate offices based on their performance in disposal of revenue cases allotted to them. Both the collectors shall ensure that final judgment and orders are delivered by revenue court within a period of 30 days from the date of hearing of the final argument, filing of written arguments. The additional collectors of North and South Goa, as per talukas allotted to them, while order read in preamble at serial number 2, above shall on daily basis monitor the disposal of cases and shall submit weekly report to the Secretary Revenue. Both collectors should regularly review the performance and disposal of cases of all revenue officers subordinate to them and on monthly basis submit their report to government and performance of every revenue officer under their jurisdiction. Both collectors shall ensure that court monitoring cases app is duly implemented and updated for information of the litigants, advocates and general public. All the Mamlatdars shall ensure that the Munkar purchase cases and tenancy purchase cases are finally disposed of within a period of 6 months from the date of their filing and no case, the purchase cases be kept pending for more than 6 months. Both collectors should analyze the pendency of cases in each taluka and properly assign the cases to revenue officers. The collectors shall designate the Mamlatdars having less pendency in other talukas for speedy disposal of cases by issuing appropriate orders for empowering the officers to execute the work. The collectors shall regularly assess the workload on the revenue officers. Speaker, sir, as per the High Court direction, both the collectors have issued orders for appointment of the special Mamlatdars exclusively for expediting the disposal of the cases of Munkar and tenancy cases. The Mamlatdar, joint Mamlatdar, is also directed to take up hearing on Saturday to expedite disposal of cases. The monthly review meeting is held to review the disposal of various cases, including Munkarial tenancy cases before all the Mamlatdars, joint Mamlatdars in North Goa district by collectors and additional collectors. Time and again, instruction has been issued by this office to all the Mamlatdars, joint Mamlatdars to expedite the disposal of the Munkarial tenancy cases. Further, in spite of this time-bound administrative duty, law and order duty, election duty, disaster management, etc., the Mamlatdars and joint Mamlatdars are striving hard to expedite the disposal of the Munkari cases. With the said direction, there are considerable numbers of cases disposed of. As far as district is concerned, in North District, tenancies cases 1,385, Munkar cases 1,072, tenancy appeal cases 145, Munkarial appeal cases 152. And in South, 730 tenancy cases, Munkarial cases 595, tenancy appeal cases 95 and Munkarial appeal cases 146 has been disposed. In the past, government had already bought a sunset clause in the Goa Agriculture Tenancy Act and Goa Munkarial Act. However, there was a huge outcry from the tenants and Munkar as it would restrict their right after completion of the sunset period. Hence, in order not to face hardship and injustice, government was pleased to set aside the sunset clause. With the above experience, the government has no intentions of introducing a sunset clause to the above act. However, government endures to ensure disposals of cases utmost priority. Various amendments to Munkarial and tenancies are under considerations, wherein government is examining the proposal of removing issuance of fresh notices in purchase cases, empowering Mamlatdars to hear purchase cases as a continuous process. I assure the House and my colleagues
that government is very serious in disposing all the Munkarial and tenancy cases and ensure their rights are duly protected. I therefore request Honorable Member to withdraw the private member's resolution. Yeah. स्पीकर सर, जे मिनिस्टरान नंबर्स दिल्या मुणकारियल केसीस नॉर्थ गोवा, साऊथ गोवा, टेनन्सी केसीस नॉर्थ गोवा, साऊथ गोवा. There is no difference of last year's figures. तू last yearचे figure काढ. No, there is nothing to do about the difference of last year's. Cases keep on coming. You don't go on the figures of which was there. No, not disposed. It's taking about pending cases. I am talking about these cases are basically disposed cases. What I just mentioned. Pending cases कितले आहे आणि चाललेले तुका? Pending cases, I will give you the... Pending cases dit na तू. Pending cases were there, I think. See, pending cases in North Goa. No, pending cases are, tenancy cases are 2,485. 2,000? 2,485. Sorry? These are total. North and South. Then Munkarial cases are 2,059. Tenancy appeal cases are 541. And Munkarial appeals are 374. Same. So last year tu what figure dila? No, but these cases keep on coming. It is not that Speaker sir, because of the sunset minister, minister आमचो एकदम बरो मनीस. मिनिस्टर केन्ना इंटरफियर जायना, कोणाक मुणकार करिनाका कोर म्हणून तो इंटरफियर जायना. I am not talking about you are a capable person, but I am talking about here that your Mamlatdars are not working. Your joint Mamlatdars are giving dates of 3 months, 4 months. जे तुवें आता म्हटला की एवरी सेकंड डे आपण कोत्तलो, आपण सॅटरडे हे कोत्तलो, हेंचेर चॅक दवरपाक तुवें कोणाक दवरला? Who is going to keep a check on this? That's the reason what I said. No, I said what? See, I said the additional collection not Goa South collector as per talukas allotted to them via order read in Paramal at serial number 2 above shall on daily basis monitor and dispose of the cases and shall submit weekly report to the Secretary Revenue. So weekly report has been submitted to the Secretary From Revenue. which date? Sorry? No, this is going to be implemented from which date? This is already implemented because not implemented. Speaker sir, minister is not aware. Saturday to एकूय joint मामलेदारां अजूनही बसना. आम्ही थिंगा सद्दां वचपी मनीस. Baba बसलेले आहा. ना. I'm Speaker sir. And what I'm that's the reason because of this direction. Why I am bringing it to your notice that if the joint Mamlatdar wants to dispose a Munkarial matter, he can finish it in 3 months or 2 months. तेका जाय जाल्यार. तो 2 वर्सां दवरिना. तो असोसोर तो ती केस थिंगात डेट आणि तारीख आणि डेट तीच दिता. ऑपोजिट लॉयर येता, तो सांगता आज आपल्याक जायना, ज्युनियराक धाडटा, जायना म्हणटा डेट. तो येता डेट घेता चल्लो. दुसरो लॉयर येता, तो उबीत रावता. आता कंडिशन घातलेले आहा न्हू. There's Speaker sir, no delay so that no every time मुणकार जो असता तो गरीब असता, टेनंट जो असता तो गरीब असता. एक मिनिट. स्पीकर सर, एक मिनिट. तेंका 2-2 हजार रुपया, आता फी त्यांची 2,000 झाली, advocatanची 3,000 झाली. थोडे जण 1,000 घेता. Honorable member, 91 cases are disposed after sitting on Saturdays. Yes. स्पीकर सर, हांगासर 2 ऍक्ट आसा, मुणकार ऍक्ट आनी आगरचे टेनन्सी ऍक्ट. आगरचे टेनन्सी ऍक्ट 1964 आयला आनी लँड टू टिलर ऍक्ट 20 एप्रिल 1976. लँड टू टिलर ऍक्ट जे जमनी शेतकार कोळांक मेळपाच्यो तो 20 एप्रिल 1976 आनी मुणकार कायदो 1975. मुणकार कायदो 1975. सगळे मिक्स उलयता. मंत्री रिप्लाय करात. मिनिस्टर. स्पीकर सर, ना हांव एकूच प्रश्न म्हाजो असो आहा. सी, वी आर डिस्कसिंग दीस मॅटर फॉर द लास्ट 12 years. स्पीकर सर, आय कॅन गिव यू सर्टन केसीस इन बार्देज तालुकात ज्यो मुणकारियल केसीस, हांव मुणकारियल उलयता. मुणकारियल केसीस आर गोईंग ऑन फॉर 3 years, 4 years, 5 years, 8 years. आम्ही प्रॅक्टिकली फोन मारलेला. आता याचे रिझन कितें आता, हो मामलेदार आता ट्रान्सफर जालो, जॉयंट मामलेदार थिंगा ट्रान्सफर जालो, तो येवन म्हणटा आय एम स्टडींग द मॅटर. ती दुसरो लॉयर येता, डेट घेता चल्लो.
म्हणजे ऑपोजीट जो भाडकार आहा जो तर तो भाडकार आपल्या मुणकाराक मुणकार करूंक सोदिना जाल्यार हे लांबत वयता आनी कितलो तेंप म्हणून तेणी रावपाचें हेचो प्रश्न आहा. तेणी आनी कितलो तेंप रावपाचो मुणकार जावपाक टेनंट जावपाक. आतां टेनंसी सेम इशू आहा. भाडकार कितें म्हणटा येदें व्हडलें शेत आपलें आपूण अशेंच दिवं तो कोण तरी येयला म्हणटा कोण येयला म्हणटा कोण एकलो कोण घेवपाक येयला म्हणटा तो आपले टेनंटा सकट इकते घेता म्हणटा. आय एम रेडी टू बाय विथ द टेनंट म्हणटा. यू डोंट वरी आय विल सेटल द टेनंट. तो वयता थिंगा आनी शेत नागोरपाक लागता. म्हणजे कोण जो कोण तेका डील करता पळय तो मनीस तो येता आनी शेत नांगरूंक तो लागता. कोण टेनंट न्हू भाडकारूय न्हू भाडकाराचो मनीस कोण तरी भायलो. स्पीकर सर आय एम एक्सप्लेनिंग टू हिम द फॅक्ट why the tenant is being denied tenancy is that somebody else is tilting now. तो काडटा आनी आपूण लायता म्हणटा आनी तेजे खातीर तो टेनंट जो आहा तो भियेता मागीर तेजे हितून हे येता बाउन्सर येता शेतान बाउन्सर येता. विजय सांगतलो तुका. विजय हांव उलयता तें सारकें सांग तेका मिनिस्टराक सांग. हेचेर तूं कितें करतलो काय म्हणटा हांव. हेचेर कितें करतलो. बी स्पेसिफीक तुमी. See, as far as I understand, now you told me 8 years. There was, when I was sitting in my office, there was one person who came to me. He's saying my tenancy case has been pending for the past 23 years. I'm aware there are some cases, but we need to see. We are finding a solution basically to see that these cases are handled and in time bound. That is the reason we have given direction. The collector is monitoring. Then after that, secretary is monitoring. Honorable Chief Minister is monitoring. स्पीकर सर एश्युरन्स हावजान दिता हांव ना म्हणना मिनिस्टर एश्युरन्स दिता आपूण हें करतलो म्हणून पण प्रॅक्टिकली ग्रावंडार काम जायना म्हणून हांव मिनिस्टराचे नोदरे काडून दिता. प्रॅक्टिकली काम जायना. We are working on that same direction. What you are saying. Now that is the reason I'm saying after working even on Saturdays, 91 cases has been cleared. ना फुडल्या हिंगासर ह्याच सभागृहात फुडल्या फावटी will you give us the how many cases are completed. श्री मायकल लोबो एक मिनिट. Sorry, I'll tell you. Completion of cases. मायकल लोबो एक मिनिट. आनीक केसीस घालतले मागीर पेंडिंग जे चालू आहा पळय ते उलयता हांव. चालू आहा पळय त्यो day to day. एक मिनिट हां जालें. And another, the honourable member raised one minute. The honourable member raised some issue regarding a Munkarial toilet. You are asked that as far as toilet. See, Munkarial has a right to apply for a toilet through Mamlatdar under section 7 if denied by Badkar. स्पीकर सर स्पेसिफिक विचारपाक सोदता. ना दुसरे आतां स्पेशल मामलेदार आसा. म्हाका फक्त विचारपाक जाय की कितले स्पेशल मामलेदार आसा ते टेनन्सी आनी मामलेदार ते एक्झॅक्ट कितले आसा ते सांगपाक जाय. कारण स्पीकर सर मिनिस्टर म्हणटा की सॅटर्डे बसता म्हणून मात स्पेशल मामलेदार कितले आसा हेच्या पयलू तेंच्यान सांगलें स्पेशल मामलेदार आनी ते we were shortage of mamladars now I just want to answer how many mamladars are there. Recently we have recruited 13 mamladars. Yes. So everyone especially for every mamladar every mamladar basically is working on this tenancy matters. No, not every mamladar. You told me last time that you will assign a special mamladar. Last time you had told special mamladar specifically for tenancy and Munkarial matters. Whichever mamladars are hearing this Munkarial or tenancy matters, those mamladars are hearing. No, the same mamladar, because we know about Tiswadi mamladar, the same mamladar is taking the matters. Tiswadi mamladar, there are four mamladars. No, I just want to know how many special mamladars are there for tenancy and Munkarial matters. बसून घे. Appoint केला काय ना इतले काय फुडें करपाचें आसा नाल्यार तेय सांगपाचें. Per taluka, one special mamladar has been appointed for handling the cases in both tenancy and Munkarial cases. Taluka. It's appointed. Yeah. Specifically for handling this case. Yes. Along with the other cases. Okay. Other cases can speak in मानाधिक वांगड्या जालें न्ही डिस्कशन जालें. ओके. मानाधिक वांगड्यांक तुमचो ठराव बाब केदार फाटी घेता तुमी मान्य आसा. Kedar Naik had rushed somewhere. So he had authorized me to, based on the assurance of the minister, to withdraw the. प्रश्न असो आसा ठराव फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. ठराव फाटी घेतलो.
Resolution number 4, Sri Carlos Ferreira. Yes. Honorable Speaker, I move the following resolution. This House resolves that due to the circumstances by which Goa, Daman and Diu came to be liberated from Portugal and the consequent conferment of Indian citizenship on those erstwhile Portuguese nationals, the Government of India be requested to permit dual citizenship to those covered by the Goa, Daman and Diu Citizenship Order and who have since registered their births in Portugal by virtue of the Portuguese nationality law as in force, and until such time, those who were under such belief that they had not acquired foreign citizenship by mere registration of their births in Portugal be permitted to cancel their Indian passports and obtain OCI cards. Honorable Speaker, Speaker, sir, dual citizenship is not permitted as per the provision of Article 9 of the Constitution of India, read with the Section 9 of the Citizenship Act 1955. I know that it is not permitted, but it is a request that we request the Government of India to make this. That is why I know it is not permitted under Article 9 of the Constitution and also under the Citizenship Act. Now, what has happened here in Kidzala, once Goa became part of India, by virtue of citizenship order, people were conferred with the citizenship of India. So while they still were Portuguese citizens, they were given the Indian citizenship. So they were not voluntarily who became citizens of Portugal. They were already given an Indian citizenship. Now what has happened is, when they were registering their births, because Portugal allowed people to register their births, so when they registered their births, many people got a BI. You know what's the BI is? Billet de Identidad, which is identity card. No, so... Yes, and therefore, under that belief, just by having an identity card, the people believed that there was no citizenship conferred. There is also a letter, a communication by the Honorable NRI Commissioner, Dr. Wilfred Menezes Mishkita, which I am placing on record of the House. Thank you. Thank you. Where he says this word, because our Honorable then Chief Minister Manohar Parrikar had said that he will try to sort out this issue with the Government of India. And there was a delegation which went to Delhi. One copy is given for you. No, a copy extra. You can give directly that one. One extra copy is there. One for the Honorable Speaker, one is for the Honorable Chief Minister. This is his letter. Look at the second paragraph. He says, it's a pleasure interacting with you and all that, with all these people, which means Honorable Minister for External Affairs, Honorable Chief Minister, and other senior official Minister of Home and External Affairs. Now look at the third paragraph. Secondly, not every Goan born before liberation become a Portuguese citizen by default, and that her registration of birth in Portugal, as per the existing Portuguese laws, will entitle the said person to possess Cartão de Cidadão. And it is this document only, namely Cartão de Cidadão, which makes the applicant a Portuguese citizen. This clearly implies that registration of birth is just the beginning of the process to obtain Portuguese citizenship through Cartão de Cidadão, and the registration of birth by itself in no way gives the applicant the right to be a Portuguese citizen. Billet de Identidad or identity card has been withdrawn, and instead now they have introduced Cartão de Cidadão, which is identified as a Portuguese citizenship. And the Portuguese passport is a travel document that facilitates travel to Portugal, and Cartão de Cidadão is the most important document as far as Portuguese citizenship is concerned. And that is why we repeatedly pointed out at our meeting conveyed by the Honorable Minister on October 29, 2014, that no Goan who has his birth registered in Portugal can travel to that country without obtaining a visa from the Portuguese consulate in Goa. Those having Cartão de Cidadão do not need such a visa, which goes to show that only these people are considered as by Portugal as having Portuguese citizenship. So why I'm saying this is, NRI Commissioner had gone and he himself has given an official communication. Many people have believed that by mere registration, they are not getting a citizenship. But the fact is, otherwise what has happened? The law of nationality gives a person who registers the birth attributes of Portuguese nationality, which means virtually the citizenship. But he has not got the card. He has not got a passport. Many people have taken time to obtain that cartão. Many people have taken time to obtain a passport.
What is happening is when they are going to surrender the passports, they are faced with a situation by asking when you registered your birth. And when they are going back there, they say you registered then, you may have got your card later, you might have got your passport later, but you became a citizen then. Even to surrender the Indian passport and get the Portuguese passport, they have to have a valid passport, which means they have to renew that Indian passport. So they are in a quandary now. They have renewed it, and then the passport officer is issuing them notice of revocation by saying, you renewed a passport after registering your birth, and therefore I am revoking your passport. The effect of the revocation is this: they don't get an OCI card. They won't be entitled to OCI, and they have a visa complication. So how do we help these people? Because they have not made anything. Many of them have not even moved out of Goa. The old people, there are old people who have registered, who have done this registration for the benefit of their children. The children have registered further and they have moved out, but they're still here. So now how do we help these kind of people? It is only by requesting the government of India that if we can do this. You meant to say they are not having the Portugal passport? They have not obtained the Portuguese passport. One more, I'll just come to one more thing. We have a case in hand where there was a member of this August House by name of Kaitan de Silva. Clearly, every document which we have seen, which was in public domain, showed that he has registered his birth in Portugal. Yet, there was a petition filed in the High Court. The High Court directed the government of India, because it is under Section 9 of citizenship, only the central government can decide on that issue of citizenship. So, government of India had to decide. They failed to decide, a contempt was moved, and finally they took a decision. And I'm placing on the table of the House that after he having registered his birth in Portugal, the government of India, by an order dated 31st January 2017, said this: in exercise, 2 copies are there just to be given. Yeah. In exercise, and I'll just in exercise of powers conferred on it under Section 9(2) of the Citizenship Act 1955, and in pursuance to Honorable High Court of Bombay order dated so-and-so, the undersigned, having examined all the papers, documentary evidences placed before me, and after hearing the aggrieved party, is of the firm opinion that Sri Kaitan R. Silva, son of Sri João Roque Silva and resident of so-and-so, Vaswada Benali, Goa, is a citizen of India and not a Portugal national. So, see the circumstances, it can't be one has one order and other has a different order. People are confused what is the situation. So I think if we can just help them, I'm not saying government of Goa can take a decision. All that we can do is we can take a resolution, so we can forward to the government of India, and the government of India can take a decision. I'm not saying that immediately they should give us a dual citizenship. It's a very complicated thing. I know that even it has ramifications, political and economic. And so the government of India will take its time to take a decision. There's the Indian diaspora which is demanding it. The Singhvi report is there also in favor of it. Yet they said we will start with the PIO, OCI card and everything started. And it's virtually giving another citizenship, but not all full-fledged citizenship, your OCI cards. So this is my request. And there is the office memorandum of the Passport Office, the Ministry of External Affairs. I'll just give this one. I'll read the copy. Meantime, I'll just point out what it is. Here, the question has been, when do they surrender the passport? So the time limit has been given of 3 years from the date of acquisition. Now, these people have not applied even within 3 years. They've applied beyond 3 years for surrender of their passport. So the question has become now, if you have crossed the 3 years, they're not giving you a chance to surrender. They're giving you a revocation of the passport. So this is here, who person acquires Indian passport in the capacity approaches this so-and-so within 3 years of acquisition, foreign national for surrendering, he does not use the Indian passport after 3 months of the grace period. So these are all conditions which they have said. And I think that if we can help the people, I think it will be going a great way,
because people who are actually having done the registration have never had that intention of going and settling anywhere out of India. Even the citizenship rules speaks of the proof of citizenship will be upon acquisition of the passport, foreign passport. I'll just read that rule. Where a person who has become a citizen, Indian citizen by virtue of Goa Indian Citizenship Order or the Dadra, Nagar and Haveli Citizenship Order issued under so and so holds a passport issued by the government of any other country. That is the one, foreign passport. The fact that he has not surrendered said passport on or before 19 January 1996 shall be conclusive proof of his having voluntarily acquired citizenship of that country before that date. And one more thing, the fact that as Indian citizen, this is rule 3, fact that a citizen of India has obtained on any date a passport from the government of any other country shall be conclusive proof of his having voluntarily acquired a citizenship of that country before that date. So the passport, the government of India itself by the rules is accepting that will be the conclusive proof of having acquired a citizenship. So my request is that at least we look at it leniently, and if the government of Goa can and our house can take a decision in this regard. I'm obliged. Yes. Before going ahead, फुडले उलयतले ताच्या पयलीं तुमी इशू रेज केला. इट इज अ सिरियस इशू आनी इट इज एन हेल्पफूल फॉर दी सिटिजन्स. म्हणजे हेजे नंबर कितलो आसतलो म्हाका खबर ना. आमचोय कन्सर्न तो आसा की तांकां मदत करपाक जाय. वी आर विथ यू फॉर दीस. But this matter is related to the Ministry of the External Affairs, Ministry of the Home Affairs. Instead of passing the resolution, already I had done the letter had gone to the Home Ministry, so that we can follow up this with the Home Ministry. I personally will call you also for the External Affairs. ताच्या पयलीं तांकां कितें उलोवपाचें ना. But issue is a genuine issue. We are ready to help for this. तूं उलय त्या पयलीं. स्पीकर सर, हांव म्हाज्या मुख्यमंत्र्याक करेक्ट करूंक सोदतां. तो म्हणटा वी आर विथ यू. आमी परते म्हणटात वी आर विथ यू. जेन्ना कायतू तुमकां सपोर्ट करतालो तेन्नाय डबल इंजीन आशिल्लें. तेन्ना मिश्कितान दिलें की बाबा तें तशें न्ही म्हणून. आतांय तुमचे मंत्र्याचेर एक एलिगेशन आहा. खरें म्हणना हांव तें. सो वी आर विथ यू. सेकंड, तुमचो प्रेजिडेंट जो राज्यसभेचो खासदार आसा ताणें हेंच मूव केलां. आमी मूव केलां तें राज्यसभेन. तेंच डिमांड केलां ताणें की अशें तुमी कॅन्सलेशन करूं नाकात म्हणून. सो आमी कांय नवें करना. आमी तुमी थंय करता तें आमी हांगा करतात. आनी तुजो डबल इंजीन सरकार आहा. सो तुवें तें करून घेवंक जाय. तुजी रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता. मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेर्स, एक्सटर्नल अफेर्स सगळे इनवॉल्ड आहा. आमकांय खबर आहा. आनी तातूंत एक स्टेटमेंट आहा एक्सटर्नल अफेर्स मिनिस्टराचो दॅट ड्युअल सिटीजनशीप इज अंडर कन्सिडरेशन. ही हॅज नॉट डिनायड. दो लिगल पोजिशन इज दॅट ड्युअल सिटीजनशीप इज नॉट अलाउड. ही हॅज सेड इट इज अंडर कन्सिडरेशन. कित्याक आयचो प्रधानमंत्री सगळ्यान म्हत्व चड डायस्पोराक दिता. इवन बीजेपीची 2014ची कॅम्पेन भायर इंडियेचे भायर पयलीं सुरवात जाल्ली, मागीर इंडियन आयली. सो स्पीकर सर, आमी उलयतात ते डायस्पोरा खातीर. सेकंड, ते सगळे गोंयकारूच. म्हणटकर एक अशें आहा की थोड्या गोंयकारांची परिस्थिती आज अशी जाल्ली आहा की हांगाय ना आनी थंय ना. ते खंय आहा. ताणें बाब कालुसान सारकें तुमकां लिगल पोजिशन सांगलां. हांव अदवोगाद न्ही, पूण सादे कोंकणीन जर सांगतलो जाल्यार ते हांगाय ना थंय ना आनी ते गोंयकार. आमी तांकां सगळे वळखतात. आतां पळय वेन्सी सांगता की बापूय जर रेजिस्टर्ड जाल्लो आहा जाल्यार भुरगीं आनी बायलूय गेली म्हणून सोमतीच कितें तरी आयल्या खंय ऑर्डर. हें म्हाका खबर नाशिल्लें, हें ताणें सांगलां. सो स्पीकर सर, इश्यूज दोन आहात. एक इशू कितें, द प्रोसेस फॉलोड टू रिवोक द सिटीजनशीप, आनी दुसरो सिच्युएशन फेस्ड बाय दोज पेरंट्स हू वर बॉर्न बिफोर 1961 who registered their birth so that the children could acquire Portuguese passports, or individuals born before 61. पहिले केसीन पासपोर्ट कॅन्सल करप म्हणजे ती अगेन्स्ट नॅचरल जस्टीस. आणि नॅचरल जस्टीस इज अ युनिवर्सल रायट. स्पीकर सर, इफ यू वॉन्ट टू डिप्राइव समबडी ऑफ देअर इंडियन सिटीजनशीप, गव्हर्मेंट हॅज टू फॉलो सेक्शन 10 ऑफ द सिटीजनशीप एक्ट. सेक्शन 10 कितें म्हणटा, सेक्शन 10 कितें म्हणटा तें तुका हांव सांगता. हें सगळें आसा, बट आय डोंट वॉन्ट टू गो इन टू लिगलीज, कित्याक आमी कांय अदवोगाद न्ही. पुणून ताका प्रोसेस आहा. प्रोसेस इज वॉट? प्रोसेस इन शॉर्ट इट इज दॅट द पार्टी हॅज टू बी हर्ड बिफोर यू कॅन्सल द पासपोर्ट. यू कांट जस्ट समरली कॅन्सल इट. सो स्पीकर सर, बेजीक म्हणटा तें आर्बिट्ररीली कॅन्सल करूंक जायना.
तिसरें कितें आहा, MEAचो सर्क्युलर आशिल्लो, हो सर्क्युलर इतले ते पब्लीक कित्याक केलो ना? आतां सडनली 15 ते 20 वर्सांनी उठतात आनी तुमी सांगतात की एक पर्टिक्युलर सेक्शन म्हणजे हेंच ना म्हणून ते इंडियन सिटीजनूच न्ही म्हणून, हे 20 वर्सां न्हिदले कित्याक? आनी 20 वर्सांचे मॅक्झिमम पिरियड डबल इंजिनूच आशिल्लें. सो आमी ऑल ऑफ अस आर रिस्पॉन्सिबल. स्पीकर सर, सो आतां स्पीकर सर हाजेर येवया. What to do about the people who have registered their birth in Portugal but want to remain Indian citizens? अशें धरया की हांवें रेजिस्टर केलें, म्हजो बर्थ केलो रेजिस्टर, कितें म्हणटात रे ताका, वॉट इज इट कॉल्ड? ना ना, इट्स कॉल्ड, वॉट इज दॅट प्रोसेस? ना रे ताका, ना ना, इन्स्क्रिप्शन हांव तें हांवें केलें, पूण म्हाका इंडियन सिटीजन उरपाक जाय. हांवें मागीर कितें करप? स्पीकर सर, पॉंडिचेरीन एक ऑर्डर आसा, इट इज कॉल्ड सिटीजनशीप पॉंडिचेरी ऑर्डर 1962. ते कितें म्हणटात? वेन अ पर्सन वॉज अ मायनर ड्युरिंग लिबरेशन. एक मिनट मोशन कर. Under Rule 16, the rule of procedure and conduct of business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that duration of the sitting of the House extended by 1 hour. Those who favor aye. Aye. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. स्पीकर सर, पॉंडिचेरीन असो कायदो आहा. पॉंडिचेरी वॉज अ फ्रेंच कॉलनी. थंय कायदो कितें आहा की जेन्ना मनीस 18 वर्सांचो जाता आनीक ही वॉज मायनर बिफोर लिबरेशन, म्हळ्यार ही वॉज रेजिस्टर्ड देर, जाल्यार ही गेट 6 months आफ्टर ही 18 years ऑफ एज, ताका फ्रेंच जाय काय इंडियन जाय हो चॉयस करपाक मेळटा. अशे भशेन आमी कित्याक करूंक शकना, हो म्हजो प्रश्न आहा. स्पीकर सर, 1961 पयलीं जे कोण गोंयकार आशिल्ले ते सगळे पोर्तुगेज सिटीजन. तूं कितलेय पोर्तुगालाक गाळी मार, ते सगळे पोर्तुगेजूच. 61 पयलीं हांव न्ही, आमी अर्जेंटिनियन बट नॅचरलायज्ड. कितें रे? सो द पॉयंट इज सगळे पोर्तुगेजूच. तुम्ही कोणूय जर म्हणटा ते पोर्तुगेज म्हणटा, आनी केन्ना केन्ना आमचो प्रधानमंत्री विवा पोर्तुगालूय म्हणटा, ते तुमी मागीर म्हणटले हांगा. विवा पोर्तुगाल म्हणपाक कितें लज दिसूंक जायना? कॉस्टा म्हणून आशिल्लो तो गोंयकार आनी ताजे बरोबर आमचे प्रधानमंत्र्यान म्हणिल्लें हा विवा पोर्तुगाल म्हणून. त्या म्हणजे तुम्ही म्हणटात विवा पोर्तुगाल म्हणल्यार गाळ म्हणून, तशी गाळ न्ही ती. स्पीकर सर, एक कितें केलां, लोकांनी कित्याक पोर्तुगीज सिटीजनशीप रेजिस्ट्रेशन केली? भुरग्याक एक बरो फुडार दिवपाक, आनी कांय न्ही. तें तो पुर्तुगालाक वचून रावपाक न्ही, ताका EUन एक चॅनल मेळपाक, एक ओपनिंग मेळपा खातीर ताणें केल्लें. सो एक्सटर्नल अफेर्साची जी ऑर्डर आसा, जी अंडर सेक्शन 7 ऑफ द 1955 सिटीजनशीप एक्ट, ही ऑप्शन, हातून ऑप्शन दिवपाक मेळपाक जाय इंडियन सिटीजनशिपाक. तुका इंडियन सिटीजनशीप जाय वो नाका, हें दीस इज वॉट वी नीड टू डू. स्पीकर सर, अशें जर तुमकां दिसता की एक पर्टिक्युलर कम्युनिटी डिसफ्रँचायज जातली म्हणून, हें जालें जावन तुमी एक तकलेन धरा, चड गुजराती आहा हातून, मोर गुजरातीज वील गेट डिसफ्रँचायज देन सम कॅथलिक्स. डोंट थिंक सगळे रेजिस्टर्ड जाले ते दादरा नगर हवेलीच्यान खूब जातात. सो स्पीकर सर, वस्तुस्थिती अशी आहा की आमकां सहानुभूती आसपाची गरज आहा. कित्याक हें सगळ्यांक, हें ओपोजिशनाचें आनी CM म्हणटा ते वी आर विथ यू न्ही, वी आर विथ यू. तुमकां प्रॉब्लेम आहा हो, आनी तुमचे राज्यसभेचे खासदार आनी पार्टी प्रेसिडेंटान वयर काडिल्लें आहा. म्हाका खात्री आहा की तुमी आतां तें डबल इंजीन दाखोवचें, इलेक्शनाचे पयलीं हो इश्यू सॉल्व करचो. थँक्यू. विरेश बोरकर. Speaker sir, I raise to support the resolution moved by Honorable MLA Advocate Carlos Ferreira. Speaker sir, खूब गरजेची आनी खूब इम्पॉर्टंट जी गजाल आसा, आतां आमच्या कार्लोस बाबान सगळें एक्सप्लेन केल्लें आसा, पण सांगपाक सोदता की जे आयज गोंयभरान कितलेशे जाण आमचे भाव भयणी ह्यो आउट ऑफ गोवा आसा, UK आसा, आनी पुर्तुगेज पासपोर्ट थोड्यां कडेन आसा, थोड्यां कडेन OCI होल्डर्स आसा. आतां OCI होल्डर्स ओवरसीज सिटीजन आसा. पुर्तुगेज पासपोर्ट थोड्यांक आतां जशें सांगलें त्या भशेन जो रायट आसा, हो रायट तांकां मेळपाक जाय, रिन्युअल करपाक रायट मेळपाक जाय. मात आतां अशें येयलां, आतां रिसंटली म्हाका पासून खूब जाणांनी मेसेजीस घातल्यो, तितून क्लियर कट हें दिता की रिन्युअल पासून करपाक मेळना. समज तो आपणाचे एक्झिस्टींग पासपोर्ट आसा, इंडियन पासपोर्ट आसा, आनी इंडियन पासपोर्ट रिन्युअल करपाक वयता, नाल्यार तो रिन्युअल करूंक मेळना. सो हें खंय ना खंय जे ऑलरेडी आसा तांकांय तुमी डिक्लायन करता.
सो सेंटर गव्हर्मेंटाक खंय ना खंय हें पावोवपाक जाय की बाबा हो इफेक्ट जाता आनी इट वील इफेक्ट ड्रास्टिकली. आतां मेन म्हटल्यार आतां थोडे जाण म्हणटाले की आमकां कांय फरक पडना, मात फरक पडटलो, गोंयाक फरक पडटलो. कारण जी इकॉनॉमी आसा आयज कितलेशे जाणांचो इकॉनॉमीक सोर्स जो आसा तो हांगा बँकीन आसा, गोंयच्या बँकीनी आसा. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें कितलेशे फिक्स्ड डिपॉझीट आसा ते हांगा इन्वेस्टमेंट करता, भायरसून येवन इन्वेस्टमेंट करता आनी ते गेल्या कित्याक आयज खंय ना खंय तेंचें काम धंदो मेळना, तेका लागून आयज थंय पावले ते. आनी तेका लागून खंय ना खंय तांकां सपोर्ट करपाक जाय. आनी आतां बाकीच्या कलिग्सांनी डिस्कस केल्लें आसा की कितें लिगल हें आसा तो, लिगल क्लॉज कितें आसा तो. मात हो आमच्या गोंयच्या थ्रू, आतां गोंयांच्या थ्रू थंय पावपाक जाय, सेंटराक पावपाक जाय आनी हेजेर कितें ना कितें एक्शन प्लॅन करपाक जाय. आतां राज्यसभा जो आमचो राज्यसभा MP आसा तेणेनूय थंय मांडलेलें. तशेंच आमच्या विधानसभेन एक रेजोल्युशन हें पास जावपाक जाय, तें रेजोल्युशन वयर पावोंक जाय. आनी म्हाका दिसता सगल्यांनी सगळे जे मेंबर्स आसा तेंच्यांनी हें रेजोल्युशन सपोर्ट करपाक जाय. कारण हो खूब गरजेचो आसा. फाल्यां तांकां रुलींग MLAंकूय येतले, तेंचे वोटर्सूय येतले की बाबा असो असो इश्यू जाला म्हणून आनी हो इश्यू आमकां इफेक्ट जाता म्हणून. कित्याक आयचो पासून म्हाका आयज पासून एक रिपोर्ट येयला की तो आपणाच्या भुरग्याक रजिस्टर करपाक गेलो रिन्युवल करपाक लागून, पण रिन्युवल जायना. आतां इंडियन सिटीजन ऑलरेडी तेजे कडेन आसा, पण ती रिन्युवल जायना म्हटल्यार फुडें खूब प्रॉब्लेम जातलो. सो हेजेर खंय ना खंय आमी सगळे विधानसभेचे मेंबर्स जे आसा सगळ्यांनी डिसिजन घेवपाक जाय. आनी हो जो आमचो कन्सर्न आसा हो वयर सेंट्रलाक पावोवपाक जाय, इतलेच मागणी आसा. आनी म्हाका दिसता सगळे आमचे हे विधायक आसा ते ही फुडें व्हरतले. थँक्यू. Srikus Silva. Speaker sir, I stand to support the resolution moved by Advocate Kalus. Speaker sir, Goan migrated in the early 20th century onwards as the Portuguese could not provide employment opportunities. Immigration created a unique model of remittance economy which brought affluence in the village. Due to their food habits, knowledge of English and their assimilation with the Western world, more Christians migrated to other countries. After liberation also, Goans worked on the ships and in the Gulf. And with the European Union formation, they started working in European countries using Portuguese passport. Speaker sir, registration of birth in Portuguese is a privilege provided to Goans by the Portuguese government. Many are not aware that registration of birth amounts to Portuguese citizenship. Many take passport to go to other European countries for employment. Speaker sir, there are two types of people, a section of which takes Portuguese passport and the other section which register the birth to facilitate their children to take their Portuguese passport. By Portuguese law, registration of birth amounts to Portuguese citizenship. Many are not aware of their legal position and are caught in a web of being declared Portuguese citizens by sheer ignorance. Grant of OCI status is a right of all citizens and that cannot be denied to those who have taken Portuguese passport or who have registered their birth in Portuguese. In view of a privilege being provided by Portuguese government to register their birth to those who have not taken Portuguese passport, the central government must work out a scheme of providing amnesty in case they have not taken passport. Dual citizenship is a progressive step. Almost half the world accept dual citizenship. The government of India should propose grant of citizenship as no issue of security or economy are involved, taking in consideration that the OCI provide for multiple visa-free entry to the country and impose no economic restriction on OCI holders. Thank you, sir. Sri Alton de Costa. Speaker sir, I rise to support the resolution moved by my colleague Advocate Kalus. Speaker sir, first let me bring to your notice that this government should safeguard the interest of Goans in this dual citizenship and OCI cards. Speaker sir, muddo basic karan amge goinkar to move abroad is for a better living and a fine employment. And magsta sarkaran oilan chod adar korpa ki nokriyank hinga jogdi jatai anik nokriyo nai. So this is a basic need for, means there was a thing need to go travel abroad. So I feel that sarkaran much delay, we should support them. And in fact, they have continued their connect with our motherland. Goinkara ingte mo kaha, todi dal mai pai tingala burigi hai, burigi tingala mai pai ngaha. Speaker sir, and that foreign exchange and revenue what they get from foreign countries like England, it brings a lot of revenue. So I feel that this resolution, this government should adopt and support.
Thank you, Speaker, sir. Yes. Sri Venji Vekas. Because, sir, I stand by to support the resolution placed by our colleague Shri Kalus. And Speaker, sir, what I would like to put down is, Speaker, sir, आज गोंयकार जे भायर गेलो आहे तांकां दोन भाशेन त्रास जालो आहे. एक त्रास जे कोणे आपल्यागे बर्थ रजिस्टर केलो ते आज सांडलो आहे. बर्थ रजिस्टर केलो पूण तेमको पासपोर्ट इंडियन आहली आनी आतां तेंगेली जी भुरगीं आहाय तेंगे जी भुरगीं आहाय हेज्या मुखार तेंगे भुरग्यांक आतां न्यू क्लॉज येयला ते 18 years एंड अबव जे जाच पयलें पायको समज बर्थ रजिस्टर केलो आहा पासपोर्ट आहा पोर्चुगीज पासपोर्ट आहा आनी तेगे भुरगो 18 years सकयल आहा 10 वर्सां भुरगा आनी पासपोर्ट रिन्यू करपा जाय इंडियन पासपोर्ट. सो इंडियन पासपोर्ट रिन्यू करपा जायना म्हणजे त्या भुरग्याक परत खंय वचपा जाय शिकपा वचपा जाय तेका पासपोर्ट ना. सो बेजिकली ही डजंट हॅव अ ट्रॅवल डॉक्युमेंट बिकॉज हीज फादर हॅज अ पोर्चुगीज डॉक्युमेंट or he is registered over there. So this is one issue which is now coming up over all everywhere. कित्याक 2-3 दीस जाले हेच चलता काल येयला आहे. So now we have to intervene into this because I have shared होम मिनिस्ट्रीचे वेबसायटीचेर एक नोटीस येता आनी त्या नोटिसाचेर म्हणटा इंडियन सिटीजन डिझायरिंग टू रिनाउन्स द सिटीजनशीप ऑफ इंडिया मे प्लीज नोट दॅट इफ एनी पर्सन्स either the father or mother ceases to be a citizen of India under subsection 1 of section 8 of the Citizenship Act 1955, every minor child of that person shall cease to be a citizen of India under subsection 2 of section 8. So आता इतू आम ट्रॅपां सगळे पडटाय ऑल नॅशनलिटीज जे आहाय ते सेफ आहाय पूण आमगे आतां इतले जे गोंयकारूय आहाय नॉन गोवन्स दुसऱ्या स्टेटीन तुले आसतले कितले जाण एश कोन हे सिट्युएशनाक पडलेले. सो इमिजिएट रिलीफ हाडपाचो फॉर दीस पर्टिक्युलर बाय एमेंडिंग नाजाल्यार कितें जातलें बिकॉज सर टेन्शन रायज जायता. इफ यू सी टुडे ऑन द वेबसायट ऑफ देअर्स देर इज लॉट ऑफ स्ट्रेस गोईंग ऑन. इट कूड लीड टू अननेसेसरी रिएक्शन ऑफ पीपल फॉर नो रिजन. गरजे भायर कोणूय कितें सुसायड करपा अटेम्प्ट करपा शकता कोणूय कितें करपा शकता. सो आय थिंक इमिजिएट एक्शन हॅज टू बी टेकन and I think this matter has to be resolved with at least some assurance that आमी आमगेलो सरकार इंगसोन सेंट्रला होम मिनिस्ट्रीक आमी मेसेज धाडल्या आनी हें एक 15 दिसांनी 20 दिसां भितर सॉर्ट आउट जातलें. पॅनीक जायना काय. डू नॉट पॅनीक बिकॉज रिन्यूवल जायना म्हूण आय थिंक दीस मेसेज हॅज टू गो एंड दीस रेजोल्युशन हॅज टू बी पास्ड बाय ऑल ऑफ अस and then it has to be lifted up that we all unanimously support this resolution so that सगळ्यांगे कॉन्स्टिट्युएन्सी ही परिस्थिती जाल्ली आहा आनी ह्या परिस्थितीतूं सगळे भाशेन कम्युनिटी आहा जे भाशेन आमगे कलिगान म्हणला हितूं सगळे भाशेन कम्युनिटी आहा आनी दुसरे भाशेन गुजराती आहाय म्हणटा ते भाशेन म्हाका दिसता ऑल कायंड ऑफ कम्युनिटीज वील बी हॅविंग दीस पासपोर्ट्स. बिकॉज सर श्री निलेश काब्राल. Speaker, sir, I rise to discuss the resolution, private member resolution moved by my colleague Carlos Ferreira, MLA, Honorable MLA Carlos Ferreira. And also, Honorable CM is on record that the sentiments of the government is also with him. However, we have to work out an amicable solution. If you go to the resolution moved by my colleague, Advocate Carlos Ferreira, it is because he understands what is law. And he's a senior advocate. He's been presenting Goa, state of Goa also in the past. And if you see what he says that requested to permit dual citizenship to those covered by the Goa Dominant Due Citizens Order and who have since registered their births in Portugal by virtue of Portuguese nationality law as in force until such time, those who were under such belief they have not acquired foreign citizenship by mere registration of their births in Portugal be permitted to cancel their Indian citizens and obtain OCI cards. The resolution is like this, Speaker, sir. If we look into this resolution, Speaker, sir, I will just go with the belief that my colleague, Honorable MLA Vijay Sardesai also has brought the mention. He said he is born an Argentinian, not a French national. But he referred to Pondicherry. I will just go to that Pondicherry, what it means. If you go to that, the Indian Citizen Act of 1955 under section 7, where the central government has brought a special act for the citizens of Pondicherry, where they have allowed them, Speaker, sir,
It was happened in 1962. The order is also citizenship. The order may be called a citizenship, in bracket Pondicherry Order 1962. It is after we got liberation, Speaker Sir. It is appointed day means 16th day of August 1962. It gives that particular person whether to decide within 6 months whether there is no dual. Please correct us. Option. Yeah. Whether to decide whether I want to be Indian citizen or whether I want to be a French citizen. It also gives the children, if the father or mother have registered themselves as French national, till after the age of 18, they themselves can also decide whether they want to be Indian nationals or they want to remain a French national. So this particular act was brought for the citizens of Pondicherry and it is still followed as of today. Speaker Sir, I would like to request Honorable CM that since we got liberty in 1961, this particular act also counts for us. But dual citizenship, I cannot say because dual citizenship, it is the entire country's decision. But some legislatures or some people have already registered their birth or were born, like my father was born before 1961. My mother was born before 1961. So they are, whether they are Portuguese nationals or no, was never asked for them in 1962. So let this come back to them and let them decide whether we have, because my father's birth also is registered in, he has also a Portuguese passport, he has all Portuguese documents, Speaker Sir. That does not mean I am a Portuguese national. So what I am trying to say, Speaker Sir, this resolution can be adopted in such a way, if Honorable CM and everybody agrees, that on the lines of the Pondicherry Act, which was modified in 1955 for the Pondicherry citizens, this can be modified and let them decide, whoever is there with the citizenship already registered in 1961 or whenever they went to, whether they want to be Indian citizens or want to be Portuguese citizen. I think this is a sensible thing to be taken forward in the External Affairs Ministry or the Home Ministry as Honorable CM may discuss. And I would like to support with a modified resolution because there's nothing wrong. There's nothing wrong in this, Speaker Sir. And Honorable CM sentiments are also in the same direction. It's not that we are against them. It is for them, for us to decide. So if Honorable CM agrees and if my colleague Kalus Bab agrees, it could modify it in such a way this resolution can be adopted by the House, wherein clarification is sought and whether we can be made for the citizens of Goa on the same lines of Pondicherry, where today, as of today, we decide whether we want to be Portuguese nationals or whether we want to be Indian nationals. This is something which I will request the government to take forward in this resolution. That's all, Speaker Sir. Yes, Sri Digambar Gamat. As a colleague Bab, Advocate Kalush Pereira आणि जे रेजोल्युशन हावसा मुखार हाडला ताजेर उलोवपाक हांव उबो आसा. Now this resolution actually speaks about the difficulties faced by the Goan people. वेगळे रिजन्स आसतली. म्हणजे थोड्यांनी कितें डॉक्युमेंटेशन घेतलां आसत, थोड्यांनी आपलो हे रजिस्टर केल्लें आसत, पूण प्रश्न कितें जाता की तांकां हांगाय ना आनी थंय ना अशें जावपाक जायना. आतां एक हांगा डिस्कशना वेळार लक्षांत आयलें की पॉंडिचेरीक एक कायदो केल्लो आसा जातून दे गीव ऑप्शन टू द सिटिजन्स ऑफ पॉंडिचेरी वेदर दे वूड लायक टू बी वीथ इंडिया ऑर वीथ फ्रेंच असो एक तांचो कायदो आसा. त्या धर्तेचेर सेंट्रल जातात. सो त्या धर्तेचेर अशें कितें जर गोंयकारां खातीर म्हणजे हो प्रश्न कितें आसा हो वेरियस गोंयकारांचो डिफरंट टायप प्रश्न आसा. कारण हांगा आमी पळयलां एसेंब्लीक म्हजो कलीग हांव आशिल्लो तेन्ना कलीग कायतू होय हांगा आमदार आशिल्लो तेन्ना ताजोय प्रश्न हांगा खूब फाटी रेज जाला, मॅटर हायकोर्टान गेल्लें आनी म्हणून अशें हातूंतल्यान एक परमनंट सोल्युशन काडटलो जाल्यार म्हज्या कोतान चीफ मिनिस्टर शूड टेक दीस इशू सिरियसली with Home Department and External Affairs Department, who are the authorities, and he try to convince them to see that it's the interest of the Goa and Goans. नाल्यार खुबश्यो केसीस अश्यो जावपाक शकतात तातूंतल्यान लोकांक सिरियस प्रॉब्लेम जावपाक शकता. सो हांव मागता मुख्यमंत्र्या कडेन की तांणी इंटरवेन जावन कशा पद्दतीन हो इशू रिजॉल्व जावपाक शकता जाता तितले बेगीन ताचे खातीर प्रयत्न करचे. श्री रुदा फर्नांडीस. स्पीकर सर, खुबशे आमचे गोंयकार तेंचे प्रॉब्लेम कितें जाल्यार तेंची भुरगीं भायर वचूंक सोदता म्हणून तेंच्या माय पायक थिंगा रेजिस्टर करचो पडटा पयलें आनी ती तो रेजिस्टर ना जाल्यार तेंचे पासपोर्टी जायना. ताका लागून भुरग्यांचे पासपोर्टी करूंक जाय म्हणून माय पायन रेजिस्टर केल्ले आनी आतां तर
माय पाय तेंच्या भायर वचूंक सोदता जाल्यार तेंकां एअरपोर्टार आडयता आनी तेंचें अशें जाल्लेलें आसा सिट्युएशन की ते हिंगचेय न्हू जाल्या आनी तिंगचेय न्हू जाल्या. आतां व्हडल्या सिट्युएशनाचेर खूब गरज आहा आमच्या गोवमेंटान आमच्या लोकांक हेल्प करपाक. कित्याक OCI आदी आसली ती आतां ते एक्सेप्ट करिना. ताका लागून आतां आमच्या काब्राल निलेश काब्राल आमचो ऑनरेबल MLA तेणें आतां बऱ्यांतलें बरें सजेशन दिलां. तेच भाशेन आमी फुडें व्हरोन हांव मागता CMA कडेन की हो प्रपोजल फुडें व्हरोन हो गोंयकारांचो जो इशू आहा तो सॉल्व करचो. थँक्यू. येस. Before reply is given, I'll just clarify one small aspect. There has been a lot of news about Pondicherry, and I studied the position, legal position. Pondicherry asle kasle na. I've just sent it on WhatsApp to you till the print comes. The Pondicherry Citizenship Order, it says this, that subject to provision of paragraph 2, every national born in Pondicherry and domiciled therein or elsewhere in India on the appointed day shall, as from that day, be a citizen of India. Straight away, tenka citizen of India kela. Then there is also a provision, kono outside Pondicherry ha jalya, teka time dillo to opt, you want to continue citizenship of France or you want to be citizens of India. Similarly, what I think my colleague Vijay Sardesai pointed out, why? I have. You have the copy. I have. So it also speaks of citizen of India. Another point which he pointed about, that 6 months period of giving an option, Vijay, I want to point out that our citizenship order itself has got a provision. I don't know if you have read that, which says that in case of a child, the declaration and the proceeding proviso of the father, or if he is dead, of the mother, or if both parents are dead, of the legal guardian, shall determine the citizenship or nationality of such child if on the date of such declaration he is below 18 years of age. But such child may, within 6 months of attaining age of 18, make a declaration in writing to administrator of Goa Demand and Due or any other authority specified by him in the behalf that he wishes to acquire Indian citizenship, and thereupon he shall become a citizen of India. So that means that child has that option of within 6 months to opt. After 18. After 18. So Nilesh Cabral may understand that this is the position. So bringing a resolution to modify with that. I told the same thing to you, that the child was given an option when he becomes 18 years whether to become an Indian or French citizen if the registration is done by their parents. The registration. So same way what I am saying is, if this act was given in 1962, this option was not given to Goans after 61. So I am requesting, so appointed day we can say 1961 and 6 months thereof. So whoever has this problem, like my Rudal Bab said, that their parents had registered their birth, today they want to stay in Goa. There are so many people, maybe their children want to go. So this option which is there, which is not given to Goans in 1961, you cannot have dual citizenship. That is a constitutional part. It is for the entire country. But at least today, because this issue about renewing the Indian passport is coming into air, where Portuguese government has given a letter to the central government where they said that if you register a birth, you become a Portuguese national. That is why External Affairs has brought this, that the Indian passport holders cannot renew the passport if they have registered the birth. Now all those documents are coming. So if this option, if can be given within your resolution and sent to the central government, that give us this option, and then Form A, Form B can be given, then it is for us to decide. Till they decide about the dual citizenship for the entire country. This is what I had also requested, Honorable Sir. गोंयचो MP जॉन फेर्नांडीस जेन्ना राज्यसभेन आशिल्लो तेन्ना ताणें सेवरल टायम्स ही हेज मेड दीस रिप्रेजेंटेशन की सिटीजनशीप एक्टान एमेंडमेंट हाडून प्रोविजन स्विच ऑन स्विच ऑफ फ्रॉम इंडियन सिटीजनशीप टू OCI तांकां हें ऑप्शन मेळचें हें ताणें रेज केल्लें आहा राज्यसभेन तेन्नाच्यान. सो दीस इज ऑल्सो अंडर कन्सिडरेशन. इट इज नॉट दॅट इट इज न्यू, बट फ्रेंच एट दॅट टायम गेव दॅम दॅट ऑपॉर्च्युनिटी. Just like the Portuguese gave you this opportunity to take their passports. But here opportunity of option was not given then, which Indian government can today give. Because it's Bharata Khatir. I will just place that Pondicherry order on. I have. You got it. I have. Speaker sir, first time there is good debate. म्हाका दिसता
all the members have contributed. Okay, they have studied, they have given their idea, they have taken the information from everywhere. So first of all, I am congratulating all those who have participated in this debate. It is a healthy and educated debate on this private member resolution. First of all, I am congratulating you. There is a good topic you have brought in front of the House. सगळ्यात पहिले हांव खरोखरूच ताचें अभिनंदन करता जेन्यून गोंयकारांचो विशय जे 1961 पासून आतां पर्यंत कडे कदाचित हाज्या पयलीं आयले आसतलो पण इतको डिटेलान ताचेर केन्ना चर्चा जाली ना म्हणजे हांव 12 वर्सां आसा एकदां मदीं केन्ना तरी फक्त विशय आयल्लो पण तेजी तितकी डिटेलान चर्चा जावंक ना बट आज प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन आसल्या कारणान I have studied and all of you also studied. Speaker sir, हांव चड डिटेलान न वता हांव मुद्दाम सांगता की I am also concerned about this. म्हणून Indian Citizenship Act 1955 governs the matter related to the Indian citizenship. Under this act, the individuals who acquired the Indian citizenships are not allowed to hold the dual citizenship. That is true. If a person obtaining the Indian citizenship, they are required to renounce their citizenship of any other country. Okay, Goans holding the Portuguese citizenship, around approximately the 50,000 of the Goans approximately have registered their birth in Portugal. This provision was offered by the state former colonial rule to those born before Goa liberation in 1961 and to their children. However, many of these individuals hold neither a Portuguese passport nor a billet de identidad means that is identity card. Some Goans who have registered their birth in Portugal have also obtained a Portuguese passport or ID card and which are seen a ticket to working in Europe. Okay. Ata next 1961 the decree has issued stating that all the residents of Goa and who will be deemed to have become the citizen of India unless they are voluntarily opted for the nationality of Portugal or any other country. That is the decree issued. ज्या कोणी पोर्तुगाल सिटीजनशिप घेवंक नासले एज यू नो वेरी वेल किंवा दुसऱ्या कंट्रीची ऑटोमॅटिकली जाले जो रायट आमी म्हणटा आतां जाचेर आमी हाजेर उलयले फॉर पॉंडिचेरी सगळे जाण सगळे ऑर्डर्स आनी येते खंय गेले तर एनीहाव तो ऑप्शन which is not given at that time for the Goan. 1961 जाल्या उपरांत खरें म्हणजे ज्यांचे पेरेंट्स पोर्तुगाल रजिस्टर्ड केल्ले पोर्तुगालाक गेल्ले तूं म्हणटा तशें तांकां जर 18 years जाल्या उपरांत 6 म्हयने तें ऑप्शन गोंयकारांक दिलें ना आनी डेट ऑल्सो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेर्स हॅव पास्ड डेट ऑर्डर स्पेशली फॉर डेट पॉंडिचेरी यू गो थ्रू डेट नॉट फॉर ऑल कागद खंय तरी पडलो Yes, see this. The Ministry of the External Affairs order on the 29th of November 1962 and their establishment of the Pondicherry Canline means for them only it is. Right? No. For all? I'll show you our Goa citizenship order. Okay. No, this but this is there. No, there's provision also here. There is provision. Okay. I'm sorry, there's one copy. Just pass it after you take that copy. The order may be called the Citizenship Pondicherry Order 1962. So same thing is there in the Goa citizenship order. God amend you. Last para chaito. Right side. That decree passed in that? Right side. Last para. Provided that further case of the child of the declaration under the preparation of the proviso, further the mother and both the parents have that and the legal guardian determine the citizenship or nationality of the children declared and below the 18 years at the age of 6 months of telling. Yes. But it's implement now. No, implement it is operating by law. But this is an no, the left side is the different one, right side is okay, Goa dominant citizen. The book copy. Yeah. Okay. Anyhow, but how ek issue the law. Another issue is there is one case, as you know, in High Court. Okay, there is already one case in the High Court
आनी विच इज ऑन द 12 फेब्रुवारी 2024 आशिल्ली. मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेर्स तांच्यांनी एफिडेविट दिला की आमी गिवन एफिडेविट Renewal of passport. That is different case. No, that is the same case. That is person's parent was already given in 2019 an Indian citizenship passport. So there was no reason to deprive the child of the passport. Okay. You are talking about that case of South Goa. Ena Fernandez. Oh, South Goa. South Goa. Yeah, Ena Fernandez versus the Union of the Through the Affairs. Okay. ही केस आसा. ही केस आसा आमी मिनिस्टर ऑफ द होम अफेर्साकूय बरयला. सो म्हाजी रिक्वेस्ट आसा, वी आर वेरी मच सिरियस. त्या खातीर कन्सर्न हे मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेर्स आनी होम अफेर्स ह्या दोगांय कडेन इन डिटेलान डिस्कस करूया. वी विल कम अप टू द सोल्युशन. म्हणजे एट प्रेझेंट ह्या इश्यूचेर रेजोल्युशन म्हणजे डायरेक्टली डील्स विथ द मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेर्स आनी होम अफेर्स. हाजेर आमी डायरेक्टली रेजोल्युशन घेतलें आनी हो रिजॉल्व जातलो असो इश्यू ना. म्हणून म्हाजी रिक्वेस्ट आसा की हाजे कन्सर्न आमी विदीन अ मंथ whatever we want to write for the external affairs, we'll write for the external affairs. So home minister हांवें पर्सनली बरयला. पयर मेळ्ळो तेन्ना हांवें सांगला, तांणी सांगला की जाता तितके बेगीन हेका आमी तुमकां रिप्लाय करता एंड वॉट एवर द डिसिजन वील कन्वे टू यू म्हणून. त्या खातीर म्हाजी रिक्वेस्ट आसा, वेळ पडलो तर आमी मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेर्सा कडेन मिटिंगूय घेवया. हांव तुमकांय कॉल करता त्या विशयाचेर. जाता तितके बेगीन घेवया. If I'm going on 17th, 18th, I'm in Delhi. I'm taking the time of the Ministry of External Affairs along with the Secretary also. And so that we are trying to resolve this issue from the Goa side also. So that to me, resolution, either fatigue. May I just say one thing? We have a secretary here, Mr. Kandavelu. He is from Pondicherry. Yes. So he will also tell you that this dual citizenship... I had already discussed with Mr. Kandavelu. I had already discussed. Yeah. So he is also knowing. Yeah. We'll take him also, but separately discuss. And my request is, I don't want to come alone. Let all the parties come. No problem. Everybody will have If the other representative also comes with the Ministry of External Affairs. No, we don't want to come, but we can sit down to work out. And the next request is, don't give 1 month, because if you put a 1 month horizon... I'm taking the appointment on 17th, because 17th I'm in Delhi. Because otherwise code of conduct may come. हांव 17 तारखेक दिल्ली आसा. 17 तारखे दीस हांव टायम घेता. सेक्रेटरी, मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेर्स आनी वेळ पडलो जाल्यार होम मिनिस्ट्री ऑल्सो, आनी देन वील हॅव द जॉयंट मिटींग. 17 तारखे दीस हांव मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेर्साची मिटींग घेता. Your time frame will be within 1 month. 17th, 18th ह्या दोना पैकी एक दीस मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेर्साची मिटींग घेता. The meeting, then proposal. Of course, we'll put our proposal. On the same day, we'll put our proposal. It's okay? Yeah. पहिले मेळटा तेच बेटा. पहिले ड्राफ्ट करून घेता. Mr. Kandavelu also knows, as you know, we'll draft first and then we'll. Okay? Yes. On this assurance of the Honorable Chief Minister, I think we can accept. Yes. प्रश्न असो आसा, थाराव फाटी घेवपाची अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, थाराव फाटी घेतलो. श्री डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टे. The House unanimously resolved that the government make it compulsory for every municipal corporation, council, bar corporation to earmark a specific area for burial without any bias of caste or gender. Separate burial site as per density of population of minority community to be notified at earmark. Speaker sir, आयचो जो हो इश्यू आसा, हे जे प्रायव्हेट मेंबर्स आसा रिझोल्युशन, हे हाडपाचे एकच मेन कारण. Excuse me. Speaker sir, दुसरो जो प्रायव्हेट मेंबर आहा पळय न्ही, इट इज ऑल्सो द सब्जेक्ट इज सेम, सो दॅट तेकाय मानू न्ही, ताज्या उपरांत तुमी उलयात तेकाय बी मानू न्ही. इट इज सब्जेक्ट इज सेम. तेजो पयलीं आसलो पळय तो नाशिल्लो. खरें तूं मानपाचो पयलीं तो आतां. This House strongly recommends the government to enact a legislation in a time-bound manner, and in any case not later than 6 months to establish and regulate criminal/burial ground for all sections of society at all panchayats in the state of Goa. The government to acquire land and set up facility at the earliest and hand them over to local self-government bodies or for the benefit of all sections of society, as in many places of Goa, people are still facing grave difficulties in conducting final rites of the deceased members in a dignified manner, Speaker sir. Speaker, I just add to that resolution, Speaker sir, and I would like to place on record on the table of the House that a similar exercise in 2011 was made to make this act into existence, but somehow, kontari
ते फुडें वचोंक ना स्पीकर सर. आनी मागीर 2016 एक डायरेक्टर ऑफ पंचायतान एक लेटर काडलें, मेमोरंडम काडलें, where all the block development officers are hereby directed to inform to concerned villages, panchayats coming under the respective jurisdiction to make suitable arrangements, if not done so far, for a crematorium ground to be used by Hindu community, irrespective of creed, Kabristan to be used by Muslim community and burial ground, and for Christian community also. आणि अशें करून एक लेटर काडलें. तेजे फाटल्यान स्पीकर सर एक म्हजे कडेन गॅझेट नोटिफिकेशन dated 21st June 2018, where I would like to bring to notice that every village panchayat blockan panchayatin काडले. Example, village panchayat Bandora, त्यांनी सांगले place for burial is available म्हणजे पुरपाक, and place for cremation is available. And तेणे म्हटलें की as some portion reserved inside the crematorium of Bandora for other communities. सो अशें करून सगळो एक्सरसायज हो करून 21 जून 2018 ह्या एंटायर पंचायतीचे जे आशिल्ले ब्लॉकांनी तेणी दिल्ले आनी तितून भितर खूब जाणांनी आमचे कडेन नांव बरयले. तेज्या फाटल्यान पंचायती मिनिस्टरान हो कोणूय तेजे फाटूच करूं ना आनी आज हे त्रास जाता स्पीकर सर. आमी पळयता की हिंदू समाजा भितर थोडे लासता थोडे पुरयता अशें करून खुबशे गोश्टी आसता आनी तितून भितर तांकांय ग्रावंड जाय पडटा. आमच्या मतदारसंघान अशी समाज आसा की तांकां पुरता आनी तांकां मागीर खूब भोंवपाक पडटा खंय पुरोवपाचें स्पीकर सर. स्पीकर सर हो सिरियस इशू आसा आनी आमचो डॉक्टर चंद्रकांतान मांडला तो विशय तोय सिरियस आसा कित्याक तो म्युनिसिपलिटीन मांडलेलो ताणें रेजोल्युशन, हांवें पंचायतीन मांडलेलें. सो दोनूय क्लब केला ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान, तोय डॉक्टर आसा. सो हेजे खातीर म्हाका दिसता हो सिरियसली खंय तरी घेवपाक जाय आनी हेजे विशय हो जो विशय जो आसा हेका खंय तरी काबार करपाक जाय. कित्याक आमी पळयता स्पीकर सर कोविडाच्या टायमार लोक मरता तांकां मसणीन घेवन आसले. अशें जावपाक जायना स्पीकर सर. मरतरी तरी लोकांक शांतीपणान तेजे डिस्पोज करपाक मेळपाक जाय. आमी पळयता की बॅरी देखून करपाक कोण तांकां दिनाशिल्ले. सो म्हाका दिसता खंय तरी सरकारान सिरियसली घेवपाक जाय. उदड मोविन बाबा हांव जेन्ना डिस्कस करतालो आतां म्हणटा तो कायदो ना एक्वायर करपाक. कोण्या लोकांनी हांव दिगंबर बाब आमचो चीफ मिनिस्टर तेणें आपणाच्या मतदारसंघात बऱ्यो गोश्टी केल्यो. तेणें एक्वायर केल्ले, क्रिश्चनाकूय एक्वायर केल्ले, मुस्लिमाकूय एक्वायर केल्ले आनी हिंदूकूय एक्वायर करून ते बरे आपणाच्या मतदारसंघात स्वतः केल्ले. तशें PDA चेअरमॅन आसतना मायकल बाबानूय तशें करून कितें तरी केल्लें. पूण अल्टिमेटली आज जागो जर एक्वायर करून मेळना, कन्सेंट टायमार जर जागो दिता हेजे खातीर जो एक्विजिशन जर करपाक जाय हेजे खातीर हे प्रोविजन आसपाक जाय अशें हांवें रिक्वेस्ट केल्लें आसा. सो ऑनरेबल CMन आतां रिक्वेस्ट केला की दोनूय प्रोविजन करता, एकठांय करता. हांव ऑन द टेबल ऑफ द रेकॉर्ड ऑफ द हावस CMकूय दिता हे गॅझेट नोटिफिकेशन लेटर हे जे 2011चे जे आशिल्ले 2016 आनी आतां 2018 हे जे नोटिफिकेशन केल्ले पूण तेजे फाटल्यान कांयच करूं ना. पूण आतां ते कितें तरी करपाक जाय अशें हांव ऑनरेबल CMचें लक्षांत हाडटा आनी खंय तरी लोकांक हे संवसारान ना जातरी तांकां सुखान रावपाचें म्हणजे थंय खंय तरी वयर सकयल तें आमकां खबर ना. ते तेजे कोशेसा भितर आसतले विजय पुतून सांगता ते कोशेसा भितर आसतले वयर वयतले वा सकयल वयतले. क्रिस्तांव म्हणटा इन हेवन ऑर हेल ते मागीर पळोवपाचें. तशेंच जन्नत वा आनी कितें अशें ते मागीर पळयतले. पूण हेजे खातीर ह्युमन क्रिमेशन हांगा जावपा खातीर हो विशय ऑनरेबल CMन सिरियस घेतलो हो रिक्वेस्ट करता आनी हे टेबल ऑफ द हावस हांव दिता हे सगळे गोश्टी आनी सिरियसली ऑनरेबल CMन जर मतीन घेतले तो करतलो हो विशय. आनी मे बी एक पंचायतीन जर जायना पंचायत जायना जाल्यार एटलिस्ट एक कॉन्स्टिट्युन्सी मार्फत असो कॉमन ग्रावंड आसपाक जाय. आनी तितून भितर आज आमी पळयता की म्हाज्या मतदारसंघान खूब कडेन पळयता की फॅमिली ना आसल्या कारणान तांकां लांकडां देखून घालपाक जागो आसना म्हणजे कोण तरी लांकडांय दिना. सो हेजे फाटीन मॉडर्न क्रिमेटोरियम इलेक्ट्रिकल क्रिमेटोरियम जशे आसा तेय करचे अशें हांव विनंती करता. जेन्ना हे सगळे गोश्टी वांगडा घालता तेन्ना हे लक्षांत दवरून करचे अशें विनंती करता आनी CMक हांव रिक्वेस्ट करता आनी बाकीच्यांकूय मेंबरांक सगळ्यांक सपोर्ट करचे आमच्या दोगांचें रेजोल्युशन. डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टीन हाडलेलें रेजोल्युशन आनी हांवें हाडलेलें रेजोल्युशन सगळ्यांनी सपोर्ट करचें कित्याक इट इज इंट्रस्ट ऑफ एवरीबडी. आतां दोतोराक डॉक्टर म्हणना जाल्यार कितें म्हणटलो बॉट्सान फातर जावचें ना. दोतोर चंद्रकांत शेट्टीन आनी आमचें हाडलेलें रेजोल्युशन सगळ्यांनी सपोर्ट करचें अशें विनंती करता. स्पीकर सर आय नीड टू स्पीकर सर माझे ऑनरेबल कलीग निलेशान सांगला अशें आय वील ॲड टू इट. आमचे जर सगळ्यांचे पयशे
जाल्यार आमचे कडेन कोणा कडेन म्हणजे प्रत्येक जाण आमचो रिलीजन डिफरंट आसात, आमचे सगळे प्रोफेशन डिफरंट, सगळे डिफरंट आसात, पण सगळ्या लोकांची एकूच गॅरंटी आसा की सगळे जाण केन्ना ना केन्ना तरी ह्या संवसारांतल्यान वतले. आता हे जेन्ना आमी संवसारांतलो आमच्या सरकारान सगळ्या हातूंनी म्हणजे डेव्हलपमेंट केल्लो आसा, रस्ते केला, ब्रिजीस केला, सगळ्या हातून एज्युकेशनाक अपलिफ्टमेंट दिता, हॉस्पिटल्स दिता, पण जेन्ना कोणी एक्सपायर जाता ताका एक डिसंट, तो हिंदू जावं, स्मशानभूमी जावं, मुस्लिमांची कब्रस्तान जावं किंवा क्रिश्चन लोकांचे तांचे बरियल करतात तशें, ते तरी एक मनशाक डिसंट जाय. हे बील हाडपाचें एकूच हे कित्याक जर हल्लीच थोडेच इन्सिडंट जाला बट दे आर रियली हार्ड हर्टिंग. हांव ते इन्सिडंट जस्ट मेन्शन करता. सो थोड्या वर्सां पयलीं हल्लीच एक इन्सिडंट म्हज्या गांवांत जाला 6 म्हयन्या पयलीं. त्या गांवांत कशें आसा, आमच्या गांवांनी खूब कडेन गांवांनी कितें आसा, प्रत्येक जाण कोणी एक्सपायर जालो की आपल्या भाटान व्हरान घालता, पूण अशे थोडे लोक आसात तांकां खरीच त्या गांवांत काय अशी जागा बी ना. सो ते कोणाचे तरी पयलीं कितें गांवांत आसलें एक बरेपणान आपल्या भाटान घाल म्हणून आसताले, पण विथ प्रेझेंट डे सिट्युएशन जागेचे रेट वाडला, कोण आपल्या जाग्यान घालपाक दिना. मागीर प्रश्न येता हाका खंय घालपाचो म्हणून. आनी हो जो इन्सिडंट 6 म्हयने पयलीं गांवांत जेन्ना जाला तेन्ना ते एके जागेर घालताले, पूण ती जागा आतां सबज्युडीस आसा. सो ते दुसऱ्या मनशान सांगलें आपूण तुका कशेंच घालूंक दिना. अल्टिमेटली इतली पाळी येयली की आपल्या घरा फुडें त्या आवयन म्हणजे पूत एक्सपायर जालो, त्या आवयन सांगलां आपल्या घरा फुडें घाल, बट दॅट वॉज एकदम वायट न्ही, दारा फुडें करप हें अशें. पण कोणी तरी मागीर गांवांतल्यानच एकट्यान मागीर मिटोवन आपल्या खंय तरी भाटान घाल म्हणून सांगलां. हे फक्त म्हज्याच गांवांत न्ही, जाल्यार हांव तुमकां अशें कितलेशेच हे सांगता. एकदां हातून जाल्लें 70 झोरे फॅमिली, हे जे झोरे फॅमिली बी हे धंगर, आनी हे धंगर लोक कशे असतात, आपली बोकडां खंय घेवन वतात, त्या गांवांत रावतात, तांची जागा अशी नासता. आनी थंय कोण तरी त्या झोरे फॅमिलीन 70 एक्सपायर जालो, तांकां सबंद गांवांत कोणीच बॉडी घालपाक दिवंक ना. म्हज्या कडेन सगळे डिटेल आसा. फायनली तांच्यांनी कितें केलें, खंय तरी 15 किलोमिटर व्हरान डोंगराच्या वाघेरी डोंगराच्या पायथ्यार थंय खंय तरी घातले. प्लस गांवांनी आनी एक आसा, कोणी जर बायल एक प्रेग्नंट जर एक्सपायर जाली जाल्यार तिचे बरियल करपाक आनीक प्रॉब्लेम, मागीर लोकांचे ते सुपरस्टिशियस आसा कितें तरी. सो तेन्ना तरी ते कशेंच दिना गांवांत बी घालपाक. तशीच एक स्टोरी जाली 1999 जाली, 1 ऑगस्ट 1999 मांडुराक जाली. हांगा पियादाद डिमेलो म्हणान हो जो मास्कानस वाड्यावयलो आसलो गोवा वेल्ला, हो ओल्ड एज होमान आशिल्लो आनी ओल्ड एज होमान एक्सपायर जालो. ताच्या पुतान ताका गांवांत हाडलो बरियल करपाक. चर्चीन गेल्यार फादरान परमिशन दिवंक ना, बिशपान परमिशन दिवंक ना. 2 दीस बॉडी रोवली आनी दुसरे दिसा सांजची बॉडी सांजच्या 5:30 टॉम आनी पास्कॉल फ्रॉम वास्को द गामा तेंच्यांनी ताका हेल्प करून वास्को वचून ती निमाणी बॉडी बरियल केल्या. तशीच हल्ली कितें जाता, खुबशे लोक कितें करता, गांवांत जागा ना म्हणून दुसऱ्या गांवांत वचून जागा घेता, घर बांदता. थंय घर बांदता, एक 8-10 वर्सांनी घर बांदलें, कोणी तरी एक्सपायर जालो, ते गांवांतलो लोक अलाव करना, कित्याक तूं ह्या गांवांतलो न्हू म्हणून. ते आपल्या गांवांत गेले ते म्हणटात तुमी गांव सोडला म्हणटात. आतां ह्या सगळ्या मनशांनी कितें करचें? द वर्स्ट पार्ट कितें, जो गेल्लो आसा तो वता, तेजे पयलीं दुखान जी तेची फॅमिली आसता तांच्या फुडें व्हडलो प्रश्न येता. म्हणजे केन्नाय कोणी म्हणटात न्ही, कितें जर अशें वाद जालो जाल्यार आपूण मरू अशें म्हणटा, म्हणजे सुट्टलो. हांगा मरूनय सुटलो अशें ना, मरून आनी हें व्हडलें मरण जाता. सो ही परिस्थिती ही जाल्ली आसा. सो त्यामुळे हो जो आमचे जे रिझॉल्युशन आसा, आनी हल्ली आमचे गोंय जर पळयल्यात जाल्यार कितलेशे ट्युरिस्ट येतात, कितलेशे आवटसायड नॉन गोवन्स गोंयांत रावतात. ऑन एन एवरेज जर रेशो काडले, ट्युरिस्ट आमच्या गोव्यात अरावंड 40 ते 50 हजार म्हयन्याक असतात. खुबशे ट्युरिस्ट अशे एक्सिडंट जावन एक्सपायर जातात, फॉरेनर्स म्हणून हांकां खंय करपाचें बरी. इनफॅक्ट सगळ्यांत बरी म्हणटात ती सिमेंट्री ती अमेरिकेक आसा, वॉशिंग्टन म्हणटात ते. थंय खंय ती इतली बरी आसा खंय की जेन्ना तूं वता तुका खरेंच बरें दिसता की आपल्या ज्या फॅमिली मेंबरांक म्हणजे बसपाक जागा, मॉर्निंग प्लेस सगळें आसा. तशी कित्याक करपाची न्हू? तेच एक जागेर आमच्या सरकारान कित्याक कॉम्प्रोमायज करपाक जाय? सो हे हाडपाचे हे ऑब्जेक्टिव्ह जे आसा, तशेंच आत्तां निलेश बाबान सांगलां तशें गोवा ह्युमन रायट कमिशनाने ऑर्डर दिल्ली आनी निलेश बाबान सांगलां ते ह्युमन रायट प्रोसिडिंग्सूय आसा 131//2014
13/11/2017 सिरियल नंबर 21 आसा, प्लस गॅझेटे आयला जे निलेश बाबान सांगला तशें. खूब कडेन कशें आसता, कास्ट डिस्क्रिमिनेशन आसता. म्हणजे कशें, वयल्या कास्टाचे ह्या मसुंडेन आनी जर कोण सकयल्या कास्टाचो आसता ताका आमी आमच्या थिसर करूंक दिवचे ना, ताका आनी आमी खंय तरी भायर दितले. सो ह्या खातीर हे सगळे डिफरन्सीस हे करच्या खातीर आमच्या सरकारान एक लॉ करपाचो, ॲक्ट करपाचो. तर कितें, हे जे सगळे जे बरियल प्लेसीस आसात ते सरकारान एक स्टेट कावन्सील करपाचे अंडर चीफ सेक्रेटरी, आणि जे लोकल कावन्सिलाच्या अंडर डेप्युटी कलेक्टर लोकल कावन्सील करपाचे, आणि हे करून तांच्यांनी ते मॅनेज करपाचे. सगळ्यात पयलीं म्हणजे कसो, खंयचोय धंदो कसो, ट्रेडिंग कसो, ताका लायसन्सिंग जाय. ह्या कावन्सिलाच्या अंडर तांच्यांनी लायसन घेवपाचे, तांच्यांनी ती म्हणजे मॅनेज करपाची, बिल्ड करपाची, तांच्यांनी चार्जीसय करपाचे. बरियल कोणी हाडटा ताका चार्जीसय करपाचे, काय प्रॉब्लेम ना, लोकांक चार्जीसाचो प्रॉब्लेम ना. कित्याक त्या मनीस जर तो कोणी गरीब आसा त्याच्या कडेन जायना जाल्यार कोण तरी ताका शेजारी हेल्प करतलो. सो त्यामुळे कोण ना लोकल लिडर दिसलो हेल्प करतलो, पूण एक डिसेंट जागा जाय. आणि हे करून दुसरे म्हणजे कशें आसात, खूब कडेन जे अशे स्मशान भुमीज आसात किंवा बरियल प्लेस, कब्रस्तान जे रजिस्टर जावंक ना ते सुद्धा त्याच्या अंडर रजिस्टर करपाचे. आणि हे जशें केलें काय एक सिस्टम जातली, आणि त्यामुळे जो आमचो टुरिस्ट सुद्धा येता ताका एक कॉन्फिडन्स जातलो की ह्या स्टेटीन बाबा फाल्यां म्हजे वायट बरें कितेंय जालें जाल्यार आमकां डिसंटली जे आमचे जे सगळे हे आसा, जे कोणाचे आपल्या धर्मा प्रमाणे जे विधी आसा ते सगळे आमकां डिसंटली करपाक गावतले, विथ हॉनर करपाक गावतले. सो त्याच्या खातीर हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या सीएमाक, सगळ्या मेंबरांक, आय एम शुअर सगळे जाण सपोर्ट करतले, आणि ह्याच्या खातीर हे जाता तितले बेगीन हे करपाचें म्हणून मानता. देव बरें करूं. श्री विजय सदस्य. Speaker sir, I rise to support the private member resolution brought by Dr. Shetty and Mr. Nilesh Kabral. Speaker sir, government information through LAQs reveals, and this list was prepared in August 2023, that in Murmugaon Taluka, the villages of Vedna, Nagwa, Kelosi have no crematorium. In Bisholi, the village of Advalpar has no crematorium, cemetery or burial site for any religion. Harwale has nothing, and people have to take their dead to Sakeli municipality. Kankon, there is no record of any crematorium, cemetery or burial in Kotigaon and Gaondongri. Sange, BP, Netulli has nothing. In Sattari village of Savarde has nothing. In Tiswadi, Golti, Naveli, BP, Santa Andre, Goa Valley has no crematorium. In Kepe, Bali, Adne, Barse, Kepe, Morpilla, Kaure Pilla have no crematorium or cemetery. Pendne village of Mandre, Pali has nothing. Salset village of Kamulni, Benauli, Betalbati, Kurtori, Davolni, Dikarpal and Dharmapur have no Hindu population. Kidale? Uloda ka munda? Now, fast Korea. Simple thing. I'll finish in 1 minute. Speaker sir, this resolution is about giving justice to the dead. In short, it is about giving justice to the dead and giving a fair cremation or a burial for all faiths. All faiths, this was a movement taken by Advocate Satish, late Advocate Satish Sonak, Dr. Nandakumar Kamath, under the aegis of Goa People's Forum, People's Front. हे कितें आशिल्लें, ते म्हणटाले कितें की एक क्रेमेटोरियम ना जाल्यार ग्रेवयार्ड ना जाल्यार कब्रस्तान, कॉमन बरियल सायट फॉर अदर क्रिश्चियन डेनोमिनेशन, एथिस्ट एक्सेट्रा हैज टू बी इन एवरी तालुका कॅपिटल. सीएम, तालुका कॅपिटलाचो कन्सेप्ट एक ताणें हाडिल्लो की दर एक तालुका कॅपिटलान, गांवान जर तूं सिमेट्री, कब्रस्तान आनी क्रेमेटोरियम करूंक गेलो तुका जागो मेळचो ना. Every panchayat also may not be enough. So taluka capital, taluka main place. Because this is something what affects areas about burial grounds in municipal areas and panchayats. What Honorable Member Vijay Sardesai is saying is very practical at taluka level. But what we have discussed and decided, Honorable Chief Minister's suggestion, which he will tell you now, instead of now so many people speaking on the same thing,
let it go before a House committee, let us have a permanent solution, and in the shortest possible time submit the report, let it come to the House and we'll solve it. येस येस स्पीकर सर एकूच एका मिनिटान मेन्शन एक लॉ कमिशनाचे बाब दिगंबर कामत मुखेलमंत्री असताना तो सगळे क्रिटिसायज करप ना ताका हें बरें काम केल्लें आनी लॉ कमिशनान खूब बरे रिपोर्ट्स आसा गोवा पब्लीक क्रेमेटोरिया एंड बरियल ग्राउंड्स बिल 2011 रमाकांत खलप चेअरमॅन क्लिओफात कुतीन हें आहलो तातूंत कितें आहलें तें तुमी दॅट यू कॅन टेक एज अ बेस फॉर हाऊस कमिटी तो म्हणटा तोच म्हणटा बेस बेस Because sir, I stand by to support. I stand Please by make it very one short. line, only one line. I stand by to support this resolution. Just I would want that the word minority communities. I think Speaker sir, आम्ही legislators मोर्तोकीर आणि majority minority होना ospa tek question. I think that word has to be out. आम्ही public space करपा जाय for everybody. How we want to differentiate that, but let's not use this word minority and majority. So mot tag pun minority and majority tag करशनु. Rest all yan change करू. Rudolph. other Christian denominations म्हणतात this is legally held even in the High Court when this matter has come because you know the complexities. There can be atheists, there can be other Christian denominations. So therefore this differentiation may have been. But I think if you make a house committee, you take this law commission bill as the basis. Speaker sir, 2 मिनिटांनी सांग ना. I rise to support the resolution. तुझो पॉइंट कितें आहा तो सांग न्हू. सगळ्यांनी आपले आपले पॉइंट सांगला. तुझो पॉइंट सांग. स्पीकर सर कितें आहा हिंगासर न्हू आमचे कॅथलीक भाव आहा एवरी विलेजीन तेंच्यो सिमिट्री आहा आनीक ती सिमिट्री आतां लोक पॉप्युलेशन वाडलेल्या पाक थोड्या जाग्यांचेर ती सिमिट्री शॉर्ट जालेली आहा. तशेंच आमचे हिंदू भाव आहा तेंकाय प्रॉब्लम जाता कोण गरीब आहा तेंकां लांकडां आसना तेका लागून गोवोरमेंटान प्रोविजन दवरचें तेंकां फ्री लांकडाचो कितें करपाक एवरी इयर. तशेंच मेन प्रॉब्लम म्हणटा ते आमचे हिंदू भावांचे कित्याक हे आमचे मुस्लीम भाव जे आहा मुस्लीम भावाक हे चड प्रॉब्लम ओके कित्याक एवरी विलेजीन कितें जाता स्पीकर सर हिंदू क्रेमेटोरियम आनी कॅथलिकाचे ऑलरेडी आहा बट मुस्लीम भावांक तुका कितें बेरियल ग्रावंड्स ना. आमच्या सांताक्रुजान पासून चिंबला एकूच आहा मेर्शे ना कालाफ्रा ना. ताका लागून मागता गोवोरमेंटा कडेन आतां आमच्या दुसऱ्या भावांनी सांगल्या त्या हिसपान तिसवाडी वायस तर अशें एकेच कडेन तर पार्टिशन घालून तर तिनूय करीत हिंदू भांक कॅथलीक भांक आनी मुस्लीम भांक तर एकेच कडेन तर केले जाल्यार हे प्रॉब्लम खूब सॉल्व जातले. कित्याक खुबशे आमचे जे लोक आहा थोडे तेंची घरां आसना ते भाड्याक रावता एक पाट म्हापश्यां रावता एक पाट वास्को तो ट्रान्सफर वास्को वयता आनी तेंकां पुरपाक कोण फुडें सरोना. तुमी जाणा कोविडा टायमार पासून खूब त्रास जाले अशें तेंकां ह्या लोकांक त्रास जावपाक ना. हे त्रास जायना जावपाक गोवोरमेंटान अशें तिसवाडी वायज एक प्रोविजन दवरचें आनीक ह्या लोकांक एटलिस्ट मरपाक तरी सुसेग मेळचो तेंचे फॅमिलीक. कित्याक एक मनीस मेलो जाल्यार आदींच तें दुकान आसता आनी दुकान आसता तेन्ना तर तेंकां बेरियल तर मेळना जाल्यार ते लोक आनीक बेश्टे टेन्शनान पडटा. ह्या रिजनाक लागून गोवोरमेंटान इंट्रस्ट घालून कोचचें कित्याक एका मुस्लीम भावाक एका टायमार एक मुस्लीम भाव भायर पडलो आनी तेका पुरपाक तेजे फॅमिलीन 20,000 दिवचे पडले अशें दुसरे कडेन दिवन तेका हें करपाक बॅरी करपाक. व्हडली परिस्थिती आमच्या मुस्लीम भावाचेर येवंक उपकारना. ताका लागून मागता गोवोरमेंटा कडेन हें जें रेजोल्युशन हाडलां हें बऱ्यांतलें बरें रेजोल्युशन गरजेचें तें रेजोल्युशन पास करचें. थँक्यू. उल्हास तुयकर बी टू द पॉइंट परत रिपीट करनाका. तुजो पॉइंट कितें आहा तो सांग. स्पीकर सर जे निलेश काब्राल आणि आमच्या डॉक्टर चंद्रकांत शेटयेन जे रेजोल्युशन हाडलां ते खरोखरच खूब तेजें इम्पोर्टन्स आसा. हांव ताका सपोर्ट करपाक उबो रावला. स्पीकर सर आमी पळयता आमच्या नावेली मतदारसंघान जावं बाकीचे सालसेटीन अशी स्मशान भुमी अशी खंयच ना. कारण आमकां सगळ्या मडगांव म्युनिसिपालिटी हांगासर मठग्राम हिंदू सभा यांची स्मशान भुमी आसा आनी आज पर्यंत आमी थंय पळयता दिसाक 10 सुद्दां थंय मरणां जाता. तेन्ना सालसेटीन ऑलरेडी म्हटलेलें आसा बाबूला 5 पंचायतींक तरी एक स्मशान भुमी आसपाची आनी कोमुदाद जागे जे भायल्या लोकांनी आयज आमचे कॅप्चर केल्या जे 5 वर्सां 10 वर्सां गोंयांत येयल्या त्या लोकांनी आज कोमुदाद जागे हाडयल्या. हे जागे आमी ते खंय तरी
जर एक बरो जागो पळोवन जर आमी जर एक्वायर केले जाल्यार आमचे हे प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक शकता. Honorable Chief Minister. हाऊस कमिटी चेर घालता मते. जाल्यार एक मिनटान तरी सोंपय विरेश वर्ग. स्पीकर सर एकूच मिनीट. स्पीकर सर जो हे रेजोल्युशन घातला ताका हांव सपोर्ट करपाक उबो रावल्लो आसा आनी मेन म्हटल्यार आमच्या मतदारसंघान पासून अश्यो 9 आसा ज्यो मोसंडी आसा त्यो आतां तेंच्या नांवार ना. गोव्हर्मेंटान खंय ना खंय कितें पॉलिसी हाडपा जाय. दुसरें म्हणजे रस्ते. आतां तांकां रस्तो ना. आतां प्रॉब्लेम कितें जाता व्हरता आसतना आमकां खांदार घेवन वयचो पडटा. सो खंय ना खंय रस्तो वचून तांकां इम्प्लिमेंट मीन्स ह्याच पॉलिसीन रस्त्याचें पासून इम्प्लिमेंटेशन हाडचें जें करून आमकां हर्स वॅन आसा जावं एम्ब्युलन्स आसा ती डायरेक्ट आमी मोसंडेर पावयतले. थँक्यू. मायकल लोबो. अत्यंत इम्पॉर्टंट आहा आनी सरकारान हेचेर गेली 8 वर्सां तेचेर प्रयास करून कंप्लीटूय केल्लें आहा. नॉर्थ गोवाचें काम 30,000 स्क्वेअर मिटर्स इन प्लॅनिंग एरिया हॅज बीन मार्क्ड अँड लँड एक्विजिशन जे चालू आसलें तें कंप्लीटूय जालें. 13 crores हॅज बीन डिपॉझिट इन EDC. आतां ते लँड हॅज टू बी टेकन इन द पोझेशन बाय नॉर्थ गोवा प्लॅनिंग अँड डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी. ते आमी कंप्लीट केल्लो. हांव ह्या मिटिंगेक एक्स चीफ मिनिस्टरा वांगडा एटलिस्ट 10 फावटी बसलेले आमी. पूण आतां कितें जालां त्या टायमार ती लँड जी आसली सायडीक ही ओपन आसली. आतां तितून एन्क्रोचमेंट जाला. आतां पोझेशन कित्याक घेवंक ना स्पीकर सर ह्या लँडाचें. दीस लँड इज फॉर ऑल कम्युनिटीज. 30,000 स्क्वेअर मिटर्स वीच वॉज सपोज टू बी डिवायडेड इंटू 3 communities प्लस 1 वॉज फॉर एवरीवन कॉमन बरियल ग्रावंड. सो हांव चीफ मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की नॉर्थ गोवाचे प्रॉब्लम सॉल्व करपाक स्पेशली बार्देज एंड बियॉन्ड इवन हीज एरियान बिचोलीम तालुका सगळे हो जो जागो 30,000 जो एक्वायर केला हितूनसून हे सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व करूंक जाता. आनी ते सॉल्व करतना हे जे बारीक एन्क्रोचमेंट आहा एक 15 खूंय शेंटीज येयल्ले आहा तितून ते येयल्या म्हणून लँड पोझेशनान घेवंक ना आमी. पयशे दिल्ले आहा सरकारान. हांव कितें हें करता की चीफ मिनिस्टरान बेगींतले बेगीन ती कमिटी काडची ती स्टडी करची आनी हाव टू एलोकेट दीस लँड अँड अंडर हूज पोझेशन दीस लँड वील गो अँड दीस कॉमन ब्युरियल ग्रावंड वील बी हाव बीग अँड हू ऑल कॅन कम ओवर देर अँड हू वील बी द कस्टोडियन. हें इतलेंच उरलां. हे सगळे कंप्लीट जाल्लो हा प्रोसेस. नॉर्थ गोवाचे तरी प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. स्पीकर सर थँक्यू. Honorable Chief Minister. स्पीकर सर इशू तसो पळोवंक जाल्यार सिरियस आसा की बाब डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी बाब निलेश काब्राल एक पंचायत एरिया आनी अर्बन एरिया दोगांयनी म्हणला. सगळ्या जाणांनी तेजेर आपआपले व्ह्यूज सांगले. प्रत्येक गांवांतले डिफिकल्टीज वेगळ्यो आसा. कन्सिडरींग थोड्या गांवांनी आसा थोड्या गांवांनी ना. बट जेंकां प्रॉब्लेम जाता ते आसा त्यो म्हणटा निदान वाट हे ते गजाल वेगळी. बट जेंकां नाच इशूज म्हणजे फाटल्या दिसांनी तर मांद्रेच्यान कोण तरी घेवन पणजे आयलो बीन ती तर व्हेरी बॅड सिच्युएशन. आनी आतां जशे जागेची व्हॅल्यू आनीक वाडपाक लागल्या आसलेले लोक करपाक दिना अशे प्रसंग येवपाक लागल्या. हे कन्सिडर करून फाटल्या सरकारान लॉ कमिशनान एक रिपोर्टूय दिल्लो आहा. बट ते सगळे कन्सिडर करपा खातीर स्पीकर सर आमी हावस कमिटी अंडर द चेअरमॅनशीप ऑफ लॉ मिनिस्टर आमी हावस कमिटी करपाचें थारायता. आनी त्या हावस कमिटीन दोगूय मुवर जे आसा म्हणजे डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी निलेश काब्राल हे दोगूय जाण फ्रॉम ईच पार्टी 1 member वील बी द मेंबर म्हणजे विजय सरदेसाय वेंझी तेज्या उपरांत विरेश आनी एडवोकेट कालूस. ओके आमचे सायडींतल्यान एडिशनल इजन मायकल फ्रॉम द नॉर्थ सायड आनी आजून एक कोण तरी दाजी इंडिपेंडंट डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी इंडिपेंडंटूच मरे. तुका जाय जाल्यार तुकाय घाली येता काय हरकत ना. इट इज रेजिनाल्ड इतके जी कमिटी जी आसा ही ह्या इशूचेर काडची. बट तेच्यांनी हे फावटी हो रिपोर्ट जो आहा पळय न्ही एक फुडल्या सेशना पयलींच सबमीट करचो. फुडल्या सेशना पयलीं तेंच्यांनी रिपोर्ट सबमीट करचो एटलिस्ट. हय तेच आसा फुडल्या सेशनाक तेजेर मूव करून म्हणजे एटलिस्ट पयलीं डिस्ट्रिक्ट लेवल तालुका लेवल हाजेर सुद्दां फायनलायज केले न्ही आमी. बाकीचे इशू मागीर रिजॉल्व करुया. आतां एक ठरोवन जर दिले पावर्स कोणाक म्हणजे पयलीं आमी प्लेसीस आयडेंटिफाय करून ह्या विशयाचेर येवया आनी मागीर मतदारसंघ म्हणटा तशें मागीर या. एटलिस्ट ह्या विशयाचेर जे आहा ते सगळ्यांचें एकमत आसा. सो आमी हावस कमिटी फायनलायज करता आनी हो इशू रिजॉल्व करपा खातीर सरकार गव्हर्मेंट वील टेक द इनिशिएटिव्स. The resolution moved by Shri Nilesh Kabral
and Dr. Chandrakant Shetty will be referred to a House committee. Chief Minister to present the vote on account for the year 2024-25. Sir, I present the vote on account for the year 2024-25. Now we take up the discussion on vote of account for the year 24-25. I will put the statement. Consideration. I will put the statement of vote on account for the year 24-25 to the vote of the House. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The vote on account for the year 24-25 has been passed. Chief Minister may now move the motion for leave to introduce the Goa Appropriation Vote on Account Bill 2024. Sir, I request to move for leave to introduce the Bill number 2 of 2024, the Goa Appropriation Vote on Account Bill 2024. The question is that leave be granted to introduce the Goa Appropriation Vote on Account Bill 2024. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The leave to introduce the bill has been granted. The Chief Minister may now introduce the bill. Sir, I request to move that Bill number 2 of 2024. Introduce the bill. Sorry. Sir, I request to introduce the bill. Extend the House. The House is extended by 15 Under minutes. Rule 16, we may sitting of the House by half an hour. The sitting of the House. Voting. The motion is that the sitting of the House be extended by half an hour. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The sitting of the House is extended by half an hour. The Chief Minister may now introduce the bill. Sir, I request to move that the Bill number 2 of 2024, the Goa Appropriation Vote on Account Bill number 24 be taken into consideration. The Goa Appropriation Vote on Account Bill is introduced. Introduced, taken into consideration. Consideration. The Chief Minister may move for consideration. Consideration. Speaker, sir, the state government seems to have taken that old saying, fake it till you make it, a bit too seriously. Speaker, sir, GDP figures fudge केल्या आणि सेंट्रल प्रोजेक्ट्स हाडल्या अशें म्हणून शो जाल्लो आसा अशें दिश्टी पडटा. This is akin to putting racing stripes on a bicycle and calling it a sports car. It might look fast sitting still, but it is not running any races and not winning any races. एक सायकल एक जर बरी स्ट्रायप्स पेंट मारले जाल्यार ती रेसींग मोटरसायकलची दिसता, स्टेशनरी आसता, ती रेस जिखूंक शकना. हें आतां कशें तें हांव मातशें सांगता तुका. स्पीकर सर, I can prove that figures given in this budget and this appropriation bill are fudged and do not reflect the true state of the economy. Very simple, Speaker sir. The SDP, that is the state domestic products, figures are available with the Government of India Ministry of Statistics and Program Implementation website. Figures which are given in the budget at a glance and the Ministry of Government of India, who is the final authority on GSTP, are completely different. And that is why I can allege that the figures in the budget are like picking matka numbers. अशेंच काडल्या खंयच्यान खंय अशें म्हाका दिसता. कशें तें सांगता हांव. Speaker sir, the GSTP at current prices reflected at the budget at glance document and that too given by the Ministry of Government of India are like this. For 18-19, Government of India says it is 71,853 crores, whereas the Chief Minister says in his speech it is 77,171 crore. For the year 1920, Government of India says it is 75,022 crores, whereas Chief Minister says it is 84,888 crores. For the year 2021, Government of India says it is 75,705 crores. Chief Minister says it is 92,261 crores. For the year 21-22, Government of India says it is 82,604 crores. Chief Minister says it is 89,422 crores. So who is lying, the father or the son? Bapuy वयर बसला, चलो सकल आहा. Even assuming that the Chief Minister's figures are correct and that in this year 23-24, we will have 1 lakh
crore GSTP. Only credit is by fudging of figures. I don't understand how the Goan economy will grow at 21